Honorable Deputy Speaker. Honorable Member Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I was speaking about the Dev Darshan tours. There are answers which have been given to three of us. One is to me, one is to Yuri Alemao, and one is to Ulhas Tuvenkar. To me, I've been told that the budget for last year was 15 crores. They spent about 14 crores 43 lakh 75,000. The number of persons who availed is about 11,979 people. Now, this year budget, they have reduced it to 10 crores. You already have about 10,000 pending. So if you are going to be trying to fulfill the demand of the pending applications, how would you be able to fulfill the demand of those still yet to come? To me, in my reply, you have said the tentative date of accepting new applications is 1st March 2024. To Yuri Alemao, you have said you expect it to start in November 2023. But to Ulhas Tuvenkar, you said date has not been decided. These are all three figures, three statements. There's also one thing where in an answer to Ulhas Tuvenkar, you have given the schedule of as Annexure 1 to his unstarred question of 1st August 2023. And it is a list gaile of all the 21 this thing tour programs, and that shows you require about 26.8 crores for fulfilling all this, but you have a budget of only 10 crores. So how would you be able to satisfy this, or how would you be able to select and do this, these tours? There is one more aspect, is about COVID-19. Ek scheme काडलेलो ते 5,000 दिवपा for the pilot, for the small vendors. लोकांक फॉर्म बोर म्हणलें आनी सगळे डॉक्युमेंट दिले. आयज पासून सगळ्यांक मेळ्ळो ना, कितले हजारान लोकांनी फॉर्म भरले, very few have got the amount. So what steps would you take to make sure that these amounts which you had promised to the people would be given, and the time frame within which you would expect this to be done? The next demand I would speak is on river navigation, demand number 77. I ek tenna last time amke calling attention ashle tenna, I brought about failure to make optimum use of rivers for passenger transport. Kite I suggestion dille, try to make these kind of give people to operate. If I don't want to say necessarily department should do it, you can allow people to operate boats so they can come inland. So this way you will allow the villages to develop along the coast, along the rivers. You'll be able to boost the local economy and be able to provide so that people can use it not only for passenger service, but also that they can carry their goods. We don't want the big boats, we don't want those coal this thing. We just, I'm talking of small time passenger goods things. Our ferries are still those very ancient ferries. I think we have not done anything to modernize the ferry services in Goa. They still look like the 1970s ferry, except that they have got now a chain ramp. Earlier, आमके ते फोडे आसताले, आमगे व्हडें वयतली मागीर बोट येयले, ते बोटा दोन व्हडें फोडे आसताले, सो ते फोडे घाताले मागीर मोटर वयर वयताले. So today you have got one ramp with a chain. That's the only difference, nothing else. And you have only made it bigger, but nothing more. I would request that make it something more attractive so people can also start utilizing this. Jetty repairs and renovation. Just now I had seen that when Premen Sheth had taken his calling attention about the condition of the jetty. The renovation and upgradation of the jetties is not very good. And I think that you should take, I would suggest that the department itself should undertake it, because sending all the files to the PWD is making a burden on the PWD and works are not getting executed on time. In fact, in that last statement which you had given, it showed that there is an increase of 10 lakhs from last time to this time, which shows that if the work is not executed, escalation cost will be there. There's a revision of GST and everything goes up if you have not completed the work in time. Why that work was not completed was not specified over there, whether to the tenderer was not there or tender was not given or the file was just simply went up and went down and again is going up in circles. That I don't know. But I think that if the department is equipped and you have one engineer in your department who will look into all these technical aspects like an engineer of the PWD, I think you can be more effective and make sure you get what you want. Otherwise, the works will never be done. Honorable Minister last year in July had said that PWD has not done works of repairs, renovation and upgrading of the jetties for 4 years. I don't know what is the status of these works which have been, which you had said were not done, whether they are done or not done. You may kindly inform the Honorable House about this. Some jetties have to be realigned. They have to be expanded. Some jetties also, the slope is very dangerous. You have seen that. Sometimes even vehicle coming out of the ferry or going into the ferry, they touch and becomes very bad, risky. And sometimes the ferry is low and the vehicles go into the water to go into the ferry. So I think that those jetties have to be upgraded. Arrears of 6 and 7 pay commission, I'm told, has not been given to the staff and the retired staff. I request you to kindly look into this because these are people who have put in their work. Honestly, they worked and they should get the benefits. There is an article in the newspaper which speaks about CAG fraud. CAG has noticed a fraud. It says fraud continues in River Navigation Department as CAG finds 11 lakhs missing. And these are the words, virtually ignoring the Comptroller and Auditor General's warnings about weak financial monitoring within the River Navigation Department, fraud and misappropriation continues. In its latest audit inspection, the CAG found major irregularities in the cash book where 11 lakhs has gone missing. The R&D's defense that its suspended officials has failed to cut any ice with CAG, which they said the reply was not acceptable. The irregularities were for a period of April 2018 to September 2021. This is not the first time the CAG has found instances of under-reporting of cash, lack of receipts for cash and demand drafts and fraudulent reduction of cash balances. In October 2021, similar findings had also been noted. And in December 2021, then Captain of Port James Braganza suspended a cashier for not maintaining cash books. But I don't know what is the investigation. You may kindly inform the House what has been done on this. Timely filling of vacancies. We always know when the vacancies are anticipated. So we know when there are vacancies. I can understand new vacancies created, but when you know somebody is retiring in the coming year, by the end of the year or the next financial year, I think you anticipate these vacancies, and therefore you can start the process of filling up these vacancies so you're not understaffed. There's also one request I have. I don't want to name anyone, but if you go in the evenings, you will notice there are some staff on these ferries who are drunk. So they not only misbehave with the people, but they are also dangerous when they are taking the ferries across. I would ask you to conduct surprise inspections and make sure this is put. Just in the newspapers today, we have seen that Keri Terekhol ferry is not in service for the last 15 days. I would request you to kindly take action on this. Next demand is on archaeology, demand number 87. Heritage policy. As I have already pointed out, Goa is beyond sun, sand and sea. There is a lot of demand for Goa. People search for Goa in the hinterlands. एक पाटी तुमची पॉलिसी आसा, मागीर आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर, रस्ते, इलेक्ट्रिसिटी, इंटरनेट, पार्किंग, टॅक्सीज येतले, टॅक्सीज वयतले, लोकांचे बिझनस पासून जातले थिंगा. सो हांव मागता ते एक पॉलिसी बेगीन ते बेगीन काडपाचे. बस पासून वयतले, कित्याक आतां बस रुट्स प्रॉफिटेबल थिंगा वयतात, प्रॉफीट ना थिंगा वचनात ते. There will also be local employment, लोकांक बिजनस मेळटले. कोण बारीक पिकल कोत्तात, पापड कोत्तात, नाजाल्यार घरांत कसले आर्टिकल्स कोत्तात ते विकूंक मेळटले तांकां. आनी आमचे बायलो आहात ते घरांत सेल्फ हेल्प ग्रूप आहात ते, they can also do things आनी ते विकूं जाता थिंगा. So I think this will be overall boost for economy which you can do. Corjuem Fort, which you are doing, I am very happy. I am grateful that you are working continuously and monitoring it. Only one request, that make some provision for आमचे local लोकांक बसपाक पासून थिंगा. And the One aspect, next one is on archaeological sites. I have got one answer which you had given at that time to Mr. Pratap Singh Rane on 1st August 2016 of 51 places notified under monuments and sites. I want to say one thing, I want request, O book amka dillo, Sacred Groves of Goa, kal amka dillo, all of us or day yesterday amka dillo, in the house. It is written by Rajendra Kerkar but brought out by the Goa State Biodiversity Board. I love reading the books and I found this very interesting. Why I want to speak particularly about this? This shows various groves which have got relics, monuments which have been found over there, whether it's a hero stone, whether it's some other religious idol which has been found, which means these are sites of archaeological importance. I would request you to kindly go through this, ask your staff to verify, cross-verify. I'm not saying that every grove is to be made a sacred site, archaeological site, but where you find these archaeological remains and you get these artifacts over there, these are important sites which I would request you to include in your list, notify them, protect them. Ek party tumi notify kele, it goes into an international list. People will go forward to start going to these places to see these places. And I think this is the other way you can also make tourism in the, I mean, heritage tourism in the hinterland work more effectively, because you will have a circuit tour where you'll be able to give people these opportunities to go there. And one last, demand number 89, Department of Empowerment of Persons with Disabilities. Tinga, there is a 50% subsidy for motorized vehicles, Asat. You all are giving that. And there are two applications. I can, in my constituency, two applications. One apparently has no license, so I can understand about it. Another one is pending. I would request you to kindly see that, because otherwise there are no obstacles to his things. I'll just have a look, just one moment. Yes, I'm obliged. Honorable Member G. Tarolkar. Speaker, sir, I rise to support the demands moved by the Honorable Minister for Social Welfare and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker, sir, सगळ्यात पहिली आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी आपले जे डिपार्टमेंट्स आहा तेंनी बऱ्यापैकी इम्प्रूवमेंट दाखोवन आनी आमच्या स्थानिकांक आमच्या लोकांक बऱ्यापैकी हेचो बेनिफीट जाता. पूण थोडेशे म्हाजे डिमांड्स आहात, जे जे इशूज आहात बारीक सामान्य मनशांचे ते रेज करतात. स्पीकर सर, सगळ्यात पयलीं disbursement of financial assistance of various schemes to be done on the time bound basis. Speaker sir, जे म्हयन्याच्या म्हयन्या स्किमी थ्रू पयशे मेळटात, थोडे थोड्यांच्या घरांनी त्या पयशांचेर आपले संवसार चलयतात, कित्याक तांकां सोर्स ऑफ इन्कम कांय नासता. फॉर एग्जाम्पल, दोग जाण जाणटी बाय घोव बायलां आहात जाल्यार त्या पयशांनी ते राशन हाडटात आनी आपलें पोट चलयतात, घर चलयतात. सो ते मेळटना तांकां खुबशे थोडे स्किमींनी डिले जाता. थोडे थोडे एक एक वरां स स म्हयने अशें पेंडींग आसा. ते पेंडींग दवरचे न्हू, कित्याक तेंचो कळ आमी कळपाक जाय आमकां की तांकां म्हयन्याच्या म्हयन्या त्या पयशांची गरज आसता. सो जाता. अटल आसरा, हालींच तुमी आमकां अटल आसराचे थोडे स्किम्स हे जाल्ले दिले, आमी डिस्ट्रिब्यूट केले, पूण काही थोड्या लोकांक ते पयशे आजून पर्यंत एकावंटान येवंक ना. सो ते बेगिनात बेगीन दिवचे, कित्याक आतां पावसाच्या पयलीं आमच्या ऑफिसान लायन लागताले, कित्याक कोणाक पत्रे जाय, हे जाय, आमच्या लेवली मेरेन आमी हेल्प करतातूच. पूण कित्याक तुमी तुमची ही स्कीम आहा ती खूब तांकां बेनिफीट जाता, कित्याक तेंचे मदेर आसता, कोणाचे चिरे पडले मोडून पडले आसता, ते बांदून काडून तेंचे तांकां तुमी आसरो दितात. तो तुमी टायम टू टायम जर दिशात, डिले ना जाता जाल्यार तांकां एक तुमचे कडल्यान आदार जातलो. स्पीकर सर, DSSS जे स्किमी अंडर इशू जो आहा जो फिल्ड सर्वेयर जो पंचायत लेवलीचेर तुमी दवरल्यात, जे डॉक्युमेंट्स ते कलेक्ट करतात लोकां कडल्यान, ते थोडेशे फास्ट ट्रॅक जावचे, कित्याक तेतून डिले खूब जातात. तेका लागून ते फास्ट ट्रॅक करपा खातीर फिल्ड सर्वेयर जो आहा तेका तुमी मातशे प्रायोरिटीचेर हे डॉक्युमेंट्स जे आहात ते तेंच्यांनी बेगिनात बेगीन कंप्लीट लोकांचे करून दिवचे. तशेंच transfer of DSSS scheme after death. Speaker sir, जेन्ना घोव बायलां आसतात तेन्ना दोगां पैकी एकट्याकूच पयशे मेळटात तुमचे, आनी जर एकटो कोणी एक्सपायर जायत जाल्यार तेका दुसऱ्याक ते ट्रान्सफर जावपाक ड्युरेशन आतां 5 ते 6 म्हयने लागता. हे म्हाका दिसता फास्ट ट्रॅक जावपाची गरज आहा, कित्याक ते आतां सांगल्या त्या प्रमाणे तेचेरूच तेंचें जिवन आसता. ते तुमी जे पयशे दितात ते. सो ते जाता तितके जर कोण एक्सपायर जाल्यार डेथ सर्टिफिकेट जर तुमकां प्रोड्यूस केली जाल्यार जे विदीन 15 डेज जाता अशें तुमी मातशें लक्षांत घेवचें. तशेंच problem faced by the widows, जी विधवा महिला आहात तांकां डॉक्युमेंट्स, तुमचे जे डॉक्युमेंट्स रिक्वायरमेंट आहा ती खूब व्हडलें लिस्ट आहा, ती खंय तरी शॉर्टकट करपाचें आनी इजी वे करपाचें, कित्याक ते विधवा महिलाक हेडीन तेडीन धांवचें पडटा हे डॉक्युमेंट्स कलेक्ट करपाक. सो शॉर्टकट जर इजी वे जर तुमच्या डिपार्टमेंटान करीत जाल्यार म्हाका दिसता तांकां तेचो बरो बेनिफीट जातलो. स्पीकर सर, फिल्ड एसिस्टंट पेडण्या ऑफिसान फिल्ड एसिस्टंट विकांतल्यान 2 दीस येता आनी आख्खे पेडणे तालुका तो कवर करता आनी स्किम्स भरपूर आसल्या कारणान थंय टायम ताका मेळना. सो आमकां परमनंट एवरी डे एक फिल्ड एसिस्टंट तुमी आमकां थंयसर प्रोवायड करून दिवचें. स्पीकर सर, वेबसायट ही खरेंच व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट, कित्याक आमी जितले स्किम्स आमच्या ऑफिसांतल्यान जावं जाल्यार खंयच्या पंचायतींतल्यान जावं नाल्यार डिपार्टमेंटान जेन्ना स्किम्स आमी पुटअप करतात लोकांचे तेन्ना स्किम्स ते एवरी टायम आमच्या ऑफिसान येतात आनी विचारतात बाबा आमची स्किमी खंय पावल्या, आमचे केन्ना पास जातले, सँक्शन जातले, हे आमकां प्रश्न करतात आनी ते आमकां फायंड आवट व्हेरीफाय करपाक तुमच्या डिपार्टमेंटान नाल्यार तुमच्या ऑफिसान नाल्यार ऑफिसरांक आमकां विचारचें पडटा बाबा ह्या स्किमीचें कितें जालां. जर आमी हे वेबसायटीचेर करीत आनी ऑनलायन करीत जाल्यार इजी वे लोकांकूय तें मेळटलें, ऑनलायन खंय आपली स्किमीचे प्रोसेस खंय पावला आनी कितले कित्याक लागून उरला हें ऑनलायन कळोंक शकता. आनी थोडे ग्रामीण भागान जेन्ना थोडे शेतकरी बी ना ते ऑनलायन काय पळोवंक शकना, पूण आमच्या ऑफिसान येवन आमी तरी एटलिस्ट तांकां सांगूंक शकता. सो ऑनलायन सिस्टम एक तयार करची तुमी. स्पीकर सर, देवदर्शन यात्रा खरेंच आख्ख्या गोंयभर सगळे लोक उमेदीन जाले की आमच्या सरकारान under the leadership of honourable chief minister आमचे देवदर्शन यात्रा जी केली ती खरीच खरी बरी गोश्ट, कित्याक सगळे शिर्डी वचोंक पावले, तिरुपती वचोंक पावले, वेलंकनी वचोंक पावले, पूण म्हाका दिसता कितलेशेच आतां लोकांचे फॉर्मां फिलअप केले ते पेंडींग आहात. म्हाका दिसता ही देवदर्शन यात्रा तुमी बेगिनात बेगीन सुरवात करची, कित्याक आमच्या स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितल्याशाच लोकांनी फॉर्मां भरल्यात आमच्या ऑफिसा थ्रू आनी ते आजून पर्यंत तशेंच पेंडींग आहा. Speaker sir, speaking on river navigation, speaker sir, 0 आवर्साचेर हांवें मेन्शन केल्लें आनी ऑनरेबल मिनिस्टरानूय रिप्लाय दिले. फेरी रॅम्प्स जे आहात ते खूब वायट परिस्थिती. आतां कार्लोस बाबान म्हटलां तशें तेरेकोल केरी फेरी बंद पडल्या. फेरी बंद पडपाक दुसरो कारण दुसरें आसलें, रॅम्प नासलें, कित्याक तो ब्रेकडावन जाल्ली आनी ती गेली 15 दीस ती किरण पाण्यार रिपेरींग तेचें चलतालें. हांव पर्सनली तुमचे कडेन उलयलां, मॉनिटर केलां, पूण म्हाजें इतलेंच मागणें आहा की जे फेरीज इतले ओल्ड आहात ते प्रॉब्लम करतात आनी रॅम्प जे आहात ते इमिजिएटली बांदून दिवचे, कित्याक गेले 15-20 वर्सां तेरेकॉल केरी रॅम्प आमी एवरी टायम तुमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान इतलेंच आयकूंक येता की पीडब्ल्यूडीन घातला, पीडब्ल्यूडी करतलो. सो हेचेर खंय तरी दोनूय डिपार्टमेंट बसोन कितें तरी वे आवट काडचो आनी प्रायोरिटीचेर म्हाका तुमचे कडल्यान एश्युरन्स जाय की हे बेगिनात बेगीन हे 3-4 म्हयन्यांनी हे रॅम्प तुमी हातीन घेवन ते कंप्लीट करतले. तशेंच अनयुज्ड रॅम्प आहात, अनयुज्ड रॅम्प आहा ते तुमी आयडेंटिफाय करची गरज आहा, कित्याक आयज अनयुज्ड रॅम्प आहा थंयसर तेचो मिसयूज जाता आनी कोण तेका कोणाक कितें बेनिफीट आहा ते तुमी फायंड आवट करची गरज आहा. आनी स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी अनयुज्ड रॅम्प खूब आहात, सो तो आयडेंटिफाय म्हाका दिसता एंटायर ऑल ओवर गोवा तुमी आयडेंटिफाय करपाची गरज आहा. दुसरें, आतां आमच्या ऑनरेबल मेंबर कार्लोस बाबान म्हटलां की फेरीज खूब पोरण्यो जाल्यात आनी सारकें कंडिशनान ना. हांव हावजाक इतलेंच सांगूंक सोदता की म्हाका दिसता फेरी इशू म्हणटात तो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी प्रेमेंद्राक लागता आनी आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर आहा तो बरो इनिशिएटीव घेता, कित्याक स्वता म्हाका आनी प्रेमेंद्राक तेंच्यांनी कोची घेवन गेल्ले, कोची पोर्टाचेर, आनी थंयसर रोरो फेरीज म्हणून आमी पळयले आनी तेंच्यांनी प्रॉमिसूय केलां ह्या बजेटानूय म्हाका दिसता आहा की रोरो फेरीज ते इंट्रोड्यूस करता. आमी तेतून एक रावंडूय मारलो रोरो फेरीज कशे आसता ते पळोवपाक. परत पोर्टाचेर गेले, थंयसर तेंचे कडले तेंचे ऑफिसर्स आसले, तेंचे कडेन म्हाका दिसता 1.5 वर आमकां प्रेजेंटेशन दाखयलें रोरो फेरीज कशे करतात आनी कशे आमी हांगासर आमकां डिलिव्हर करूं शकतात ते. सो रोरो फेरीज जर हांगासर गोंयान येत म्हाका दिसता जो कार्लोस बाबान आतां प्रश्न मांडला पोरणे जाल्या फेरीज आनी हे जाल्या, सो हे फेरीज आवटडेटेड जाल्ल्या, रोरो फेरीज इंट्रोड्यूस करपाची गरज आहा. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युन्सीन खंय खंय आमकां फेरीज जाय थंय रोरो फेरीज तुमी इंट्रोड्यूस करचे. स्पीकर सर, आर्किओलॉजीज लास्ट म्हाज्या आर्किओलॉजीचेर उलोवन काबार करता. स्पीकर सर, हालींच तुमी पेडण्या गेल्ल्यात हळर्णा फोर्टाचेर स्थानीक आमदाराक घेवन आनी तुमी पर्सनली विजीट केल्यात. म्हाका दिसता विजीट केल्यात, फुडें प्लॅन ऑफ एक्शन म्हाका दिसता कांय अजून पर्यंत जावंक ना. आमी ल्हानपणा पासून पळयतात की हलर्ना फोर्ट आहा तो तसोच मोडलेलो आहा आनी आनीक आनी मोडत आसा. सो तेचेर खंय तरी लक्ष दिवन बेगिनात बेगीन तो कितें तुमी करूंक सोदतात, म्हणजे सरकार बांदतलो ओ तुमी खंय पीपीपी मोडार दितले ओ कितें करतले, एटलिस्ट कितें तरी तेचो उपयोग करा. कित्याक थंयसर जर तो सुरवात फोर्ट जर सुरवात जायत जाल्यार म्हाका दिसता सरावंडींग लोकेलिटी खंय तरी सोर्स ऑफ इन्कम जातलो, क्रिएट जातलो, जॉब क्रिएट जातले. सो तेचेर अलोर्ना फोर्टाचेर सारकें मातशें कॉन्सन्ट्रेट करची गरज आहा. कित्याक हांव एक पेडणेकार ह्या वतीन तुमकां सांगता. लास्ट स्पीकर सर, हे आर्किओलॉजीक बी येता आनी कितें घेता खबर ना. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक उलयला, हरमला थंय हरमला गांवांत आमच्या थंयसर एक परशुराम टेकरी म्हणून आहा. पिढयान पिढी आमचे जाणटे आजी आजी आजयो आजे बीन आमकां काणयो सांगताले तेचेर की थंय एक धाकटोसो एक टेक म्हणजे बारीकसो दोंगराचेर एक परशुराम टेकरी म्हणटात फेमस. आनी अशें म्हणटात थंयसर की जो खडप आहा ते खणले जाल्यार म्हणजे मश्टे मारले जाल्यार भस्म मेळटा म्हणून. सो तेका इतिहास खूब आहा. हांव हावजाचेर उलोवंक सोदना तें, पूण तुमी वेरीफाय करचें, आयडेंटिफाय करचें आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक तूं हे आयज सांजचो उलयतना हे मुद्दामून मेन्शन कर, कित्याक हेतून खुबशे लोकांचे आमचे सेंटिमेंट्स इमोशन्स थंयसर एटॅच आहात आनी आमकां गरज आहा आयज ते प्रोटेक्ट करपाक. आनी कशें करप, कितें करप, खंयसर थंयसर एक स्थानीक आहा तेचो थंयसर शेर आहा म्हणजे तो रायट आहा म्हणटा तेका घेवन कॉन्फिडन्सान घेवन ते आमी कशें प्रोटेक्ट करतले आनी कशें आमी ट्युरिस्टीक प्लेस जावं शकता ती आनी खुबशे ट्युरिस्ट येवं शकतात. सो ती परशुराम टेकरी आमी कशी प्रोटेक्ट करपाची आनी कशी सेफ करपाची हेचेर मातसो लक्ष आर्कायव्स आनी आर्किओलॉजीन दिवचो. Thank you speaker sir. Honourable member Delilah Lobo. Speaker sir, I rise to support the demands listed for today and oppose the cut motion. Regarding demand number 45, Department of Archives. Regarding archives, my only suggestion would be that all the old documents need to be digitalized and thus maintained. Regarding demand number 57, social welfare. Social welfare an उलयता तेन्ना आमचे सगळे DSS scheme फकत हे स्किमीक कोण पयले सदाक अप्लाय करतात जी खरेंच कोणाक गरज आहा, आमची जाणटी, सिनियर सिटीजन्स, आमचे विडोज, आमचे डिजेबल लोक, आमचे special students, all of them. So तांकां गरज आहा हे 2000 म्हणून अप्लाय करता. सो माय आतांच आमकां म्हाका सांगलां आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान ऑनलायन केल्लें आहा म्हणून. So I thank him, but only request is तेंचे ते 2000 येतात ते म्हयन्याच्या म्हयन्याक टायमार तांकां येवचे, इतलेंच आमची मागणी. आनी हे ट्रान्सफर जेन्ना जाता, जेन्ना घरांतलो म्हण तूं हजबंड मेलो ते बायलेक ते ट्रान्सफर करतात 2000 एप्लिकेशन येता ते it has to be time bound within 1 month ते ट्रान्सफर करचे, because she is really in need of that money. Only because she is really in need of the money, that's why she is applying, otherwise she wouldn't have applied for the 2000 rupees. Secondly, hey survey करपाक धाडटात आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी, आमच्या गांवांनी खूब फावटी, आनी ते येतात they are from outside the village, outside the constituency. So तांकां एक सांगूंक जाय की सर्वे केले म्हणटकूच करता तेन्ना त्या गांवच्या सरपंचाक मेवात, गांवच्या वॉर्ड मेंबरांक मेवात म्हणून, because they will be able to guide these people properly. केन्ना कितें आसता, एक त्या घरांतली महिला त्या घरांत रावना, कोणे आईच्या घरांत थोडे दीस गेल्ली आसता, हावस क्लोज म्हणून रिमार्क घालता आनी तेजे बावड्याचे पयशेच बंद. तो हें जावंक फावना. They have to coordinate with the local panchayat, sarpanch, ward members, आनी कोण उरल्या ते तांकां सोदून काडूंक जाय, instead of writing giving a bad remark over there. Another request is मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा योजना ही बऱ्यांतली बरी योजना आमच्या सीएमान आनी तुमी काडलेली, but it is on hold, temporarily hold. So ही वेग्याच्या वेग्यान परत चालू करचें म्हूण मागणी, कित्याक आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब लोकांनी हे अप्लाय केल्ले आहा. So let them also benefit. Also regarding these COVID-19 forms, 5000 लोकांक मेवतले म्हणून हे फॉर्मां भरलेली, हेजेय मातशें वेग्याच्या वेग्यान ही फॉर्मां पास करून तांकां कितें इलेक्शनाचे पयले म्हाका उगडास आसा केल्ले ही फॉर्मां भरलेली 5,000 ते कोणाक मेवपाचे ते मेवचे. Regarding river navigation, I only request that to modernize the ferry services in Goa आनी जेटीज आनी रॅम्प्स आहा तितले मॉडर्नायज करचे, रिपेर करचे आनी मेंटेन करचे. This is my only request. And what Carlos Bab has said, they are some of them are in drunken state. हे जावंक फावना. That has to be surprise checks have to be there because कितले लोकांक ते फेरी घेवन वयतात ते हे पियेल्ले आहा म्हणून लोकांचे life should not be at stake. Your inspector should conduct surprise visits on site. Regarding department of archaeology, आर्किओलॉजीचे जेन्ना उलयता तेन्ना हांव पयल्यान पयलें देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर आमच्या शापोरा फोर्टार येयलो तो आनी इन्स्पेक्ट केलें आनी thank you म्हणटा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक. तो एक्सेस रोड आमकां बऱ्यांतलो बरो करून दिल्लो आहा टू the Chapora fort. पूण the main fort is in a very bad state. ते सांग every time I bring it to your notice की ते व्हडले व्हडले फातोर, पत्रादेवीचे फातोर वयर साकून खाला पडटात and it's really dangerous for the tourist who are walking down on the beach. केन्नाय कोणाचेर पडलो आनी थंयसर कसलोय अपघात जावंक फावना. सो हितून पळोवचें आनी हो आमचो शापोराचो किल्लो, the fort has to be repaired and maintain. My humble request to you. Regarding demand number 89, department of empowerment of persons with disabilities, special people, हेजे एकूच उलोवंक सोदता की आमची जितली गव्हर्मेंट ऑफिसां आहा they should be having this ramp. All the government offices, specially begin with the government offices, they should all be having ramps so that the special children of us, special people, people with disabilities can be taken in the government offices so that there is easy accessibilities to people with disabilities. And employment opportunities म्हणटा तांकां हर एक गव्हर्मेंट ऑफिसान where it is possible to employ them, तांचे एक कॅटेगरी घालुंकूच जाय for people with disabilities. In each department, we have to give them a sympathetic ear. And secondly, skill development courses have to be introduced everywhere where you can, you know, especially I'm sure in Sanjay school जाता आनी दुसरे डिपार्ट स्पेशली करूंक जाता. तांकां स्किल डेवलप केलें म्हणून जायना, तांकां मार्केटींग प्लेस दिवंक जाय. They will be they may have the skills, but what about once they make the products, that marketing should be done of their products so that they are being taken care of. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Digambar Kamat. Speaker, sir, I rise to support the demands moved before this House, especially demand number 45, 57, 77, 87, 89, and oppose the cut motion. Speaker sir, आज ह्या डिमांड्सां भितर एक डिमांड आसा सोशल वेलफेराचो. हो अत्यंत म्हत्वाचो डिमांड, कित्याक हो डिपार्टमेंट आनी हो डिमांड हो डायरेक्टली समाजाच्या दुर्बल घटकां कडेन पावता. सामाजीक बॅलन्स सांबाळप हें ह्या डिपार्टमेंटाचें काम आसता आनी तातूंतल्यान हो डिपार्टमेंट वेगवेगळ्यो योजना राबयता. एक सगळ्यांत म्हत्वाची बरी योजना म्हणटा ती डिसबर्समेंट ऑफ DSS. हांव गेल्ल्या विधानसभेच्या हातूंत हांव उलयल्लें की टायमली पेमेंट जायना आशिल्लो. हांव म्हणलें की एक दीस केपें वता आसतना हांव केपें म्हाका बँकेचे भायर 100-125 लोक लायनीन राविल्ले दिसले सकाळीं 7 वरांचेर, जवळ जवळ एक वर्सा पयलीं खबर. आनी तांकां हांव देंवन विचारलें कित्याक इतलें सकाळ फुडें लायन काय म्हणून. म्हणलें कितें जालां म्हणून कळना, इतली लायन कित्याक. तर तांणी सांगलें म्हाका काल राती कोणें तरी तांकां सांगलें की बँकेंत एकदम 4 म्हयन्याचे पयशे आयल्या. 4 मनशाचे पयशे, 4 म्हयन्याचे पयशे आयल्या म्हणल्यार सकाळ फुडें येवन ते बँक ओपन केले बरोबर पयशे काडपाक. कारण जाणटे मनशांक सगळ्यांक संवय जाल्ली आसता की पयशे टायमार येतले, हें येतलें अशें म्हणून. म्हाका दिसता ह्या मिनिस्टरान गेल्ले विधानसभेंत जातगीर ताणें सिरियसली घेतलें, फंड्स चीफ मिनिस्टरा कडेन उलोवन अरेंज केले आनी आज म्हाका बरें दिसता की आतां एक कंप्लेन आमचे कडेन येना, सगळ्यांत टायमली पयशे पावतात. This is the credit which goes to this minister for having taken that initiative. म्हणजे जाणटे मनशाक पयशे डिले करप, तातूंतल्यान खुबशे प्रश्न उपस्थित जातात, घरां भितर सुद्दां प्रश्न उपस्थित जातात, कारण he is compelled, तो मागीर तो कोणा कडेन पयशे मागचे पडटा ताका, चल्या कडेन माग, सुने कडेन माग, अशें जाता. आनी म्हणून हें ताणें जें काम पळय टायमली केलां. आनी आतां म्हाका सकाळीं म्हणटालो तो की ऑनलायन सुद्दां आतां आमी सिस्टीम तशी केल्या, जाता तशें डायरेक्ट ताजे अकावंटाक क्रेडीट जातलें. हें अशेंच चालू दवरचें अशें हांव ताजे कडेन मागतां. आनी खंय डिले जाल्यार जाता, पयशे आनी कोणाकी कसल्या प्रोग्रामाचे इव्हेंटाचे डिले जाल्यार जाता, पूण ह्या जाणट्या लोकांक जे पयशे वचपाक जाय ते टायमार वचप हें सरकाराचें कर्तव्य, आनी तें बाब ह्या सुभाष फळदेसायान ह्या मिनिस्टरान हें करचें अशी म्हजी अपेक्षा आसा. त्याच भशेन स्कॉलरशिपूय ज्यो कितें पेंडींग आशिल्ल्यो त्योय ताणें सगळ्यो दिल्या. म्हणजे पेंडींग आतां दवरपाचें ना, ताजें म्हणणें आसा की आतां सिस्टीम सारकी मार्गाक लागिल्ली आसा, व्हडलेशें प्रॉब्लेम जावपा ना. स्पिकर सर, ह्या डिपार्टमेंटाची आनी एक सामकी बरो इव्हेंट जो ह्या डिपार्टमेंटान केलो आनी जे खरेंच म्हणजे एप्रिशिएट, हांव सुद्दां अजाप जालो पळोवन, फर्स्ट टायम हांव पळयलां, I was there on the last day, purple fest. ज्या लोकांनी हें फेस्त पळयलां पळय, हें फेस्टिवल पळयलां, they must have really, म्हणजे तांकां तें सगळें पळयतकीर कितें तरी वेगळेंच दिसलां आसतलें. जांणी तें पळयलें ना, they have miss the golden opportunity. म्हणजे स्पेशल चिल्ड्रन, स्पेशल भुरग्यां, स्पेशल जाणटे मनीस, स्पेशल बायलो कितें करपाक शकता हें त्या पर्पल फेस्तांतल्यान आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळ्ळें. म्हणजे तांणी ऑर्गनायज केलें, मॅरेथॉन ऑर्गनायज केलें, तांचें खरें दिसना, आरे ह्या आनी धांवपाक शकता. तांणी तरेतरेची कंपिटिशनां केलीं, तरेतरेचे स्पोर्ट्स ऑर्गनायज केले. म्हणजे हांव ज्या दिसा आशिल्लो त्या दिसा फॅशन परेड केली, म्हणजे हात नाशिल्लो मनीस, म्हणजे अशा पद्दतीचें फॅशन थंय, इतली बरी फॅशन परेड थंय जाली ह्या सगळ्या लोकांची. तें पळयत जाल्यार खरेंच it is a unique event. आनी म्हाका दिसता लोकांचो थंय डिमांड आयलो की फुडले खेपे की पर्पल फेस्त गोंयांतच जावचें म्हणून. हांव नकळो आतां परतें गोंयांत होस्ट करपाचें केलां, होस्ट परतें करता गोंयांत होस्ट, ताणें म्हटलें की परतें गोंयांत होस्ट करता म्हणून, आनी कोणें पळोवना ताणें ह्या खेपेक तरी तें फेस्त पळोवपाक वचचें, फेस्टिवल पळोवपाक वचचो, purple fest. It was really fantastic, specially giving encouragement to all the special children in various events. नवे नवे इक्विपमेंट्स थंय एक्झिबिशन आशिल्लें, थंय कावंटर्स आशिल्ले, कशें कितें कोणाक आयकुपाक येना कशे पद्दतीन इम्प्रूव करपाक जाता, कोणाक बरोवपाक जमना कशे पद्दतीन बरोवपाक जाता, तरेतरेचे इक्विपमेंट्स, लेटेस्ट इक्विपमेंट्स, लेटेस्ट नवे नवे सगळें थंय आशिल्लें. ताचो फायदो म्हाका दिसता गोंयच्या खुबश्या स्पेशल चिल्ड्रनांनी आनी भुरग्यांनी घेतलो, आवय बापायनी घेतलो. आनी म्हणून स्पिकर सर, हो एक बरो इव्हेंट ह्या वर्सा हांगा ऑर्गनायज केलो. दुसरो एक म्हत्वाचो इव्हेंट जो जालो तो म्हणजे देवदर्शन, मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा. एक थोडे जागे अशे आसा, पिलिग्रीम सेंटर्स आसात, शिर्डी जायात, तिरुपती जायात, तुगेले वालांकिनी जायात, अजमेरचो दर्गो जायात, अश्यो खुबश्यो इव्हेंट्स हे आसात पिलिग्रीम सेंटर, ज्या जाग्यार वचपाची लोकांची इच्छा आसता. लोक त्या जाग्यार पावपाक डिफिकल्ट जाता, पूण लोकांक दिसता केन्ना तरी एकदां आमी त्या जाग्यार पावचें. आनी ह्या संकल्पनेतून ही मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान चालू केली. पयलींच जी पळय ट्रेनी गेल्यो त्यो चडश्यो ट्रेनी मडगांव स्टेशना वयल्यान गेल्यो, इनॉग्रेशनूय मडगांवच्या स्टेशनाचेर जाल्लें. आमी मडगांवच्या लोकांचे खातीर सुद्दां एक ट्रेन घाली, वेगळे कडल्यान ट्रेनी अरेंज जाल्यो, वेगळे वेगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक गेले. पूण इतली बरी पद्दतीन ती जाली, वचून आयले लोक सुसेगाद. मागीर कोण तरी एकलो कितें बरें बोवाळ मारता, आपल्या सारको ट्रिटमेंट मारला, एक फूल ट्रेन वता तिरुपतीक दर्शन घेवपाक. कितले त्रास पडटा नॉर्मल लोकांक, कितले डिफिकल्टी आसता हें कोण वता ताका कळटा. पूण ताणें तुगेल्या सोशल वेलफेअर मिनिस्टरान ताजे बरोबर मनीस धाडले, तांकां अरेंजमेंट केलो, थंय दर्शन दिवपाचें अरेंजमेंट केलो, हें सगळें बरे पद्दतीन केलें, लोक सगळे सॅटिस्फायड जावन आयले. आनी ह्या बजेटाक म्हाका दिसता गेल्ले खेपेक 15 कोटी रुपया बजेट आशिल्लें, ते ह्या बजेटाक तांचो एमावंट आसा 10 कोटी प्रोवायड केल्लें आसा. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की ऑलरेडी लोकांचे म्हाका दिसता ताजे कडेन लोकांच्यो लायनी लागिल्यो आहा. म्हाका रुडोल्फ बाब म्हणटालो की आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत लोक मागपाक लागल्या अजमेर वचपाक, एक ट्रेन अजमेर वचपाक जाय. लक्षांत दवर, आमचे थोडे वर आहा, आमचे थोडे आहा थंय अजमेर वचपाचें ताजे लोकांचें प्रेशर आहा. हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की एक ट्रेन ताणें आतां अजमेराक सांगची आनी हांव मुख्यमंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करता की ताणें ताका बजट प्रोविजन पोरूंच्या जागी मायज दिवपा जाय, डबल करपा जाय. कारण म्हणल्यार पोरूं 10 कोटी 15 कोटी गेले जाल्यार अंदू 30 कोटी वचपा. ती स्कीम आसा मुख्यमंत्र्याच्या नांवान, मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा, म्हणजे he has to be more sympathetic to these yatra. आनी खरेंच लोकांचे ब्लेसिंग्स सगळ्यांक मेळटा. This is important. लोक म्हणटात की आमी वचून पळोवन आयले म्हूण, दर्शन घेवन आयले म्हूण. This is the real fact of life म्हणटा पळय तसो. स्पीकर सर, आनी एक पयर गजाल स्पेशल चिल्ड्रनाची जाली म्हणजे बर्लिन स्पेशल ऑलिम्पिक्स आशिल्लें. ह्या ऑलिम्पिक्साक गोंयची टीम वर्सान वर्स वता, पार्टिसिपेट जाता, हें करता. 19 गोल्ड मॅडल्सां ते जिखली. गोंयचे जवळ जवळ 13 भुरग्यां 19 गोल्ड मॅडल घेवन परती आयली. हांव तांकां खूब जाण म्हाका मेळ्ळे, खूब जाणांच्या पेरंट्सां कडेन हांव उलयलो आनी ती म्हणपाक की आमकां मिनिस्टरान आमकां खूब हेल्प केलो, गोवोरमेंटान आमकां खूब हेल्प केलो. पूण एक म्हज्या लक्षांत आयलें तांचे कडेन उलयता तेन्ना की तुमी तांकां येतगेर मॅडल दितात, येतगेर तुमी तांचो सत्कार करतात, येतगेर तुमी तांकां सगळें करतात मॅडल जिखून आयले म्हणून, पूण वता आसतना तांकां सपोर्ट जाय पडटा, एसिस्टंस जाय पडटा. हांव मंत्र्या कडेन मागता की तांणी एक स्कीम तयार करची. ते वता आसतना प्रॉब्लेम, ते वचपाक प्रॉब्लेम, तांकां वचपाक खर्च जात लागता, थंय पयशे मोडचे पडटा, थंय सारको एरेंजमेंट ना जाल्यार तुमी तांकां एक वेळा तिकेटी काडून दियात, पूण बाकीचे खर्च बी कोण करतलो? ताजे खातीर तुमी जर एक स्कीम केलात आनी भुरग्यांक कितें हातांत पयशे, तांकां पेरंट्सांक तांकां कोण वता जाल्यार तांचे बरोबर तांकां कितें अशें एक पद्दतीची एक स्कीम जर करत वचचे पयलीं जाल्यार तें आनीक बरें पडटलें अशें म्हाका दिसता. कित्याक तांकां they will be more encourage to participate vigorously to get more medals. ह्या खेपेक तांकां मॅडलां मेळ्ळें. आतां मॅडलां मेळटकीर चीफ मिनिस्टरान डिक्लेअर सुद्दां केलें की गोल्ड मॅडलाक 5 लाख फर्स्ट टायम म्हाका दिसता कॅश प्रायजीस मुख्यमंत्र्यान डिक्लेअर केल्या. पूण वचचे पयलीं एक स्कीम ह्या सरकारान करची हांव हाजे कडेन मागता मंत्र्या कडेन. आतां ह्या वेळार हांव एक मंत्र्याच्या नजरेक एक गजाल हाडपाक सोदतां. आमी एक गोंयची दायज म्हणून स्कीम केल्ली स्पीकर सर. हांव मुख्यमंत्री आसतना एक कमिटी केल्ली अंडर नंदकुमार कामत म्हणटा ताजे अंडर, आनी खुबशे ताज्या बरोबर खुबशी टीम आशिल्ली, 25-30 जाण आशिल्ले वेगळे वेगळे. आनी that गोंयचे दायज scheme was to take care of every sector, खाजेकार, चणेकार, पदेर, पाडेली, अशे हे सामके जे पळय ट्रेडिशनल गोंयचे पळय लोक आसा ट्रेडिशनली करपी. आज तुका आनी एक दीस येतलो की खाजेकार तुका मेळपाना, गोंयकार खाजेकार तुका भायले, चणेकार भायले, अशी परिस्थिती आसतली. फोगेर म्हणून आसताले पयलीं, म्हणजे म्हाड्डोळा सगळें कितें फोग लावपाचो खंय आसलें जाल्यार आमी लोकल फोगेराक सोदताले आनी हाडटाले. तशें तांकां एनकरेज करपा खातीर तांचे भुरगे आतां मुखार आतां बेकरी कोणाली बेकरी चलयतालो तो पदेर बाबडो, ते आमी म्हणटा पळय हे गेले आनी पाव गेले म्हणटा पळय तशें जालां तें. तांचो ताजी बेकरी आनी कोण तरी भायलो येतलो आनी ती बेकरी मॅकनायज करून चलयता. ट्रेडिशनल बेकरी जो चलयतालो ते गेले. अशी परिस्थिती जावची न्ही, तांकां एनकरेज करपा खातीर आमी ती ही स्कीम केल्ली. हांव स्ट्रांगली मंत्र्या कडेन मागता की ताणें हें परतें एकदां हाडचें. I will also come and sit with him. We will discuss with the officers and see that this scheme is implemented in real sincerity. हाचो बेनिफीट त्या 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 लोकांक जातलो स्पीकर सर. आनी तातूंतल्यान हो जो पळय ट्रेडिशनल मनीस जो आसा काम करपी तो एनकरेज जातलो काम करपाक, तो सोडपाना. नाल्यार हळुहळू हें कमी जायत वतलें. आनी आतांच आमकां दिसता, आतांच आमी चणे घेवपाक जात्रेक गेले जाल्यार कितलेशे भायले लोक आसता, खाजेकार भायले आसता. हें सगळें गोंयचें पळय जें हें आसा तें सगळें दायज नाच जातलें. हांव मंत्र्या कडेन मागता की ताणें म्हाका आश्वासन दिवचें की he will study this scheme. गरज पडली जाल्यार I will sit with him and we can do this. Speaker sir, आनी एक म्हाका मंत्र्याच्या लक्षांत हाडून दिवपाक जाय की रॉक कार्विंग पळय आसा एट पणसाळी मळ इन केपें, हें युनेस्कोन रिकॉग्नायज केलां. म्हणजे this is one of the best heritage site अशें म्हणून ताका रिकॉग्नायज केलां. ताज्या खातीर पयशे खर्च करपाची गरज आसा. बेश्टे रिकॉग्नायज केलें आनी आमी सगळ्यांक सांगलें स्कीम ही सायट रिकॉग्नायज केल्या, ही सायट रिकॉग्नायज केल्या आनी सुसेगाद बसले अशें म्हणून जायना. आनी ताज्या खातीर सेंट्रल फंड्स हाडून ते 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 पळय जें कितें आयडेंटिफाय केलां रॉक कार्विंग तें प्रिजर्व करप, डेवलप करप आनी make it a good tourist destination. ही ही म्हजी मागणी आसा. ते मंत्र्यान पळोवचें कशे पद्दतीन how they can get more funds from the centre. Speaker sir, आनी एक रिक्वेस्ट म्हणजे ह्या मंत्र्या कडेन की सगळे पळय नोटोरियल हें आसता, रिकॉर्ड्स आसतात, गॅझेट्स आसतात, सगळे एन्शंट पोर्टुगीज डॉक्युमेंट्स आसतात, हे जाता तितल्या बेगीन डिजिटायज करचे. आतां जालां कितें, हळू हळू फाटले पेपर नाच जावपाक लागले. तूं खंय वच, बर्थ सर्टिफिकेटां पयलींचीं आशिल्लीं ती सोदपा वच, पानांत ना म्हणटा, बर्थ सर्टिफिकेटां ना, आनी कितें ना, डॉक्युमेंट्सच ना जाता. थोडे पिनले म्हणटा, कोण पानां काडून व्हरता. हें सगळें जर सारकें जाग्यार घालतलो जाल्यार digitisation is the only solution. जें डिजिटायजेशन ताणें जाता तितले बेगीन फाटल्यान लागून करून घेवचें, परमनंट प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. कोण मागीर तुका पेपर ना, हें ना, तें ना अशें म्हणून कोण येवपाक शकना. आनी अशें जालें जाल्यार एक म्हणजे कितें, लँड ग्रॅबींग बी पळय ज्यो केजी जाता डॉक्युमेंट ना म्हणून, त्यो सगळ्यो बंद जातल्यो. कित्याक आतां कितें जाता, आतां तांकां डॉक्युमेंट्स मेळना, ओनरशीप हाड, टायटल पेपर्स हाड म्हटल्यार ते डॉक्युमेंट ना म्हणटा, तें सगळें बंद जातलें डिजिटायजेशन केलें जाल्यार. तें करचें अशी ताजी म्हणजे म्हणजे ताजे कडेन मागणी आसा. स्पिकर सर, म्हाका एकच ताका एडवायज करन दिसता म्हणटा तो की तुमी एज्युकेशन नवी आतां एज्युकेशन पॉलिसी येता आनी it speaks of inclusive education, meaning all schools should have accessible infrastructure and टिचरी, special टिचरी आसपाक जाय. म्हणजे तुका B Ed, D Ed, B Ped teachers are required to be appointed as per the new education policy. आमी आतां सुरवातेक we are starting with foundation level, but as and we move forward हें प्रॉब्लेम ताका ताजे मुखार येतलें. ताजे खातीर ताणें एज्युकेशन मिनिस्टरा कडेन बी उलोवन हो प्रॉब्लेम मार्गाक लावपाक जाय. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यांनी हातूंत लक्ष घालून हे टिचर्स कितें आसा जाय पडटा ते तांकां एपॉयंट करचे. आनी जे ताणें गेल्ले खेपेक आमकां सांगिल्लें, हांव ताजें अभिनंदन करता की गेल्ले खेपेक ताणें सांगिल्लें डी एस एसाचें आमी सगळ्यांनी हांगा ताका टार्गेट केल्लो की 5, 4, 4 म्हयने, 3, 3 म्हयने लोकांक पयशे मेळना, ते ताणें एक्चुअली मार्गाक लायलें म्हणून ताजें अभिनंदन करता. Thank you speaker. Honourable member Ganesh Gaonkar. Doctor Chandrakant Shetye, sorry. Demand support करपाक आनी कट मोशन अपोज करपाक. जशें आतांच आमचे सिनियर कलीग दिगंबर कामतीन सरान सांगलेलें तशें हांव सगळ्यांत पयलीं आमचे मंत्र्याचें अभिनंदन करता, कित्याक एका वर्सान तेणी डिपार्टमेंटाक म्हाका दिसता खुबशे जाग्यार हाडला. सगळ्यांत पयलीं म्हणटात तांणी जें पर्पल फेस्ट केला, जें फर्स्ट टायम इंडियेक केला आनी ताका सगळी कडल्यान ताका he has got this thing recognition and appreciation from everybody. So खरेंच बरें केल्लें तेणी, एक स्पेशल चिल्ड्रना खातीर खरेंच बरें केलें, तांच्या पेरंट्सांक खूब बरें दिसलें आनी he should continue that. आमच्या सरकारान ताका सपोर्ट करपाक जाय. दुसरें म्हणटात ते डी एस एस स्किमीचो खूब प्रॉब्लेम आसतालो. प्रत्येक फावटी आमी ऑफिसान बसताले, लोकांचे ते जाणट्यांचे आसताले की आमकां पयशे मेळनात, पण म्हाका दिसता आतां पयशे मेळटात आनी नवी एप्लिकेशनां सुद्दां जाली जाल्यार 3 म्हयन्यान जातात. दुसरें, हल्लीच जेन्ना बर्लीन जेन्ना गेम जाले तेन्ना आमकां 19 प्रायजां मेळ्ळेलीं आसात. सो ताच्याय खातीर ताचें अभिनंदन करता. आनी खूब कडेन तांणी इन्फ्रास्ट्रक्चर केला की डिजेबल जी आसतात लोक तांकां स्कुलांनी वचपाक तांणी हो इन्फ्रास्ट्रक्चर केला. सो खुबशे गोश्टी ताच्या डिपार्टमेंटान हे करून घेतला, बरो फायदो जाला. He has raise his level of the department. So definitely आतां सगळ्या आमदारांचे, आमच्या सगळ्या एम एल एनचे आतां ताचे कडेन जे पळोवपाची हें आसा ते अपेक्षा आनिकूय वाडलेली आसा. सो त्या खातीर हांव थोड्यो गोश्टी सजेस्ट करूं शकता. एक म्हणजे आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान आमच्या बिचोलेन, हांव जाय जाल्यार हांगा फोटोज हे प्रेजेंट करता की आमच्या बिचोलेन एक हेरिटेज लामगांव म्हणटा तशी एक हें आसा, गुवा आसा आनी थंय शिवलिंग आसा, पण आतां लिकींग बी लिकेज जाल्ली आसा थंयसर आनी ती मेनटेन ना. आनी हेच्या खातीर रस्तो एक I T I कडल्यान म्हणजे मेन रस्त्या कडल्यान I T I कडल्यान एक 1.1 किलोमिटर आसता. हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक एक दीस तांणी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक विजीट करची, आमी दोगूय जावन ती पळोवया आनी ताचो सगळो जो इतिहास आसा तो काडपाचो आनी तो मेनटेन करपाक जाय. आनी हे एका खुबसो इतिहास आसा, ताका पळयतूच कळटलें, तांकां खबरय आसतली. आनी ती एक लेक आसा. हे दोनूय गोश्टी जर मेनटेन केले जाल्यार एक तर आमचें हेरिटेज सायट म्हणून मेनटेन जातलें आनी दुसरें ट्युरिजमाकय सपोर्ट जातलो, दोनूय गोश्टी कामां जातले. दुसरें आनी एक आमचें साळ म्हणून गांवांत एक शिवलिंग म्हणून व्हडलें एक लिंग आसा, फक्त ते आसा प्रायवेट प्रॉपर्टी, तो एकूच इश्यू आसा. पूण म्हाका दिसता अंडर हेरिटेज रूल खंयची हेरिटेज जर सायड इवन प्रायवेट प्रॉपर्टी नासले जाल्यार सरकार आपलो ताबो तेचेर दवरूं शकता. आनी तिसरें एक देवूळ आसा आमचें अडवलपाल देवूळ आसा, सो ते देवूळ अंडर हेरिटेज येता. सो हे दोन तीन गोश्टी आमच्या मिनिस्टरान हे पळोवचें एक दीस कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवन आनी हे डेव्हलप करचें, ट्युरिजमाक हेल्प जातलें. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचें सांगपाक म्हटल्यार आतां सरान जशें सांगलें कोवीड-19च्या वखदार हे मार्जिनलायज जे लोक आसले आनी अनऑर्गनायज सेक्टर आसले तांकां खूब जाणांक फॉर्मां वांटलेलीं हे इलेक्शना पयलीं आनी तांकां एक 5,000 दिता म्हटलेलें. म्हाका इतलेंच विचारूंक जाय मिनिस्टर, हांचें कितें जालां, हांचेर कितें फुडें करतले, आमी तांकां कितें दितले बेनिफीट काय बेश्टी ती फॉर्मां घेवन आपली तितल्या पुरतीच दवरलेली बी काय आसा. आनी एक विश्व आसा ही DSS scheme, जेन्ना विडो जाता न्ही, एक विडो ती जेन्ना गोव्यान लग्न जाता आनी तिचो घोव जेन्ना एक्सपायर जाता, पण ती जी बायल आसता तिका 15 वर्सां गोंयची डॉमिसायल नासता, कदाचीत एक 8-10 वर्सां जातली, ताचेर कितें करतले? कित्याक एकदां जशी ती आमच्या गोंयकारां वांगडा लग्न जाली ती आमची गोंयची जाली, ती खंयचीय बायले आसूं, ती महाराष्ट्रांतली आसूं कर्नाटकांतली आसली, आनी तिच्या कडेन 15 वर्सां डॉमिसायल ना. पूण म्हाका दिसता we have to consider her, कित्याक ती आमच्या गोवन भुरग्या बरोबर लग्न जाल्ली आसता. सो तिका ही DSS scheme तिका लागू करपाची. सगळ्यांनी सांगला तशी मुख्यमंत्री देवदर्शन जी स्कीम आसा ती परत सुरू करची, खूब लोक ताका रावल्ले आसात. आनी एकूच रिक्वेस्ट आसा, जेन्ना हे मुख्यमंत्री देवदर्शन स्किमीक लोकांक व्हरतात तेन्ना सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या लोकांक इक्वली डिस्ट्रिब्यूट करून व्हरपाचें, नाजाल्यार केन्ना केन्ना कितें जाता एक 2-4 कॉन्स्टिट्युएन्सीच सगळे वतात आनी बाकीचे वेटिंगच रावतात, ते वेटींग म्हणजे वेटिंगूच जाता आनी ती स्कीम मागीर पोरूं मागीर बंद जाली. तशें जावंक जायना, एक बाबा पयलीं चल प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सींतले एक 200-200 लोक घेतले, परत मागीर 200-200 लोक घेतले, अशें जावपाक जाय. It should be fair distribution आसपाक जाय. हय, कोण कोण जे लास्ट टायम वचूंक ना ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक तांकां मातशें पयलीं कन्सिडर करपाक जाय. रिवर नॅविगेशनाचें उलोवपाचें म्हटल्यार आमचे बिचोलचे लोक खूब फावटी फेरयेन येतात, शराव टू रिबंदर त्या सायटीच्यान येतात किंवा सारमानचे वयल्यान. पीक अवरार न्ही हांगा शराव टू रिबंदर खूब गर्दी आसता आनी प्रॉब्लेम कितें जाता, हे जे 4 व्हिलर आनी मोटरसायकल्स गाडी आसतात ते वचून मागीर पार्किंगेक भितर फेरीन खूब त्रास जाता. सो म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसलो पीक अवराचेर बाबा एक फेरी गेली ती फक्त 2 व्हिलर्साची गेली, एक फेरी गेली फक्त 4 व्हिलर्साची, तशें कितें करून तरी तो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाय. प्लस समटायम कशें आसता हो सारमानचेर इरेग्युलर टायमींग ती फेरी वता, केन्ना केन्ना सारकी वचना, सो ती that has to be supervise. जाय जाल्यार तुमी हांगा कॅमेराज बी बसोवं येता वेर you can supervise. आतां कशें आसा तर सगळें न्यू न्यू टॅक्नीक आयला, मिनिस्टर स्वता IT minister, he himself is a IT engineer, so he has to upgrade his all department. म्हाका दिसता social welfare by using the 2 मिनटां लेटस्ट IT technology जाय जाल्यार ताका आमचें डिपार्टमेंटूय हेल्प करूं शकता. सगळ्यान व्हडलें आमच्या आर्किव्स डिपार्टमेंटान जे आतांच जशें सरान सांगलां तशें अंदू जर पळयशे जाल्यार लँड ग्रेबींग केसीस खूब जाले आनी SIT कडेन कांयच ना म्हटल्यार म्हाका दिसता 135 केसीस आसा, तांकां इन्वेस्टिगेट करपाक टायम सुद्दां ना. आनी एक कारण जावपाचें म्हणजे कितें तर सगळे हे रिकॉर्ड कोण तरी ते झेरॉक्स करता, ते काडटा, मॅन्युपुलेट करता आनी ते हे सगळे मागीर ते लँड ग्रॅबिंगाचे येता. आनी ह्याच्या खातीर जे आमचे गोंयकार भाव भायर आसा तांचो विश्वास आयज ना आमची जागा खरीच गोव्यान आसा काय ना. आनी म्हाका दिसता एक कारण तर आमचे रिकॉर्ड सारके ना, सो त्या खातीर हे रिकॉर्ड स्कॅनिंग करपाचे, मायक्रोफिल्मींग करपाचे, डिजिटल. आनी म्हाका दिसता खूब एक 2-3 वर्सां पयलीं सरकारान एक 100 कोटीचे काय कितें तरी दिसता अलॉटमेंट केल्लें काय टेंडर काडलेलें आनी आतां पयल्या बजेट खूब कमी केल्या. सो हे रिकॉर्ड तुमचे डिजिटायजेशन करपाचें is must be a top priority, नाजाल्यार आमचे गोंयकार भाव आसा तेंचे आपलो आमचेर विश्वास रावचो ना, आमी तेंचे जागा खरेंच मेनटेन करता काय ना ते ना. सो हे हांव I am definitely sure आमचो मिनिस्टर हे सगळे कन्सिडर करतलो. आनी thank you. Honourable member Ganesh Gaonkar. Speaker sir, हांव डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावला. ह्या डिमांडाचेर उलयत आसतना आमचे माननीय मंत्री सुभाष फळदेसाई हेणी सगळे डिपार्टमेंटाक बरें काम केल्लें आसा, ताका तेजें अभिनंदन करपाक जाय. प्रत्येक ह्या हावजाच्या प्रत्येक ऑनरेबल मेंबरान विशय काडलेले आसा, त्या खातीर सगळे विशय हांव रिपीट करूंक वचचो ना. पूण एक विशय सांगतलो हांव की पर्पल फेस्ट हो एक नवीन केल्लो उपक्रम आसा माननीय मंत्र्यांनी, आनी त्याच बरोबर मुख्यमंत्री देवदर्शन योजनेक खूब चालना दिल्ली आसा. सगळ्यां कडच्यान डिमांड आसा की सगळ्यांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळची म्हणून. इवन DSS जे आसा ते पेमेंट्स रेगुलर करपाक खूब प्रयत्न केल्ले आसा आनी तांकां यशूय मेळ्ळें आसा. हांव मुद्दाम करून एकूच विशयाचेर उलयतलो. स्पीकर सर, अटल आश्रा योजना ही जी योजना OBCक लागून जी आसा ती सोशल वेलफेरा अंडर येता. आतां OBC भितर भंडारी नायक समाज येता, सतरकार समाज येता, धनगर समाज येता, तेली, माले, चारी, खारवी, कुंभार, पागी, सिंपी एक्सेट्रा हे खुबश्या समाजाचे लोक ह्या OBC category भितर येता. आतां ही जी स्कीम आसा ती हावज रिपेराक 1-1.5 लाख रुपया एसिस्टन्स दिता जो कोण एप्लिकंट आसा ताका. माननीय मंत्र्याचे हांव आनी सरकाराचे आमी आभार मानता की पयलीं सेंट्रलायज एकूच कडेन पणजेच्यान ह्यो सगळ्यो स्किमी हँडल करताले. स्पीकर सर, तेजे नंतर कालांतरान सावथ गोवा मारगांव हांगा सोशल वेलफेराच्या डेप्युटी डायरेक्टराचें ऑफिस ओपन केलें. आतां हें स्टार्ट करता आसतना एप्लिकंट जो आसा तो स्पीकर सर पयलीं वयता आनी BDO ऑफिसान एप्लिकेशन सबमीट करता आनी तेजे डॉक्युमेंटूय तो सबमीट करता. BDO ऑफिसान थंय ते सबमीट केले उपरांत ते चॅक करता आनी deputy director of social welfare district लेवलाचेर धाडून दिता. थंय तें एप्लिकेशन स्क्रुटिनी जाता आनी स्क्रुटिनी जावन सँक्शन ऑर्डर इशू करता. सँक्शन ऑर्डर इशू केले उपरांत प्री रिसिप्ट कलेक्ट करता त्या बेनिफिशरी कडल्यान थ्रू फिल्ड वर्कर्स. आतां परत जेन्ना पळय ती प्री रिसिप्ट सबमीट केले उपरांत तेजी सिग्नेचर घेवन त्यो रिसिटी सगळ्यो BDOचे थ्रू परत डेप्युटी डायरेक्टर सोशल वेलफेराक येता. हो जो विशय आसा तो विशय हांव मुद्दाम करून कित्याक लागून हो प्रोसिजर सांगता, तर ही प्री रिसीट मेळ्ळे उपरांत OBC कॉर्पोरेशनाक कावंटर सिग्नेचराक MDच्या ही प्री रिसीट वयता. थंय गेले उपरांत परत ती सोशल वेलफेराक मडगांव वयता आनी कावंटर सिग्नेचर केल्ली जी रिसीट थंय वयता तेजे नंतर थंय बील तयार करता ते आनी त्या हेड ऑफिसाक धाडून दिता, सोशल वेलफेराक हेड ऑफिसाक. तेजे नंतर एकावंट्स डिपार्टमेंटाक ते वयता. सोशल वेलफेरा कडच्यान थंयच्यान जे पळय GFR under forms आसात ते कलेक्ट करता. आतां एक विशय हितून भितर कितें जाता की हितून भरपूर टायम पिड्ड्यार जाता लोकांचो, एप्लिकंटाचो. आनी तेजे नंतर OBC कॉर्पोरेशना कडेन गेले उपरांत तांकां एमावंट रिलीज जाता आनी हो एमावंट स्पीकर सर 1.5 लाखाचो फॉर रिपेर आनी न्यू कन्स्ट्रक्शनाक रिपेराक 1.5 लाख आनी न्यू कन्स्ट्रक्शनाक 3 लाख. पूण हेजे 50% पळय एमावंट आसा तो ताका रिलीज केले उपरांत UC submit करतरी मागीर ताका दुसरो 50% एमावंट मेळटा. आतां आमचो मंत्री साहेबूय कसो आसा की ITची ताका भरपूर नॉलेज आसा आनी हो जो प्रोसिजर आसा येदो व्हडलो हो प्रोसिजर करपाक सादारण सगळें केले उपरांत एक 8 ते 9 म्हयन्या नंतर त्या मनशाक ते पयशे मेळटा. बरें, ही स्कीम जी आसा ती लायफ टायम एकदांच मेळटा, परत परत मेळपा सारकी ना. आनी 9 म्हयने तो सगळो हो व्याप केले उपरांत ताका हे पयशे मेळटा 75,000 रुपया. तेजे नंतर मागीर इशू सबमीट करतरी नेक्स्ट 75,000 मेळपाचे आनी ते मेळपाकूय खुबशे तांकां अडचणी निर्माण जाता. म्हाजी एक कळकळीची विनंती आसा मंत्र्यांक की हो प्रोसिजर आतां ह्या कंप्युटर जगा भितर सिम्प्लिफाय करपाक कांयच कठीण ना आनी येदे व्हडले लॉंग प्रोसिजर करून परत हांगा चल परत थंय चल, गव्हर्मेंटाकूय बी जो कॉस्ट आसा, कॉस्ट इनवॉल्व ह्या करपाक स्कीम चलोवपाक तोवूय कमी जातलो. त्या खातीर म्हजी माननीय मंत्र्या कडेन विनंती आसा की हो जो प्रोसिजर आसा तो प्रोसिजर सिम्प्लिफाय करून ह्या ओबीसी लोकांचो वेळ वाचोवचो आनी तांकां योग्य टायमार हें बेनिफीट मेळचें. तर स्पिकर सर, जास्त बाकीच्या गोश्टीचेर हांव उलोवचो ना, सगळे मेंबर उलयल्या की ह्या डिमांडाक सपोर्ट करता आसतना कट मोशनाक अपोज करता. Thank you speaker sir. Honourable member Shri Rajesh Phaldesai. Speaker sir, हांव डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावला. स्पिकर सर, हांव डिमांड नंबर 57, 77, 87 आनी 89 उलोवपाक उबो रावला. स्पिकर सर, सगळ्यांनी पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराक आमचो धन्यवाद म्हणटा, कारण खुबशीं कामां तेणी मार्गीक लायिल्लीं आसा. आमचो मिनिस्टर डॅशींग आनी डायनमीक आसा, तेका लागून तेका प्रत्येक हेजो अनुभवूय आसा. थोडेशे टायमान तेणी इतलें पिकअप केल्लें आसा की हांव आनी सांगूंक शकना आनी आमकां खुबशे तेजे कडेन उमेद आसा आनी म्हणजे भरपूर कितेंशें अपेक्षा आसा आनी अवश्य तो येणाऱ्या 6 नाल्यार एका वर्सा भितर जे जे आमचे कितें मागण्यो आहा हे आमकां पूर्ण करून दितलो. स्पिकर सर, पयलो हांव उलयतां कारण दिवाडेचें आनी आमच्या मतदारसंघाचें कुमारजुवा हो 50% आयलंडान आसा. स्पिकर सर, मेन म्हणजे आमच्या दिवाडकार भाव किंवा आमचे कुमारजुवेचे म्हण किंवा जुवेचे म्हण हे सगळ्या जाणांक आमकां फेरी लागता. आमचो मेन प्रॉब्लेम कितें, आमच्या दिवाडेच्या लोकांक एक मेन फेरयेचो प्रॉब्लेम सारको व्हडलो आसा. स्पिकर सर, लास्ट टायम आमी मिनिस्टरा कडेन जेन्ना प्रोपोजल घातलो, मिनिस्टरान आमकां थर्ड फेरी दिली, तेजे आन्सरूय येयल्ले, थर्ड फेरी आमकां दिली आनी बरे तरेन आमचें सुरळीत चलतालें. मदीं मदीं कितें जालां स्पिकर सर, आतां जेन्ना सायडीन हाडून आमच्या ओल्ड गोवा जेटीचेर, हांव नको आमच्या मंत्र्याक लागूंक शकता किंवा कॅप्टन ऑफ, हांव सगळ्यां कडेन उलयलाय बी, थंयसर हाडून आमचे फिशींग ट्रॉलर हाडून बांदलेले आसा. तेन्ना आमकां फेरयेक भरपूर त्रास जाता ते फाटीं फुडें घेवपाक. फाटल्या दिसांनी तेंच्यो दोरयो आमच्या इंजिनाक म्हणजे ते फाटल्यान कितें तरी इंजीन फॅनाक घुसपोन फेरी थंयच उरली आनी लोकांचेर सारको आकांत येयलो. स्पिकर सर, हें खंय नाल्यार खंय तरी काडपाची गरज आसा. जे इनलिगल हाडून थंयसर तेंच्यांनी बांदलेलें आसा हें काडुंकूच जाय सारकें. हें मंत्र्यान मातशें लक्षान घेवचें, नाल्यार कितें अनर्थ घडोवंक शकता. स्पिकर सर, त्याच बरोबर कोणी तरी उलयल्ले वदळ एक गजाल, जे फेरयेर पळय जे कॅप्टन आसता, जे ड्रायव्हर आसता, हे ड्रिंक करून आसता. स्पिकर सर, फाटल्या दिसान म्हाका एक व्हिडिओ येयल्लो, पण हांवें तेजेर चड लक्ष घेतलें कारण एसेंब्ली चालू जाल्ली. हांव मिनिस्टराच्या कानार हाडटलो म्हणून आसलो आनी व्हिडिओ म्हणजे पर्सनल ताका दाखयतलो. हे आमच्याच मनशान काडलेलो आसा. आतां तुमी काल पळयलां आसतलें आमच्या हांव आज ह्या क्वेशनाक ताका हें जाता म्हणून हांव म्हणटा, काल पयर पळयलां तुमी रातचें कितें घडलां तें बाणस्तारी ब्रिजाचेर. म्हाज्या मतदारसंघांतले 2 जाणां, सुरेश फट्टे आनी भावना फट्टे म्हण ही घोव बायलां दोगांय, जी म्हाजी आई कशी आसलेली, ते दोगांचो पयर एक्सिडंट म्हणजे ड्रिंक करून गाडी हाडून रॉंग सायडीच्यान मारून ते ऑन the spot मेली. आतां हेजो कारणीभूत कितें? त्याच भशेन आनी आमकां हेजेर सारको कठोर कारवाई करपाक जाय अशें म्हणून हांव ह्या हावजानूय मागता आनी मुख्यमंत्र्या बरोबर उलयलां. त्याच बरोबर स्पिकर सर, हांवें कित्याक लागून सांगता मुद्दम, फाल्यां आमच्या फेरयेन कितलोसोच लोक आसता, भुरगीं ल्हान ल्हान आसता, कितें आसता आनी उदकान आसता, तेका लागून हेजेर सारकें लक्ष घालपाची मिनिस्टरान सारकी गरज आसा. त्याच बरोबर आमचे ज्यो पळय जेटीस आसा, म्हणजे रॅम्प जे पळय आसा ते अपग्रेडेशन करपाचें आसा. अपग्रेडेशन कित्याक, कारण गाडी आतां तुमी जाणा, आतां आमच्या कोणी तरी म्हटलें की गाडी एकदम डीप वयता, उदकान वचूंक शकता. जेन्ना तें अपग्रेडेशन जर जालें, जर बऱ्यो नेयो जर बांदल्यो रॅम्प, जाल्यार आमकां खुबशो फायदो पडटलो. कोण नेये गाडी शिकता तांकां फाटीं फुडें घेवपाक खुबशे त्रास जाता, म्हणून ते सारकें अपग्रेडेशन जावपाची गरज आसा. त्याच बरोबर ते थंयसर सिनियर सिटीजन किंवा बाकीचे कोणाकूय बसतलो जाल्यार कितें बेंचीस घालचे आनी वयर पत्र्याची शेडूय घालची, जेणे करून कोणाक मातसो जर बसोंक जाय जाल्यार थंय बसोंकूय शकतले आनी सायडीन फुलांची झाडां सुद्दां लावंक एक ब्युटिफिकेशनूय करूंक जाता. स्पिकर सर, हे हांव दिवाडेचें सांगता. त्याच बरोबर आमचो शापे वयलोय, शापेर टू दिवार पर्यंत ती फेरी आमकां लागता, थंय प्रॉब्लेम आसता. 3 फेरी म्हणटा, पण एक एकदां थंय 2च फेरी आसता. काल हांव स्वताक गेल्लो, तेन्ना म्हाका दोनूच फेरी दिसताल्यो. हांव every day, each and every day म्हणटा पळय तसो हांव आमच्या बोसले म्हणून आसा पळय आर एन डीन, तेका हांव फोन मारीत आसता, बाबा हांगा फेरी ना मरे. परत परत कितें मारतलो? तो म्हणटा, सर, हांगा नट गेलो, हांगा गियर गेले आनी कितें, हांव नको खंयची गियरां आनी कितें पळय तें. हांव मंत्र्या कडेन मागता, ऑटोमॅटीक बी कितें जर फेरीबोटी येता जाल्यार त्योय हाडच्यो, कारण गियराचो प्रॉब्लेमूच सॉल्व जातलो. कारण आतां कुमारजुवा फाटल्या दिसांनी 4 दीस फेरीच नासलेली. म्हाका तो म्हणटा, ना सर, जाली, 2 वरान पावली, 3 वरान पावली. मुद्दम विचारा, एक दीस सुद्दां म्हाका दिसता हांवें ताका फोन मारले शिवाय चुकलो ना. म्हाजें मुद्दम पळया. त्याच बरोबर आमचे धावजे आहा, हांव नको फेरी आसता, सगळें आसता, स्टाफ ना म्हणटा ते. फाटल्या दिसांनी तुमी स्टाफ घेतलो, पूण स्टाफूच ना म्हणटा. स्टाफ ना म्हणजे कितें? कित्याक लागून फेरी आसता? लोकां मुद्दम येता, वयल्यान तांकां कितले त्रास जाता. त्या सायडीच्यान येता ते फेरी मेळटले म्हणून टायम पळयता आनी मुद्दम पयले हांगासर फेरी ना, फेरी बंद, स्टाफ ना, हें ना, हें हें म्हणलां, तें म्हणलां. अशें जावपाक जायना. जर पोन्नी जाल्या जाल्यार थंय न्यू फेरी घाला. आनी स्पेशल म्हाजी मागणी आहा, आमच्या दिवाडकार भावांक लागून आमकां एक रो रो फेरी आमकां सारकी गरजेची. बाकीचें हांव कांय चड मागना. स्पीकर सर, हांव डिमांड दुसरे डिमांडाचेर येता. स्पीकर सर, म्हाज्या मतदारसंघान दिवाडे तिर्थार म्हणटा पळय, थंय आमचो गव्हर्मेंटाचो 9389 square meter जागो आसा. थंय पयलीं सप्तकोटेश्वर आमचें टेम्पल आसलें, आतां तें आमी नारवा व्हेलां. स्पीकर सर, त्या जाग्यार जर आमकां जर परत एक जर टेम्पल जर येयलें जाल्यार आमकां, आमच्या दिवाडकार भावांक, तिर्था वयल्या लोकांक आमकां खूब बरें पडटलें आनी सुंदर सारक्या ट्युरिस्ट येत आसता. फाल्यां आमचो ट्युरिस्टूय वाडटले थंय आनी लोकांक कितें बिजनसूय मेळटलो. त्या खातीर स्पेशल हांव मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करता, तें एक जाता तितले बेगीन तुज्याच हितून आमकां तें करून दिवचें. आनी म्हाका खात्री आहा, तूं एकदां कितें हात घालतलो तो म्हणजे कंप्लीट करतलोच. स्पीकर सर, त्याच बरोबर पयर हांवें आमच्या सांतिस्तेव म्हणटा पळय, थंय आनी एक आमचो फोर्ट आसा म्हणून हांवें आयकलो. म्हाकाय दिसता, हांवूय पावलो ना. आतां हांव कदाचित एसेंब्ली सोंपली की हांव स्वताक वचोन पयलीं पळोवन इन्स्पेक्शन करतलो. तेज्या बरोबर हांव मिनिस्टराकय आपयतलो. जर तो खरोच जर आमचो फोर्ट जर आसा जाल्यार थंय आमी अपग्रेडेशन करून एक सुंदर फोर्ट म्हणून करून थंय ट्युरिस्ट आमचे वाडटले. स्पीकर सर, स्पीकर सर, त्याच बरोबर हांव येता मुख्यमंत्री देवदर्शन. स्पीकर सर, बेल मारनाका, म्हाका 2 मिनटां दी, कित्याक हांवें खूब पेजी हाडल्या, पूण तूं म्हाका टायम दिवचो ना. स्पीकर सर, देवदर्शन यात्रा जी आतां लास्ट टायम तेंच्यांनी केल्या, खरे खरोखरच ती एक सारकी बेस्ट देवदर्शन यात्रा आसलेली, कारण प्रत्येक लोक एका ट्रेनीन थावजंड थावजंड लोक वयता. हांवूय स्वताक गेल्लो मंत्र्या बरोबर पळोवपाक. लोकांक तेंचो असो उत्सव, म्हणजे तांकां जो पळय असो उत्सव तेंच्या मनान पळय भरलेलो आसता, तो बेश्टो तूं गाडी सुद्दां घेवन गेलो मर्सिडीज जाल्यार सुद्दां कांय फायद्याचो ना. जी एकवटेन ती वयता, एकामेका कडेन उलयता, एकामेकांक मेळटा, बाई आमकां वच सर, हाडी सर म्हणटा ती, आमकां इतलें बरें जालें. जेन्ना गोंयांतल्यान भायर केन्ना गेली ना, तांकां आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या थ्रू आनी आमच्या मिनिस्टराच्या थ्रू हें सगळें देवदर्शन पळोवपाक मेळ्ळें. आनी जी जी आमच्या, हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागतलो आनी मिनिस्टरा कडेन, जें बजट आसा हें कमी आसा, तें वाडोवचें आनी लोकांक ही परत एकदां जे आमचे म्हाका दिसता 10-15 हजार लोक उरल्या वचपाचे, तांकांय हें घडोवन हाडचें अशें म्हूण हांव मंत्र्या कडेन मागता, कारण लोक सारके आतुरतेन तेजी वाट पळयता. स्पीकर सर, हांव आतां येता पर्पल फेस्टाचेर. स्पीकर सर, आमकांय पयलीं दिसतालें पर्पल फेस्ट दिव्यांगांक लागून कितें काय म्हणून हें. स्पीकर सर, म्हाज्या मतदारसंघान जाल्लें, स्पेशल मिनिस्टरान आमकां दवरलेलें, हांवूय गेल्लो त्या प्रोग्रामाक. स्पीकर सर, आमकां अशें जालां आतां की परत ते 2024न केन्ना येतले काय म्हणून आमी तेजी वाट पळयता, आतुरतेन वाट पळयता, कारण आमच्या भारतांतूच न्हू, तें वर्ल्ड फेमस जालें. इतलो तेका सारको वाह वाह मेळ्ळो आसा, कारण एका दिव्यांग भुरग्यांक जे जे आवय बापायन म्हणजे तेका म्हणजे तेजी हेच म्हणजे दीस रात तितून आसताली ती टेन्शनान आपले आवय बापूय, ज्या भुरग्यान एक अशी कला करून दाखोवप, स्पोर्ट्सान भाग घेवप, सिंगींग करून दाखोवप, जावं आनी कितें, म्हणजे कार चलोवन दाखोवप, स्विमींग करून, म्हणजे कितें स्पीकर सर, कितें इतलो बरो हो प्रोग्राम. हांव सांगता स्पीकर सर, मिनिस्टराक वालोर दिता हांव, कारण असो प्रोग्राम आनी तो तो परफेक्ट तेणी करून दाखयला. तो प्रत्येक भुरग्यां कडेन कसो एटॅचमेंट आसा हें हांव तरी पर्सनली जाणा, कारण इतलो सुंदर प्रोग्राम, तुमी जाणा, आमच्या प्रायम मिनिस्टरान मोदीजीन सुद्दां तारीफ केल्ली आसा. इवन वर्ल्ड फेमस जालो. आमकां तेजी सगळ्यांक वाट पळयता आमी की परत केन्ना जातलो. स्पीकर सर, त्याच बरोबर जो पर्पल फेस्ट आसा, हे केप्यां म्हण, मडगांव म्हण, परत सावड्ड्या म्हण, म्हापसा म्हण, हे भागांनी वचोंक जाय. एक 12 वर्सांनी, हांव सांगता, एक ऑलमोस्ट 10 टू 12 इयर्स हेज्या उपरांत पर्पल फेस्ट हे कितें दिव्यांगांक भुरग्यांक लागून हेजेर सगळें जग जाणा जातलें. थोडो टायम वयतलो पूण जे जेन्ना पळय तो पळयता आमच्या दिगंबर सरान ओदो म्हटलेलें आहा जेन्ना तो पळयतलो तेन्ना ताका खरोखरच दिसतलें बाबा कितें तरी हितून आसा आनी आमी स्वताक पळयलां म्हूण आमी दुसऱ्यांक सांगता बाबा यो तितून भाग घे आनी पळय जे तूं इमेजीन करूं शकचो ना स्पीकर सर तशें तें खरेंच बरें आसलेलें. स्पीकर सर हांव आमच्या मिनिस्टरा कडेन मागता 2024 परत एकदां ते गोंयान हाडून संपूर्ण गोंयभर परत आनी पुरो संपूर्ण भारतान वर्ल्ड फेमस आमचें परत एकदां जातलें आमकां खात्री आहा आनी तुजेरूय खात्री आहा आमच्या मुख्यमंत्र्याचेरूय फूल ट्रस्ट आहा की एक परत एकदां सारकें बरें जातलें म्हणून. स्पीकर सर स्पीकर सर आनी कांय ना म्हाजें फक्त उलोवपाक खूब आसलेलें पूण उलोवंक शकना. Thank you. Honourable member Shri Praveen Arlekar. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, आमचो social welfare minister Subhash Phaldesai sir खूब बरें काम करता आनी I appreciate him. तशेंच म्हाज्याय ताका हें आसलें कितें आमच्या आंबेडकर भवन जे आंबेडकर भवन खूब वर्सां जालीं ह्यो डिमांड आसलो आनी हें कामूय जायनासलें खूब वर्सां. जेन्ना ह्या मिनिस्टरान तशेंच आमच्या सी एम सरान ह्या हेजेर तशेंच हांव तांकां फाटल्यान लागून तशेंच आमचो जीत आरोलकर तेजोय सपोर्ट घेवन हेंच्यांनी म्हाका खूब बरो सपोर्ट दिलो त्या टायमार आनी आमचे ऑलरेडी ते जाल्ले आसा ऑलरेडी पर्वरी ती जागा घेतलेली आसा फकत तेजें आजून पेमेंट जावंक ना कित्याक लागून हें पेंडींग उरलां सर तें मातशें सरान सांगचें आनी खूब तेंप जालो आतां आनी कितलो टायम लागतलो हेजो पेमेंट जातलो कितलो बेगीन कितलो टायम लागतलो हेजो आनी केन्ना आमी फावंडेशन घालतले हें तें मातशें आतां म्हाका सांगचें. तशेंच म्हाका सांगचें कितें हेजें स्वरूप कशें आसतलें कितें आसतलें तें सांगचें सरान. तशेंच तेतून कितें गव्हर्मेंट ऑफिसां आसतलीं कितें आसतलें हें सगळें म्हाका मातशें सांगपाची आयज कशेंय तरी कित्याक खूब तेंप जालो हें पेंडींग आहा सर. एवरी टायम आमी प्रोमीस करता कितें आयज जातलें फाल्यां जातलें आजुनूय हेजें हें फुडेंच धुकलना तेका लागून जाता तितले बेगीन हें काम करून कशें तरी दिवचें. तशेंच आतां सगळ्यांनी उलयल्या DDSY तशेंच अटल आसरा योजना. हांव एक सांगूंक सोदता सर अटल आसरा योजना जी पळय आतां लोकांक घर बांदपाक जो हेल्प जाता तो 1.5 लाख म्हाका दिसता 1.5 लाख तो खूब कमी जाता तेका लागून ह्या हेजेर विचार करचो आनी जाता जाल्यार हें वाडोवचें जाता एटलिस्ट ते 2.5 लाख करचे. हेजेर मातशी सी एम सरान आनी तूं मेळोन हें मातशें हे आहा तो डिमांड मातसो वाडोवचो कित्याक 1.5 आहा ते 2.5 करचे. आनी जे 3 लाख जे घर बांदपाक दिता पळय ते मातशे वाडोवचे आनी 5 लाख करचे. 3 लाखान घर कांय जायना तेका लागून हेजेर मातसो सी एम सरान तूं बसोन हेजेर मातशें तोडगो काडचो हेजेर. मुख्यमंत्री देवदर्शन म्हाका दिसता आमच्या पेडण्यान म्हाका दिसता एकटोय वचोंक ना तूं सगल्या वाटेन ट्रेनी सोडले आनी पेडण्या वाटेनूच सोडूंक ना तेका लागून पेडण्यान म्हाका दिसता ह्या फावटी जाली जाल्यार आमकां एक ट्रेन फूल बूक करून दवरची तूं पेडण्याक लागून स्पेशल. तशेंच म्हाका सांगूंक जाय आमच्या सोशल वेलफेअर हेतून डिपार्टमेंटान खुबश्यो स्किमी आसात पूण ज्यो स्किमी आसात सर तेका लागून म्हाका दिसता ह्यो ज्यो स्किमी आहा त्यो लोकांक तितल्यो अवेरनस जायना तेका लागून ह्यो ज्यो स्किमी आहा त्यो NGO तेंच्या कडेन हें केल्यार म्हाका दिसता ह्यो मातशे स्किमीची अवेरनस जातलें. तशेंच म्हाका हांव सांगूंक सोदता कितें सिनियर सिटीजन हेल्थ क्लब हो एंटरटेनमेंट तशेंच आमचे जे सिनियर सिटीजन आसता मागीर तांकां इवनींग टायम अशें एक म्हाका दिसता तांकां खंय तरी विचार करचो जावचो ह्यांच्या बद्दल आमच्या आनी तांकां एक एंटरटेनमेंटाक लागून एक तरी पंचायती सायडीक खंय तरी तांकां एक हॉल बी आसचें आनी त्या हॉलान तांकां एक आमचें कॅरम कोणाक बूक रिडींग पेपर अशें तांकां एंटरटेनमेंट आसचो कित्याक जेन्ना ते आसता पळय ते घरान बसून आसता नाजाल्यार अशें भोंवता ते एके कडेन सगळे जाण येवचे म्हाका असो हें दिसता कित्याक हेजेर सरकारान खंय तरी विचार करचो. आनी तशेंच हांव सांगूंक सोदता कितें आतां एक म्हाका दिसता 1-2 वीक जाले सर तूं पर्सनल पेडण्यान येयल्लो आनी हलर्णा फोर्टार हांव तुका घेवन गेल्लो आनी त्या हलर्णा फोर्टाचेर तूं ऑलरेडी पळयल्लें आसा तें आनी तेजो सगलो स्टेटस कितें आहा तो तुका ऑलरेडी खबर आहा आनी हेजेर तुवें कितें हें केलां आनी तेजेर कसो हें करपाचो तें मातशें तूं सांगचें आनी तूं केन्ना तेजेर हें करून दितलो कित्याक खूब वर्सां जालीं हलर्णा फोर्ट तसोच आहा आनी आमी एवरी टायम हांव सांगता कितें तेजेर कितें तरी जावचें कित्याक ट्युरिजम स्पॉट तो कित्याक तेज्या फुडल्यान बरो रिवर आसा जाल्यार वॉटर बोट्स बी घालून हांगासर जे आतां एअरपोर्ट आमचो लागीं आहा एअरपोर्ट लागीं आहा जाल्यार एटलिस्ट एअरपोर्टारसून लोक केन्नाय तरी हांगासर येवंक शकता आनी तो ट्युरिजम स्पॉट जावंक शकता. Thank you. Shri Venzy Viegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motions. Speaker sir, I would like to go ahead with demand number 89 to start with. That is the Department of Empowerment of Persons with Disabilities, PWD. So, Speaker sir, few things. I think the minister has done a good job where everybody has appreciated him already. We still need to work on a few things where PWD, that is persons with disability, is concerned. Speaker sir, one is these people get, I think, a support price, family to be supported with 2,000 rupees per month. This is the support price what they are getting. So I think that needs to be increased. In another state like Telangana and all, they are getting 4016 precisely. If we can increase ours to even 4,000 or 5,000 for their pension or for this scheme for disabled would be preferred, Speaker sir. Second thing is, Speaker sir, jo staff asta जायते गव्हर्मेंट हितून, so people with disability तांकां हे गव्हर्मेंटान जॉब दिवचो आनी तांकां जॉब दिवतो जाल्यार तांकां पयलीं ट्रेन करचें. So I think we need to put a target per year each department how many people with disability you can take, all departments across. So even with 1% or 0.5% target दवरली जाल्यार you will start absorbing 2-3 disabled people into each and every department. Give them some time, train them, and I think that will be a great achievement which will be flagged out. Speaker sir, Accessible India campaign was started in 2015. 30 government buildings, including Kolva Beach, were to be made accessible for persons with disabilities by 2017. 6 years जाली Speaker sir, अजून accessibility आमची जाल्ली ना Speaker sir. So I think I am ready. I have got all beaches. I am volunteering here. I am ready to put all my support, whatever you need. Let's do my beaches first. I am ready to do it so we can at least fulfill this requirement of Accessible India campaign. So आमचे जे भाव भयणी डिसेबल्ड आहात तांकां बिचीर व्हरपाक एक्सेस करपाचो जो प्रयत्न आसलो, I think we should fulfil that. Speaker sir, government does not have a very clear scheme for skill development for persons with disability. So I think we need to think on how we can have a scheme for skill development persons and disability, as well as, Speaker sir, I think we need to have a policy in place for these people. So as per the policy, training, employment, counseling, child growth, parent support, the entire policy starts from when the child is born, Speaker sir. So when a person with disability is born, or a child with Down syndrome, or a child with special needs, so to jenna jata, Speaker sir, ताका starting son support जाय पडटा आनी तो तसोच उरतलो. Till he grows an adult, his mind is going to be like this, which means that support for the parent, for the child is going to remain till he becomes an adult. So ल्हान आसतना ताका जायतो सपोर्ट जाय पडटा, जावं फायनान्शियल, जावं कावन्सिलिंगाचो. So I think in my constituency I have got around 40+ भुरगीं which we have detected and we are trying to engage them with. What is seen from these parents is तांकां कावन्सिलर जावं, दोतोर जावं, time to time discuss करपाक. Private doctors are very expensive. So if we can have at least, you know, a few of them in the school wise, and then that could help them. Then Speaker sir, the next thing is about implementation of the Disability Act 2016. I think we need to concentrate on the implementation of the Disability Act 2016. I will not go into the details of the act, but there are several parameters that we have not achieved from that Disability Act. And if we sit down and mark down and put time frames for that, and we will able to achieve it. So that is one of the best thing that can happen to these persons with disability. Goa has not yet appointed nodal officer in education department, nor public prosecutor, nor created a state fund mandated under the act. Under this act, Goa has to still appoint a nodal officer in the education department and nor in the public prosecutor. So this has to be cleared, Speaker sir. I will now go in for demand number 77, river navigation. Speaker sir, river navigation, आमकां एक आटीन river साल आहा आनी नोस्ट्यार म्हणलो आहा, where the river Sal and the Arabian Sea meets. I think तें channel we have always been not able to find a solution for that. कितलीं वर्सां जालीं, पावसा पयल ताकीत जाता, मागीर पावस जालो म्हणटा आमी सरता. I think let us all sit together because a long term project, it will be a capital investment. कित्याक आमी हें तारयार घायलें, then we will see immediately once हें नोस्त्यार फिक्स जालें, in 1 year's time you will see that your revenue will grow, will double up. People will invest in more vessels, आनी बोटी घातले आनी आनी बोट घायले म्हणटा आनी रेवेन्यू वाडटलो आनी नुस्तेकारांगे दोंड वाडटलो. सँड बार, हय हय, तो सँड बार आहा तो सारकें Speaker sir. So that has to be done and we need to make sure that every year how do we protect it. कित्याक बिस्ती मात कानून जायना. सो तें ट्रेनिंग वॉल म्हणा, not retaining, training, TRAINIG, training wall म्हणा, ती बांदपा जाय. सो ती बांदपा काम not from your department, it is the other department, but दोनी डिपार्टमेंट कॉर्डिनेट केलें जाल्यार तुका बऱ्या पडटा. So that is one thing. River नॅविगेशना खातीर I had also mentioned previously and I can be of support to the minister wherever he requires. We need to have charts, we need to have charts of the bed of the river. So basically कितली डेप्थ आहा, कितली डेप्थ खूंच खूंच जाग्यांनी आहा. I think you can take the meteorological department, hydrological डिपार्टमेंटा support घेवन we need to start step by step depending on our budget. Speaker sir, solar powered boat जी आहा आमगेली, that is been lying idle till February 2023. I understand that few engineers आमगेले भुरगे जे शिप बिल्डिंगांतले, so they have been already seen the vessel आनी तांकां मातसो एक प्रपोजल दिल्लो आहा. But I think we should get it started because I was expecting जेन्ना ही सोलर पावर्ड बोट आयली, I was expecting the entire Goa ferry boats ज्यो आहाय त्यो सोलरा वयतल्यो म्हूण, पूण suddenly some kind of a mismanagement and administration contracting faults happened due to which this boat is not able to function now. I am sure the minister will start working on it and get this powered back, start working and then start bringing in more solar powered boat with a proper agreement in place. Speaker sir, next is I would like to go for demand number 87, that is Department of Archaeology. Everyone has spoken. The common thing of this archaeology is basically, Speaker sir, is आमगे जी हेरिटेज सायट्स आहाय, जे डॉक्युमेंट्स आहाय, हे सगळे म्हाका दिसता प्रिजर्व करपाची गरज आहा. आनी the best way as a common man लोकांक दिसती पडटें तुगे जी इन्वेंट्री आहा ते इन्वेंट्रियाचेर तूं हूच इन्वेंट्रियाचेर समज 1 to 1000 तुका इन्वेंट्री आहा जाल्यार 1 to 100 ह्या बजटा तूं डिस्पेस करतलो. So every year you will spend money on each site and you will allocate money on each site. You can select which constituency it is and all. But I think if you do it this way only and put money on each and every site, then only we will able to prepare this. But otherwise, I think we all are aware what has happened to the urban health center in Margao. So I will not repeat that again. But we should not allow these historic sites to collapse due to lack of maintenance. Speaker sir, next I would like to go for demand number 89, department, oh, this is I have done. I would like to go for demand number 57, social welfare. Because the social welfare सगळे main is जे पयशे आमकां DSS हेजे मेळटाय ते आमकां पावनाय, सो ते वाडोवपा जाय. सो ते वाडोवपा जाय जाल्यार डिसायड करचें मिनिस्टरान आमकां कितू एफोर्ड करूं जाता तें. 5,000 is a ideal good amount of today's date, so that for the next 10 years मागीर तुका आनी व्हडलेशे अदल बदल करपाची गरज ना. If you can consider 5,000 you should do it. If you can consider little bit less than that, पूण वाडोवपाची गरज आहा. I think you should put your foot down and get this done. Speaker sir, government has failed in relating to the minority community ji schemes आहाय त्यो डिलिव्हर करपाक जाल्ली आहा, सगळे पंचायतींक गेल्ली आहा, पूण कितली ऑलरेडी सँक्शन जाले that is a question mark. So ते सँक्शन जालें नाय, कित्याक जालें नाय, मातशें सिम्प्लिफाय करपाक गरज आसत म्हाका हो process. So that process I think needs to be simplified. म्हाकाय एक ऑलरेडी मेळ्ळ्या scheme, so but I think more needs to be done. तेच भाशेन schemes for orphanage children, I think there is no special scheme as such for orphanage children. So we need to find how we could come up with a support for orphanage children. कित्याक मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीतून म्हाका 3 ऑर्फनेज आहाय. I've got 3 orphanages in my constituency in Benaulim, and they are actually struggling आणि तेंगे तो प्रोसिजर आहा तो भरपूर स्ट्रिक्ट आहा. So we have to see how we can support them. If we can give them CSR support by connecting them, because the basic needs is basically education, तेमगे आहा तें कितकोन करपाक तें सुटावो, आनी cost of food आनी cost of basically medicines जे आहाय. So these three major costs, if we can outsource and give them support how they need, I think then we can solve these problems. Speaker sir, Speaker sir, the last thing is the government schemes जे पे कोताय, people become reliable, people are dependent on these schemes. So रावताय आशेन की उमकी डेट जातली आनी ते पयशे येतले म्हूण, पूण आमगे पयशांत एक डेटू ताऱ्यार आसना, ह्या म्हयन्या सारकें येताय, 2 म्हयन्यान सारकें न्हय, it becomes very complicated. So I think ह्यो स्किम्स ज्यो आहाय we have to make sure however whatever it is हे पयशे आमकां आसपा जाय, आनी minister must take the responsibility that this money is there, because elderly senior citizens ही सगळीं जी हे स्किमीचेर डिपेंडंट आसताय ते टायम टू टायम ते पयशा रावताय. So I think this has to be taken care of, and all these issues were there last year when we came in the assembly, are there this year. I am hoping that we can mitigate. I may not say it may happen एक वर्सा भितर जुपकोन क्लियर जातलें, but if we can mitigate and bring down to a good decent level of, you know, where people are happy with this entire portfolios and entire demands coming under Honorable Minister. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Shri Krishna Salkar. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, Social Welfare Department today is one of the best departments. As आमचो मंत्री is not only very sincere and dynamic, पूण म्हाका दिसता धाडस करता, रिस्क घेता, कॅल्क्युलेटेड रिस्क घेता आनी डिलिव्हर करता. सगळ्यांनी उलयलें की देवदर्शन यात्रा ही स्कीम आज सक्सेस आसा म्हणून, पूण आमचे सरकारान ताजें बजेट कित्याक देंवयलां हें अजून म्हाका कळना. आज गांवां गांवांनी म्हणजे शहरान शहरान ह्या स्किमी खातीर आमची जाणटी लोक रावतात आनी आमचो सरकार हो अंत्योदय तत्वाचेर काम करता, म्हणजे लास्ट मनशा पर्यंत सगळ्यो स्किम्स पावच्यो, तांकां बेनिफीट पावचें हाज्या खातीर आमी काम करता. आनी आज तुमी खंय खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचत जाल्यार ही जाणटी आज त्या स्किमी खातीर रावतात. स्पीकर सर, म्हाका एक सांगन दिसता की आयच्या जगान जेन्ना एवरीबडी आयचे it is a very fast life आनी आमकां एक एकदां टायम नासता आपल्या आवय बापायक खंय व्हरपाक. जाणट्यांक सदांच दिसता की आपूण खंय तरी लास्ट आपल्या लास्ट दिसांनी खंय तरी एक तीर्थयात्रेक वचून येवचें आमचे हातून आसता आनी त्या खातीर एक एकदां तांकां वचपाक मेळना. आनी आमकां एक आमची एक हिंदू हातून एक काणी आसा की आमचो श्रवण म्हणटा तो आपल्या आवय बापायक खांद्यार मारून तीर्थयात्रेक व्हरता. सो म्हाका दिसता आज हांगा श्रवण आमचो मिनिस्टर जाला आनी तो सगळ्यांक आमच्या जाणट्यांक एक एक लायफ टायम ऑपॉर्च्युनिटी, म्हणजे तुमी तांचो तोंडार हांसरो पळोवपा जाय जेन्ना ती येतात. They are so happy. Why they are happy? ही जेन्ना स्कीम पयली आशिल्ली ही नाशिल्ली आशिल्ली, पूण ताचें धाडस कोण करनाशिल्ले. 1000 लोकांक ते तीर्थयात्रेक व्हरून हाडप जाणटे मनशांक, it is a very big thing. कित्याक कोणाक कितेंय जावपाक शकता, पूण ह्या धाडस आमच्या मंत्र्यान केलें आनी व्हेरी कॅल्क्युलेटेड धाडस केलें. वता आसतना वेवस्थीत तांची काळजी एक तांचे भितर कार्यकर्त्याक दवरून तांची प्रत्येक बोगीन तांची काळजी घेवपाक दिली. एक दोतोर ताचे भितर दवरलो, एक PSO स्वता आपलो PSO तांचे बरोबर वतालो, पुलीस आसताले. हांगच्यान पावले की थंयच्यान तांकां हॉटेलान पावप, थंयच्यान मागीर दर्शन घेवप, थंयच्यान परत हॉटेल, थंयच्यान परत मागीर रेल्वे स्टेशनार आनी परत घरा. म्हणजे हें सगळें करता म्हणल्यार एक पयशाचो खर्च येनाशिल्लो. आनी अशी स्किमीचे म्हाका दिसता बजेट कमी करप this is not right. So हांव मागता सरकारा कडेन की हे बजेट 15 कोट आशिल्ले ते आतां 10 कोट केला, ते एटलिस्ट 30 क्रोर्स करपाक म्हणून. वोदोळ प्रवीण आर्लेकर उलोवपाक लागलो की आपले वचून एकूय जावना. म्हाका दिसता ताणें एक फूल ट्रेन मागली. सर म्हाका सांगून दिसता की एक फूल ट्रेन कोणाकूच दिवं नाका, कित्याक एक फूल ट्रेन दिली की all other constituencies are hampered. तूं सगळ्यांक 50-50 लोक दी, कोणाक सपोज एक्स्ट्रा जाय आयिल्ले कितें 100 दिले. आतां आमी पळयलें की लास्ट टायमान सगळ्यान एक एक फूल ट्रेन बूक केली आनी लास्टाक आमचे लोक तशेंच उरले. सो तशें करचें न्ही, सगळ्यांक इक्वली तुमी वांटून दिया आनी सगळ्यांक ताजें एन्जॉयमेंट करनी. स्पीकर सर, दुसरें म्हणटा तें purple fest everybody has appreciated. आनी आमकां we all know आज आमी तांकां दिव्यांग म्हणटा, they are not children with disabilities, तांकां आमी दिव्यांग म्हणटा. आनी ताज्या खातीर पर्पल फेस्ट जालें. Purple fest this was a first म्हणजे out of the box concept म्हणजे तो तांणी घडयलो. आनी हातून कितें जालें की सगळे जे दिव्यांग आशिल्ले तांकां आमी जेन्ना हाडले, we also thought it will be a festival for the Divyang, but it was not a festival for Divyang. आमी तांकां सिंपती दाखोवना, आमी लोकल्सांकूय भितर मिक्स केले आनी तांकां दोगूय जाणांक मिक्स करून जेन्ना हें केलें, so they also were very happy की आमी डिसेबल्डां बरोबरूच नाशिल्ले म्हणून. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता minister has made a very sincere effort की एक बरें फेस्टिवल, तातूंत भितर क्रिकेट, ब्लायंड क्रिकेट जाली, टी जालें, कल्चरल फेस्टिवल जालें, तांची रन जाली, तांकां मिरामार बिचार व्हेले, बिचार व्हरता आसतना पसून तांकां वेवस्थीत रॅम्प बीम करून this was very nice, म्हणजे very touching to see all this. आनी सर स्पीकर सर, एक सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे कितें, सगळ्या हातून आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर तांच्या बरोबर आसतालो, that was the biggest thing. पूण म्हाका दिसता की आतां we have to organise it, कित्याक आतां सगळे लोक are so happy. आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान पसून ताजी तोखणाय केली, मन की बात प्रोग्रामान ती तोखणाय केली. म्हाका दिसता तुमी ऑनरेबल मिनिस्टर, हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता की एन जी ओज आसूं नाजाल्यार वॉलंटियर कोण करूंक शकता तांकां तुमी पयलेंच एक आमंत्रण दिवचें. आज खुबशे जाण फायनान्शियल सपोर्ट दिवपाक रेडी आसा, तो तांकां दिवचो आनी ते जे बेनिफीट जाता ते तांचे पर्यंत पावोवपाचें अशें म्हाका सांगून दिसता. स्पीकर सर, आज सिनियर सिटीजन्साची स्कीम उलयता आसतना सगळ्यांनी उलयलें डिसबर्समेंटाक वेळ जाता म्हणून, पूण ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिला की आतां it will be before the 10th. आनी 10थाक दिता आसतना त्या जाणट्या मनशाक परत परत बँकेन वचचें पडपाना 1 ते 10 तारीख पर्यंत, कित्याक this is very important. कित्याक आमच्या जाणट्यांक ते पयशांची खूब गरज आसता आनी ते गरजे खातीर ते पयलीं 1 तारखेर वता, 2 तारखेर वता, डेली वता, तांकां चड काम नासता, सो ते परत परत वता आनी तांकां तातूंत त्रासूय जाता. पूण मिनिस्टरान आमकां लास्ट टायम एश्युरन्स केलें की आतां तांकां तांच्या मोबायलाचेर मॅसेज वतली म्हणून that your amount is credited, आनी तो क्रेडीट केलो की रोखडोच ताणें आपणो काडपाचो आनी he will be म्हणजे ताजो हें भाग जातलो. म्हाका दिसता हें सिनियर सिटीजन्सांक थोडे जे तुमी 2000 दिता ते मातशें वाडोवपाची गरज आसा, कित्याक सिनियर सिटीजन्सांक जाणट्यांक चड हें आसता, म्हणजे तांची वखदां आसता आनी कितें आसता, सो थोडो तुमी तो वाडयलो जाल्यार तांकां सिनियर सिटीजनाक बरें पडटलें. आनी एक स्पीकर सर, म्हाका एक मेन मुद्दो म्हणपा आसा. आज खुबशीं पेरंट्स आसात जांची भुरगीं डिसेबल्ड आसा, आमची गव्हर्मेंट सर्वंट्स तांची भुरगीं डिसेबल्ड आसा over 40%, or there are some parents who are तांची पेरंट्स म्हणजे चिल्ड्रन is autistic आसा आनी तांकां चड कॅर दिवपाची गरज आसा. सो तांचे खातीर खंय तरी वर्कींग आवर्स जी आसा तातूंत भितर आमी रिलॅक्सेशन हाडप, it is the need of the hour. कित्याक स्पेशल चायल्ड जो आसता ताका चडान चड कॅर जाय आसता आनी हांगा आमी पळयता की गव्हर्मेंट सर्वंट्स आवय बापूय दोगूय जाणां काम करता आनी तांचे भुरगे एकटेच घरा कडेन आसता, नाजाल्यार ते कोणाय कडेन ते सांबाळपाक दिता. सो हांव मिनिस्टरा कडेन मागता, this is a very serious issue. आनी म्हणजे आज खरोखरच ह्याची गरज आसा. खरो आमी सपोज म्हणटले this is a disabled friendly state, then we have to give them some relaxation की तांकां घरा कडेन वचून आपल्या त्या भुरग्या बरोबर थोडो क्वॉलिटी टायम स्पेंड करपाक मेळटलो, नाजाल्यार क्वॉलिटी तांकां कितें एक तांकां जाय त्यो गोश्टी आमकां करपाक मेळटल्यो, एक पर्सनल कॅर जाता. नाजाल्यार आमी खंय दवरता तातूंत भितर पर्सनल एटॅचमेंट जायना आमचो आनी आमी थंय सदांच आपल्या भुरग्याच्या टेंशनान उरतात. अशे खुबशे केसीस आसा. Around 3000 parents are facing this difficulty due to their child being above 40% disabled or being autistic. So हांव मंत्र्या कडेन मागता, दुसऱ्या स्टेटींनी अशें केलां, working hours have been relaxed, So why not Goa? आज आमी गोंयान पर्पल फेस्ट करता, डिजेबल्ड फ्रेंडली जावचें म्हणून सगळे स्कुलांनी कॉलेजींनी रॅम्प्स करता, तांकां जाता तितलें हें करता. सो ही एक गोश्ट कित्याक न्ही, because ही केली जाल्यार म्हाका दिसता आमी त्या भुरग्याचेर खरो अर्थान न्याय करतले, because that child will get the attention from mother or father, whichever is necessary. आनी ताच्या खातीर हें रिलॅक्सेशन सर मुद्दम तुमी मनार घेवन तुमी हें करचें. बाकीच्यो खुबश्यो गोश्टी उलोवपाच्यो आसा. एक फक्त स्पेसिफीक उलयता, आर्टिफिशियल लिम्स मिनिस्टर आमकां दितात, पुणून ते फक्त कॅम्प्स ऑर्गनायज केन्नाच जाता. आज खुबश्या मनशांक आर्टिफिशियल लिम्स गरजेची आसता, ते कॅम्प जाय म्हणसर रावंक शकना. सो हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की डिपार्टमेंटा थ्रूच सपोज तांणी एप्लिकेशन दिलें आनी तांकां एक म्हयन्या भरान सपोज ते आर्टिफिशियल लिम्ब मेळटा तांकां जाय तें. आमी म्हाका दिसता डिपार्टमेंट खुबश्यो गोश्टी करता. फाटीं आमी व्हीलचेअर्स डिस्ट्रिब्यूट केली अरावंड वास्को मुरगांव तालुक्यान, म्हणजे आमी अरावंड 30-40 व्हील ताका. Minister may move a motion to extend the house. Under Rule 16 of the Rules of the Procedure, Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor say aye. Aye. Those in favor say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the House is extended by 2 hours. You may continue. Speaker sir, so artificial limbs आमकां जेन्ना गरज पडटा त्या मनशाक गरज पडटा, नाजाल्यार he has to wait. आतां आमच्या वास्कोनूच अश्यो आसा की 3-3, 4-4 वर्सां जालीं, they are waiting for their turn to come. So मिनिस्टरान हाजेर एक सिरियसली विचार करून, कित्याक मिनिस्टर is very म्हणजे सामको डिजेबल्ड फ्रेंडली स्टेट करपा खातीर आज पेटला, सोशल वेलफेअर आसल्या पसून जाल्यार तो पेटला. सो हें एक मुद्दम एक काम करचें. म्हाका आनी एक तोखणाय करून दिसता, कॉंग्रेच्युलेट करून दिसता मिनिस्टराक की आमच्या स्पेशल ऑलिम्पिक्साक भुरगीं गेल्लीं आनी ती भुरगीं गेल्ली ताजे बरोबर आमचो मंत्रीय गेल्लो. आनी आमी पळयलें की आमी एकदां टुराक वतकूच अशें खंय भोंवपा वता, but minister was always with them. आमकां थंयच्यान रिपोर्ट्स येताले, आमकां फोटोग्राफ्स येताले, तांचे बरोबर रावन तांची उर्बा वाडयतालो. स्पेशल चायल्डाक आनी कितें जाय आसता, कोणाकूय मातशी बूस्ट जायच आसता, पूण स्पेशल चायल्डाक तूं तांचे बरोबर रावलो की तांकांय बरें दिसता. आनी ताजो असो इम्पॅक्ट जालो की they won 19 medals for our this thing. So this is a big achievement. आनी खरें हांवें सांगप की ना हांव नको, इवन म्हाका दिसता अशें वता आसतना we have to make some financial arrangement also, the government has to do. कित्याक म्हाका खंयच्या स्त्रोत्रा कडल्यान कळ्ळें की minister had to spend from his old pocket, कित्याक भायर जेवण खूब एक्सपेन्सीव आसता आनी he had to spend. हांव सर हांव तुमकां एप्रिसिएट करता तुमी केलां म्हणून, हांव फुडें गव्हर्मेंटान हें करचें म्हणून हांव मागता. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 45 आर्कायव्साचेर उलयता आसतना एक झोनल ऑफीस आमच्या तालुक्यान आसलें आसचें अशें हांव मागणी करता. नाजाल्यार प्रत्येक टायम आमकां मडगांव नाजाल्यार पणजे धांवचें पडटा. सो एक झोनल ऑफीस अजून पर्यंत झोनल ऑफीस आमचें ना, सो तें तुमी एक करचें अशें मागता. रिवर नॅविगेशनाचेर उलयता आसतना लास्ट एसेंब्लीन सर हांव उलयल्लो की आज वॉटरवेज आनी रिवर्स ह्यो आमच्यो लायफ लायन गोंयच्यो, आनी हातूंत भितर ट्युरिस्टीक एक्टिविटीजूय खूब जाता. आमी लास्ट टायम मागिल्लें की Dona Paula to Marmugao harbour to Dona Paula ही एक जेट्टी ऑर म्हणजे जेट्टी न्ही, रोरो फॅसिलिटी आमकां करची, तातूंत भितर आमचे जनरल पब्लिकूय वचूंक शकतली आनी it can be a tourist destination also. आज मुरमुगांव पोर्ट ट्रस्ट म्हणजे MPA आज is coming up with a big terminal, cruise terminal. So त्याच टर्मिनला वयल्यान दोनापावल जेट्टी पर्यंत सपोज एक रोरो फॅसिलिटी आमी दिली जाल्यार म्हाका दिसता ती ट्युरिस्टांकूय आमी एक एट्रेक्शन जें जातलें, ट्युरिस्टूय मुरगांव तालुक्यान येवपाक लागतले, कित्याक नाजाल्यार ट्युरिस्ट चडशे आमचे सद्या सावथ नाल्यार नॉर्थ तेवटेनूच वतात, कोलवा हेवटेन आरांबोल. आतां खंय तरी बायणा बीच सुरू जाला आनी थंयच्यान ट्युरिस्टीक एक्टिविटी स्टार्ट जाल्या. सो म्हाका दिसता हें बी केलें जाल्यार वास्कोय आमचे ट्युरिस्ट येवपाक स्टार्ट जातले आनी आमचीय खंय तरी इकॉनॉमी वाडपाक लागतली. आज डिमांड नंबर 89 उलयता आसतना department of empowerment of persons with disabilities हो एक नवो डिपार्टमेंट तुमी स्टार्ट करपाक पळयता. हांव सीएम ऑनरेबल सीएमा कडेन मागता की बेगींतले बेगीन हाजें एक परमिशन दिवचें म्हणून. आनी फायनली सर आर्किओलॉजीचेर उलयता आसतना आज मंत्री बरें काम करता. पयर ऑनरेबल मंत्री संकल्पा बरोबर मुरगांव फोर्टार गेले आनी थंयचें सौंदर्यीकरण नाल्यार थंय ते एक्सेस लोकांक दिवपा खातीर वावर करता. तशेंच खुबश्यो गोश्टी आमच्यो वास्कोय आसा ताजेरूय लक्ष दिवन, म्हणजे आमची हेरिटेज क्लॉक टावर आसा जी आमची इंडस्ट्रियलिस्ट सुवर्ण बांदेकार हाणें सगळी रिस्टोर केल्या, रिनोवेट करून ना, रिस्टोर केल्या, ताका बऱ्यो लायटींग घाल्या आनी आमी बेल घाल्या. स्पीकर सर, आमचे पयलीं पोर्तुगेज तेंपार ती बेल वाजताली आनी ती बेल वाजता ती 4 किलोमिटर रेडियसान आमकां आवाज येतालो आनी तोच इफेक्ट आज आमी परतो रिक्रिएट केला आनी आज ती जालो तो सगळ्याक येता. एक स्पीकर सर 2 मिनटां जालें. एक एशियांतलो first casino is in Vasco, for your information. एशियांतलो full first casino आतां it is in private property, but if तो आमी तो मेंटेन करूंक शकता एक म्युजियमचो नाल्यार for heritage structure is a nice structure. Private party जे आसा तांचे कडेन उलोवन आमी मेंटेन करूंक शकता जाल्यार it will be very nice. इतलें सांगून हांव म्हज्या ह्या डिमांड्सांक सपोर्ट करता आनी मंत्र्याक कॉंग्रेच्युलेट करता की एक बरें तो काम करता आनी हाजेय फुडें खंय तरी स्लो जायनासतना ह्याच स्पिडीन ताणें वचचो आनी आमकां सगळ्या गोंयकारांक बरी हें दिवची. Thank you sir. Honourable member Shri Sankalp Amonkar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, आयज सगळे जाण हांगा आमच्या मंत्र्याची भरपूर तोखणाय केल्लेली आसा. त्याच प्रमाणे हांवूय आमच्या मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता कित्याक जे प्रमाणे तो काम करपाक लागलेलो आसा. कित्याक आयज आमकां खबर आसा तेजे कडेन जी मिनिस्ट्रीज आसा जे डिफरंट डिफरंट तेजे कडेन आसा, म्हणजे ते डिमांडा भितर आसा आमचो सोशल वेलफेअर जावं, बाकीचे आमचे डिपार्टमेंट ऑफ आर्कोलॉजी जावं, department of empowerment to person with disability, मागीर आमची डिमांड नंबर 70 आनी आर्कायव्स 45 अशी तेजे कडेन पोर्टफोलियो आसा. जे व्हडलीं नांवां ना, बाकीचे जे मंत्री आसा तेंचे कडेन व्हडले व्हडले पोर्टफोलियो आसा, पावर जावं, PWD जावं, बाकीची सगळी minister town and country planning आनी बट ह्या मंत्र्या कडेन इतली धाकटी पोर्टफोलियो आसून जे प्रमाणे ताणें काम करून दाखयलेलें आसा हेज्या वरसून ताणें एक दाखोवन दिल्लेलें आसा स्पीकर सर कित्याक पोर्टफोलियो डज not, कसली पोर्टफोलियो आसा तेजेर तें इम्पोर्टंट न्हू, हे मनशाक काम करपाचें नियत आसूंक जाय आनी त्या प्रमाणे आमच्या मंत्र्यान जी पोर्टफोलियो ताका दिला तेजे भितर अशें काम करून दाखयलें जे आमी आमी सगळे जाण केन्नाच विसरूंक शकना आख्खे गोंयचे लोक. तशें ते मुख्यमंत्री देवदर्शन हें म्हाका दिसता एक युनीक जें आमच्या गोंयान स्टार्ट जाल्लें आसा, खंयसरूच स्टार्ट ना, फक्त गोंयान हें चालू आसा. त्या प्रमाणे आमचे तेजे पर्पल फिश जो केलो अशे कितलेशे ताणें आपले न्यू क्रिएशन केलें, क्रिएटीव आयडियाज हाडली आनी ह्या प्रमाणे ताणें आमच्या गोंयान एक दाखोवन दिल्लेलें आसा. तेजे लागून आख्खे तेजे टिमीक आनी आमचे मंत्री बाब हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. तशेंच आमच्या मुरगांवच्या लोकांसुनूय हांव तुका thank you म्हणटा कित्याक तुमी आमकां भरपूर सदांच सपोर्ट केल्लो आसा. Speaker sir, coming to the point, speaking on demand number 57 social welfare. Speaker sir, आयज ही DSS scheme आसा हिजी जी विडियो बेनिफिशरी आसा बिलो 60 इयर्स, एक बरें काम केल्लें आसा आमच्या गोवोरमेंटान कितें तांकां 2500 रुपीज केल्लेले आसा जे बिलो 60 इयर्स आसा आनी जी विडियो आसा. खरेंच स्पीकर सर गरज आसा त्या लोकांक, बट आयज खंय तरी अशें दिसून येवपाक लागलेलें आसा कित्याक हांव तें एक्सपिरियन्स करता. बाकीची जी विडियो आसा आमची एबाव 60 ती आमची सिनियर सिटीजना भितर येता आनी तांकां 2000 रुपया मेळपाक लागलेले आसा. आयज कितलीशीं बायलां जी आसा सिनियर सिटीजन जी एबाव 60 इयर्स आसा ती आमचे कडेन येता, ती आमच्या ऑफिसान येता आनी येवन म्हाजे कडेन झगडटा, आमच्या लोकां कडेन झगडटा. तांकां 2500 रुपया येता आनी आमकां 2000 रुपया येता. त्या बायलेक 2500 रुपया मेळटा, आपल्याक 2000 मेळटा, असो डिस्क्रिमिनेशन जावपाक लागलेलो आसा. सो म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा मिनिस्टराक कितें जितली विडियो आसा तांकां सगळ्यांक एकूच ते लागू करचे 2500 सगळ्यांकूच हे विडियो जितली आसा कितें आफ्टर ऑल the videos एक बायल मनीस आसा विडो आसा तेंचो घोव नासल्या कारणान ती स्कीम जो एमावंट आसा 2500 हो खंय तरी लागचो आनी हो तेंचे आशिर्वाद आमकां मेळटले, हे ब्लेसींग आमकां मेळटले. कांय फरक पडपाना, ऑलरेडी आमी 2500 दिता थोड्या विडोन्सांक, ते बाकीच्यांक सुद्दां तितलोच एमावंट दिवचो, तेंचे भितर डिस्क्रिमिनेशन जावचें ना. म्हाका खबर आसा हो तांकां बेनिफीट दिवपाक लागून करता जे बिलो 60 इयर्स आसा तांकां, बट बाकीच्या बायलांक तें समजना, तांकां दिसता की आमचे भितर डिफरन्शिएट करपाक लागला गव्हर्मेंट, ताका 2500 दिता आपल्याक 2000 दिता. सो एक म्हजो एक रिक्वेस्ट आसलेलो मिनिस्टराक की हेजेर मातशें लक्ष घालून आमचे चीफ मिनिस्टरा कडेन डिस्कस करून एक घडोवन हाडचें. त्याच प्रमाणे म्हाका खबर आसा हें करतना सुद्दां तुमकां मातशें खंय तरी टॅक्निकल प्रॉब्लम येतलो, टॅक्निकल प्रॉब्लम कितें आसा तो सॉर्ट आवट करून सॉल्व करून म्हाका दिसता तुमी हे जाग्यार घालतलेच. त्याच प्रमाणे आमचे जे सिनियर सिटीजन आसा हे DSS स्किमी वांगडा तांकां मातशें टायम टू टायम हे जे तेंचे एकावंटान पयशे येवपाचे आसता ते जावचे, कित्याक तांकां खुबशे रेगुलर तांकां येयले काय तांकां खूब बरें दिसता, नाजाल्यार ते कमीतदा बँकीन वचप, रावंड मारप, कित्याक तांकां ते बारीक बारीक तांचे मेडिसीन आनी बाकीचे हेजे लागून गरज पडटा. बट म्हाका खबर आसा, हांवें डिस्कस केल्लें आसा आमच्या मंत्र्या कडेन, तेणें म्हाका सांगलेलें आसा आनी एश्युरन्स दिलेलें आसा. कित्याक मंत्री जेन्ना एश्युरन्स दिता तेन्ना तो करून दाखयता. तेणें सांगलेलें आसा नेक्स्ट टायम फुडें टायम टू टायम सगळ्यांचे एकावंटान पयशे वयतले, खंयसरूच कोणाक प्रॉब्लम जावपा ना आनी ते जातले हेजे भितर म्हाका मातसो दुबाव ना. स्पीकर सर, आनी एक ह्या DSS स्किमीचेर उलयतना आसतना एक आनी एक इश्यू आसा. थोडी ओल्ड बेनिफिशरी आसा, जे पयलींचे आमचे बेनिफिशरीज आसा DSS स्किमीचे, तांकां मंथली 2 सोर्सा कडसून पयशे येताले मंत्री बाब. ते एक आमचे येताले LIC कडसून 1000 रुपीज येताले आनी 1000 सोशल वेलफेअरा कडसून येताले. हे 2 कडसून 2 सोर्सा कडसून पयशे येताले. अशी केसीस आजुनूय आसा आमचे सुद्दां कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा. आनी थंय कितें जावपाक लागलेलें आसा, it becomes difficult to keep a track. तांकां ट्रॅक करपाक, कित्याक एक पयशे 1000 पयलीं कोणाचो येता, दुसरो 1000 येना, वांगडा 2000 येना, 1000 पयलीं येता, 1000 मागीर येता. सो ते कन्फ्यूज जाता, आमकां 1000ूच येयला म्हणटा. तांकां एक्सप्लेन करचें पडटा. हे मातशे जाणटेले लोक आसा, तांकां तें समजना. ही अशी जी केसीस आसा पळय ती म्हाका दिसता तांकां एका लेवलाचेर हाडपाची गरज आसा. ते पयलीं 1000 LICसून येताले आनी 1000 सोशल वेलफेअर करून तांकां खंय तरी क्लब करपाक टॅक्निकल कितें तरी इश्यू आसतलो, म्हाका खबर ना स्पीकर सर. बट म्हाका दिसता हो सॉर्ट आवट करून आमचो मंत्री बाब घेतलो आनी हो रिलीफ आमच्या लोकांक दितलो अशें म्हाका दिसता. कितें हें मातशें सॉर्ट आवट केलें जाल्यार खूब रिलीफ मेळटलो. स्पीकर सर, आमच्या आख्ख्या जगाक एक आमकां कोवीड म्हणून आमी पळयलो, कोवीड, आनी कोविडाक लागून खुबशे लोक आमच्या बरोबर ना. बट आयज खंय तरी गव्हर्मेंटान खूब प्रयत्न केले लोकांक हेल्प करपाक कोविडाच्या टायमार. तेज्या लागून एक केस काडली, एक आमची स्कीम येयली ती एक्स ग्रेशिया फायनान्शियल एसिस्टंट म्हणून. आनी एक कोविडाक लागून जे कोविडा भितर जे लोकांची डेथ जालेली तांकां हेल्प करपाक लागून गव्हर्मेंटान ही इनिशिएटीव घेतली. खरंच वालोर गव्हर्मेंटाक, कित्याक हेजो बेनिफीट खुबशे लोकांक जाले, खुबशे फॅमिलीक जाले, कितें 2 lakhs rupees तांकां मेळ्ळे खुबशे फॅमिली. अशी थोडी केसीस आजुनूय पेंडींग आसा. आतां कोवीड जावन आमी आतां 2023 पावले. सो अशी थोडीशी केसीस जी पेंडींग आसा, कित्याक थोडी केसीस म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीची पेंडींग आसा, ती मातशी बेगीनच्या बेगीन क्लियर करची. कित्याक ते लोक आजुनूय आशेन रावलेले आसा की बाबा हे स्किमीचो आमकां बेनिफीट. कित्याक मॅक्सिमम केसीस क्लियर जाला, खुबशी केसीस क्लियर जाला हांव जाणा. आनी म्हाका दिसता मंत्री बाबीचेर लक्ष घालून हेवूय क्लियर करून घेतलो. त्याच प्रमाणे कोविडाक लागून आनी एक स्कीम काडलेली, relief grant of rupees 5000 for eligible application whose livelihood are affected due to COVID-19 is yet to be received. Kindly look. हे परत जे आसा पळय, हे गरीब लोक, हे गरीब लोकांक लागून हे 5000 जे फुलाकार आसलेले, जे नुस्तें रस्त्याचेर विकताले, हे पायलटवाले आसलेले, हेंच्या लागून ही स्कीम काडलेली जे 5000 ते लोकांक दिवपाक लागून. सो हे खुबशे लोकांक मेळ्ळेले आसा, बट खुबशे लोकांक मेळना. सो जितली केसीस पेंडींग आसा ते लोक आजुनूय आमी तेन्ना फॉर्म भरून दिल्लेले, आमकां सांगलेले गव्हर्मेंटान 5000 रुपया मेळटले म्हणून, आजुनूय मेळना. खंय तरी गव्हर्मेंटाकूय इफेक्ट जाता. सो ही जी केसीस पेंडींग आसा पळय ते खंय तरी म्हाका दिसता आमचे मंत्र्यान चीफ मिनिस्टरा कडेन उलोवन एक स्पेशल बजट फंड रेडी करून तांकां सगल्यांक क्लियर करतले. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा जे हांवें हे डिमांड नंबर 57 मांडलेले आसा ते आमचे मंत्री बाब हे प्रायोरिटीचेर घेवन करून घेतलो म्हणून. स्पीकर सर, सगळे जाण हांगा उलयले मुख्यमंत्री देवदर्शन स्किमीचेर. खरेंच स्पीकर सर सांगपाक म्हणल्यार ही देवदर्शन जी स्कीम काडली आसा पळय ती एक खरीच एक बरी विचारान स्कीम काडलेली आसा आनी इतली परफेक्टली ती स्कीम तयार केलेली आसा, कसलेच त्रास ना त्या स्किमी. जे लोक मुख्यमंत्री देवदर्शनाक गेले ते मागीर तिरुपती जावं, शिर्डी जावं, वलांकनी जावं, मागीर अजमेर जावं, हे खंयसर खंयसर गेल्लेले आसा न्हू तांकां सगळी फेसिलिटी दिलेली आसा गव्हर्मेंटान. 1 रुपया म्हणटात आपल्या बोल्सांसून कोणाक काडचो पडलो ना, उदकाच्या पोटान एवरीथींग आनी सगळी फेसिलिटी जी डॉक्टर पुलीस सगळे वांगडा तेंच्या वांगडा सगळे, म्हणल्यार अशें एक इतलो वेल ऑर्गनायज आनी इतल्या प्रमाणे करून घेवप म्हाका दिसता हे म्हाका फक्त ह्या मंत्र्या कडेन शक्य जालें, कित्याक तेणें स्वता भितर लक्ष घातलेलें आसा. हांव जाणा जेन्ना हांव रेल्वे स्टेशनार आमच्या लोकांक आमी सेंड ऑफ करपाक गेले जेन्ना ट्रेनीक तेन्ना हांवें थंयसर पळयलें आनी त्या लोकांच्या दोळ्यान जी दुखां, जी हॅपीनस म्हणल्यार एक खुशयेन जी दुखां येयली ती मंत्र्याक जे प्रमाणे ते आशिर्वाद दिताले, ब्लेसींग दिताले. आमचे बरोबर आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री आसलो तेन्ना, तेन्ना तोवूय वांगडा आसलो, तेन्ना तेका जे ब्लेसींग दिलें त्या जाणट्या लोकांनी, म्हाका दिसता अशें आमी खंयसरूच पळोवंक नासली. ती स्कीम चालू उरची तेजे लागून एक्स्ट्रा बजट सीएमान दिल्लें आसा, तेजे पेक्षा म्हाका दिसता एक्स्ट्रा बजट आनी मेळची गरज आसा, कित्याक ही खरीच जाणटेल्यांची आशिर्वाद मेळटा हेच्या भितर. त्याच प्रमाणे आतां खूब जाणांनी म्हटलां की कितें म्हाका म्हाजो एक्सपिरियन्स सांगता, कोणें हांगा वायट धरपाचें न्हू, म्हाजो एक्सपिरियन्स हांव मुख्य मंत्र्याक सांगपाक सोदता. ही जी ट्रेनी सोडटा, म्हाका मंत्र्या बाबान एक फूल ट्रेन दिलेली, आमचे 900 लोक गेलेले म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे. एक सांगपाक मुद्दाम सांगता, सोडटना अशें एक ट्रेन एका कॉन्स्टिट्युन्सीक दिया. मंत्र्याक हांव सांगपाक सोदता, it involves attachment of the constituency people, it is a plus point. कॉन्स्टिट्युन्सीचे people जे आसा पळय 900 लोक जेन्ना एकत्र येता आनी वांगडा एक देवाच्या दर्शनाक वयता, जे लोक एकामेका कडेन उलयना, खंय तरी डिफरन्सीस आसता एकामेका कडेन, ते थंय एक देवाच्या जाग्याचेर गेले काय तो डिफरन्सीस विसरता. एकामेक हांवें पळयला म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी एकामेका कडेन उलयनासले लोक ते आयज एक जाल्लेले आसा फक्त तिरुपती दर्शनाक वचून येयल्या उपरांत. एक बरी गजाल, तेजे लागून अशी ट्रेन एक एक कॉन्स्टिट्युन्सी एक एक दिवन एक्स्ट्रा घाला, बट एक एक ग्रुपाक वचोन कॉन्स्टिट्युन्सी तेंचे भितर बेनिफीट जावपाक लागलेलो, हो पॉजिटिवली बेनिफीट हांवें पळयलेलो आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन. बाब म्हाज्या आमदारान म्हटल्यार वास्कोच्या तो सगल्यांक दिवचें म्हणून, बट एक एक ट्रेन सगल्यांक दिवची, वांगडा वचोनी. हो म्हाजो एक्सपिरियन्स हांवें तुमकां शेअर केल्लो आसा. सो अशें हेजे भितर ही स्कीम आमची चालू दवरची, ही जी आसा ती मुख्यमंत्री Devdarshan. Speaker sir, speaking on demand number 87, important 2 point, चड टायम घेयना स्पीकर सर. 87 आमचो जो मिनिस्टरान जेन्ना आमची एसेंब्ली चालू आसतना सुद्दां मंत्री बाब आमचें इन्स्पेक्शन करपाक लागून फोर्टाक लागून येयलो एमपीडीन, जो आमचो मुर्मागांव एक ब्युटिफूल फोर्ट आसा ओवरलुकींग the Arabian सी, आनी हो एसेंब्ली चालू आसतना येवन तेंच्यान थंय इन्स्पेक्शन केल्लेलें आसा. आनी काल आमचे जितले एमपीडीचो चेअरमॅन, वायस चेअरमॅन, जितले तेंची ऑथॉरिटी आसलेली तांकां सगल्यांक काल आफोवन सीएमा कडेन मिटींग घेतली. सीएम मंत्री हांव आसलेलो पर्सनली प्रेजेंट, तेंचो सगलो येतलो आनी तांकां सांगलें की बाबा तुमचो जो एक्सेस जो तुमी जी एक्सेस वाट जी लोकांक लागून जी स्टॉप केल्ली आसा, ब्लॉक केल्ली आसा, ती लोकांक लागून एक्सेस दिवपाची गरज आसा. आनी ते एमपीडीन सुद्दां एग्री जाल्लेले आसा. परत एक इन्स्पेक्शन दवरलेलें आसा आमच्या मंत्र्यान, आनी मंत्री स्वता थंयसर येतलो ती एक्सेस वाट दिवपाक लागून. हेज्या लागून हांव ताका खरेंच कॉंग्रेट्युलेट करता आमच्या आख्ख्या मुर्मागांवच्या लोकांच्या तर्फे, कित्याक एक स्वता येवन थंयसर तेंच्यांनी ही इनिशिएटीव घेतलेली आसा. त्याच प्रमाणे ते किल्ल्याक लागून बाकीची जी फेसिलिटीज आहे, cabin for security, room for housekeeping, staff, accessory for maintenance the fort, हे सगळे आमचे थंयसर घडटले, हेज्या भितर म्हाका मातसो दुबाव ना. आनी हो एक फोर्ट आसा तो खरोच एक आमची थंयसर लोकांची शिवप्रेमी जे आसा पळय लोक, तेंची एक भावना आसा त्या लोकांची. कित्याक जेन्ना मंत्री बाब थंय येयलेलो इन्स्पेक्शनाक तेन्ना कितलेशे लोक, 200-300 लोक थंयसर येयले, थंयसर स्वता जावन येयले. आमी थंय लोकांक आफोवन आसले, स्वता ते लोक येयले आनी ते स्पेशली शिवप्रेमी येयले. आमचे मराठा समाजाचे लोक आसा ते ते किल्ल्याचेर वचून एवरी इयर आमचो फ्लॅग होस्टिंग करता, तांकां अभिमान त्या किल्ल्याचो. आनी हो जर किल्लो जर आमी रिस्टोर करपाक लागलो, रिनोवेट केलो, जाल्यार म्हाका दिसता एक त्या सगळ्या शिवप्रेमीचो ब्लेसींग आमच्या मंत्र्याक मेळटलो आनी हें जातलें, हेजे भितर म्हाका मातसो दुबाव ना. त्याच प्रमाणे थंयसर एक बऱ्याचो बरो पॅलेस आसा, viceregal palace, which was build in the year 1705. So कितलीं वर्सां जालीं, 400 वर्सां आयज आमी पळयता तो एक पॅलेस थंयसर आसा, which need urgent attention. कित्याक तो एक वायट परिस्थितीन आसा, कित्याक तो एमपीडीच्या अंडर आसा. काल सुद्दां मंत्र्यान थंयसर तेंचे कडेन झगाडला, चेअरमॅनाक सांगला this is government property, तो तुमच्या कॅम्पसान आसूं, तुमच्या एरियन आसूं, but this is this belongs to आनी it is our duty to protect it, आनी आमी ताका प्रिजर्व करतले म्हणून ते मंत्र्यान आमच्या चेअरमॅनाक एमपीडीचे सांगलेलें आसा. आनी तेवूय आमी ते प्रोटेक्ट करतले, कित्याक ताका तेज्या फाटल्यान खूब हिस्ट्री आसा. म्हाका दिसता हें आमचें जातलें. त्याच प्रमाणे मिनिस्टराचे डिमांड नंबर 89 उलयतना आमचे पप्पल फिस्टाचे सगळे जाण उलयलेले आसा हांगा आनी सांगलेले आसा. एक बरो प्रोग्राम जो जालो, चड टायम घेयना हांव, तरी आसून मुद्दाम एक मेन्शन करपाक सोदता हांव. आयज स्पेशल चिल्ड्रनाचेर जेन्ना उलयता आनी आमचो मिनिस्टर खूब हें घेता, इनिशिएटीव घेता स्पेशल चिल्ड्रना कडेन, मागीर ती ऑलिम्पिक्साक गेली थंयसर बर्लीन हेजे कडेन कितें, आनी तेंच्या बद्दल खूब एक ताका लायकींग आसा. तेज्या लागून तो येदो व्हडलो पप्पल फिस्ट जालो, कोण चिंतूंक शकना तसलो फिस्ट आमच्या मंत्र्यान करून दाखयलो. आयज खुबशीं चिल्ड्रन, स्पेशल चिल्ड्रन म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 2 स्कुलां आसा, एक संजय स्कूल आसा आनी एक आशादीप स्कूल आसा. 2 स्कुलां आसा आनी ही दोनूय स्कुलां आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा. थंयसर कांय ना म्हणल्यार दोनूय स्कुलान मेळून एक 300 स्टुडंट्स आसा. सो म्हाजें इतलेंच विचारपाचें, ही कितलीं वर्सां ही स्कुलां भुरगीं जावन आपल्या स्कुलान वयतलीं, खंय तरी तांकां स्कुलांसून एकदां रेस्ट घेवचें पडटा. मागीर तेंचो फुडें मागीर फ्युचर कितें, तांकां कोण अपलिफ्ट करतलो, ते सेल्फ रिलायन्स कशें जातले भुरगे. सो तेंच्या लागून म्हाका दिसता खंय तरी आमच्या मंत्र्यान एक त्या लोकांक, ह्या भुरग्यांक लागून एक खंय तरी इतलें मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा सगळ्या गोंयान आसा आमच्या, एक स्पेशली हांव सांगता कित्याक इतली स्टुडंट्स म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसल्या कारणान आमी स्पेशली आमचो सडा मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा थंयसर एक हेंकां स्वताचेर डिपेंड रावपाक एक तांकां एक रूम थंयसर आयडेंटिफाय करुया ते हेंकां हे भुरग्यांक लागून. आनी हो फर्स्ट प्रोजेक्ट आमी सड्याचेर स्टार्ट करुया ओन्ली फॉर स्पेशल चिल्ड्रन, कित्याक तेंच्यांनी जी तेंची एबिलिटी आसा थंयसर ते प्रोडक्शन ते प्रोडक्ट करता तांकां ते विकपाक मेळटलें. आनी स्पेशली आमचे सगळे लोक हांकां सपोर्ट करतले आनी खंय ते आपले स्वताचे सेल्फ रिलायन्स जातले आनी तांकां खंय तरी अपलिफ्टमेंट मेळटलो. त्याच प्रमाणे जे आमचे डिजेबल लोक आसा जे बेड रिडन आसा, हांव मागता मंत्र्या कडेन एक स्पेशल तांकां एक प्रोविजन करचें, एक एम्बुलन्स नाजाल्यार एक कसलें तरी स्पेशल व्हेकल फक्त ह्याच लोकांक लागून विथ अ हेल्पलायन नंबर, कित्याक तांकां एम्बुलन्स तांकां व्हरपाक येना, हे डॉक्टरा कडेन वचोंक जाय, हे हॉस्पिटलान वचोंक जाय, जीएमसीन या खंयच्याय हॉस्पिटलान, जाल्यार तांकां वयपाक थंयसर फेसिलिटी ना, कित्याक they are very poor, तांकां ते रेंटाची ट्युरिस्ट टॅक्सी घेवन वचोंक शकना. सो हांव मागता कितें अशी एक व्हेकल खंय तरी तांकां विथ हेल्पलायन नंबर हे करपाची गरज आसा. सो इतलें हांव सांगता आमच्या मंत्री बाबाक. डिमांड नंबर 77 फेरीचेर एकूच लास्ट काबार करता, पेपर दवरता स्पिकर सर. फेरीचेर उलयतना इतलेंच सांगपाक सोदता कित्याक एक प्रपोजल आसलेलो गव्हर्मेंटाचो मुर्मू गोवा वचून आमच्या दोना पोला एक फेरी व्हरपाची म्हणून. ही जर फेरी स्टार्ट जाली न्हू स्पिकर सर जाल्यार आमकां खुबशे ट्युरिजम बेनिफीट जातले हेजे भितर. आमकांय कशें आसा लोकांक आमचें पेट्रोल सेफ जातलें, आमकां डायरेक्ट पणजे पावतले आमी, आमकां आमची गाडी सुद्दां घेवन येवची पडना. सो हेजेर मातशें कितें हो प्रपोजल ऑलरेडी आसा. ऑनरेबल मेंबर श्री केदार नाईक, हो प्रपोजल ऑलरेडी आसा, काबार करता कितें. हांव मागता मंत्र्या कडेन हेजे भितर लक्ष घालचें. Thank you speaker sir. Is to support the demands and oppose the cut motions placed in the House. Demand number 45, Department of Archives. It is important to protect old records. Speaker sir, archives जर तूं वचत जाल्यार आमच्या पयलींचे रिकॉर्ड्स जे आसा पोर्चुगीज ते भरपूर पिड्ड्यार जालेले आसा. There is a need to digitalize these records. It is important to preserve these documents. If you apply for any document in archives, it takes around 7 to 10 days. And further, more time is taken to translate it from Portuguese to English. It's because I feel all the Portuguese documents should be translated in Konkani, Marathi and English, and make an archive site where all these documents, records are easily available. It's because sir, आमी जर खंयचोय डॉक्युमेंट मागूंक गेले आर्कायव्सान अप्लाय केलें जाल्यार ताका भरपूर टायम लागता. टायम मेळटकूच मागीर तुका त्या ट्रान्सलेटरा कडेन वयचें पडटा. Translator takes his own sweet time because Portuguese translator कमी कमी जायत आसा. सो थंय वचून आनी हो आख्खो टायम पिड्ड्यार करच्या पेक्षा जर डिपार्टमेंटान इनिशिएटीव घेतलें आनी हे डिपार्टमेंटानूच सगळें ट्रान्सलेट केलें in 3 languages like Konkani, Marathi आनी इंग्लीश जाल्यार it will be a big achievement. Speaker sir, this will help the people to easily access the archives record, and this will also avoid the land scams and forgery in the property documents. तुम्ही पळयलां आसतलें फाटल्या दिसांनी SIT बसल्यो आनी कितें बसल्यो तेन्ना हे जे डॉक्युमेंट्स आसलेले पुर्चुगीज, हे पुर्चुगीज डॉक्युमेंट्सूच फॉर्ज करताले. The reason it is not easily available. So कोणी तुका ती झेरोक्स दिता तेजेर तुमी रिलाय जावन खुबशे भायले लोक प्रॉपर्टी घेवन हितून फसल्या. So I request honourable minister to kindly give a thought to this, आनी जाता जाल्यार हें एक भरपूर बरी एक आमकां सवलत जातली. Demand number 57, social welfare. Speaking on Atal Aasra scheme. With the rising rates of raw material like stone, cement, sand, labour etcetera, म्हाका दिसता ही जी स्कीम आसा भितर रिपेर हावस करतलो जाल्यार 1.5 लाख मेळटा आनी नव्या घराक 2.5 लाख मेळटा. पूण speaker, with the rising prices आयज पळयलां आसतलें, कितेंय जर तूं घेवंक गेलो लेबर सुद्दां तुका आयज गवणे सुद्दां आसता तेंची रेटी इतल्यो वाडलेल्यो आसा त्यो हे 1.5 लाखान कांयच जायना. So speaker sir, I request honourable minister to increase the benefit on the new house to at least 5 lakhs and the repair of the house to 2.5 lakhs. म्हाका दिसता चडश्या जाणांनी ही रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टराक केल्या. Due to DSS scheme, due to merger of some banks, फाटल्या दिसांनी जेन्ना मर्जर जाल्यो बँकेच्यो तेन्ना जे मर्जर जाल्ली बँक आशिल्ली तेंचे भितर अकावंट जे आशिल्ले त्यो सगळ्यो बेनिफिशरींचे मंथली ते बेनिफिट्स मेळटाले त्यो बंद जाल्ल्यो. आनी जेन्ना ते नवे अकावंट ओपन केले दुसऱ्या बँकेनी आनी ते they have submitted all the necessary documents to the social welfare department, पूण कांय कारणांक लागून मातशें हे जें डिसबर्समेंट आसा तें अजून पेंडींग आसा. आनी ही जी DSS scheme आसा हेजेर म्हाका दिसता चडशे जाणटे लोक हेजेर डिपेंडंट आसता आपल्या वखदांक लागून. आपल्या जी आमची विडो महिला आसता ती आपल्या घराच्या कितें खर्चाक लागून हें सामकें तांकां गरजेचें आसता, पूण हे खूब टायम पेंडींग आसल्या कारणान तांकां त्रास जाता. I request honourable minister to disburse this pending cases as early as possible. जाय जाल्यार ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव थोड्यो आमचें कितें पेंडींग आसा ते लिस्टूय व्हरून दिता. देवदर्शन यात्रा स्कीम म्हाका दिसता ऑलमोस्ट सगळ्या एमएलएनी ह्या स्किमी बद्दल भरपूर तोखणाय केल्या आनी खरीच ही तोखणाय करपा सारकी स्किमूय आसा. People of Goa have really appreciated honourable chief minister and honourable social welfare minister for introducing this scheme. People of all religions have benefited from this scheme. लोक सगळे तिरुपती, शिर्डी, अजमेर जावं वालांकनी हांगा सगळ्याक वचून आयिल्ले आसा. संकल्प बाबांनी एक बरें सजेशन दिलेलें आसा की एक एक ट्रेन एक एका ना जाल्यार एक दोन कॉन्स्टिट्युएन्सीक एक जर ट्रेन दिली जाल्यार थंयचे लोकांचें बरें मेळप जातलें आनी म्हणटात तशें हॅपिनस इंडेक्स आसा तें वयर येवंक शकता. सो आतां हेजे फुडें खुबशीं पेंडींग एप्लिकेशन्स आसा आनी म्हाका खात्री आसा ती बेगींतले बेगीन ऑनरेबल मिनिस्टर आनी फायनान्स मिनिस्ट्री हे बेगींतले बेगीन क्लियर करतली. खूब जाणांक एक्सपेक्टेशन वाडलेलें आसा ही बऱ्यांतली बरी scheme. So I request honourable minister to sanction this pending application as early as possible. Demand number 77, river navigation. First of all, I would like to thank Honorable Minister for availing us a shade and sitting arrangement. हांवें जेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केली की आमची बेतीम पेन जी फेरी आसा ह्या फेरीचेर थंय म्हणजे भुरगीं जर उबी रावतली, जाणटे लोक वता आसतना कम्युटर्स जे आसा ते उबे रावतले जाल्यार थंय शेड ना, खंय बसपाक कांयच जागो ना, कित्याक फेरीबोट थंय म्हणजे टायम लागल्या कारणान थंय येवन उबें रावचें पडटा रॅम्पाचेर. आनी जेन्ना हांवें ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगलें, ऑनरेबल मिनिस्टरान रोखडेंच थंय एक इन्स्पेक्शन घेवपाक आपल्या डिपार्टमेंटाक घेवन ते आयले आनी थंयचे सगळे लोकल लोकांनी जेन्ना रिक्वेस्ट केलें की आमकां एक हांगा शेड आनी बसूंक एक अरेंजमेंट करचें, तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन हो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा हो आमकां दिलो. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्टूय करता की ऑलरेडी ते रेडी जाला, आमकां तुमकां जेन्ना फावतलें तेन्ना आमकां इनॉग्रेशनूय करपाचें आसा. तशेंच हांव रिक्वेस्ट करता की हांगा आमी टॉयलेट ब्लॉक्स आसा हे आमी रिक्वेस्ट केल्लेले ते आजून थंय जाल्लेले ना. कितें जाता ते कम्युटर्स बायल मनशां जे आसता तांकां त्रास जाता, येता वता आसतना थंय फेरीबोटीन रावचें पडटा आनी तांकां जर वॉशरूम यूज करूंक जाय जाल्यार थंय आनी कांयच अरेंजमेंट ना. सो हांव रिक्वेस्ट करता की हे टॉयलेट ब्लॉक्स जे आसा ते बेगींतल्या बेगीन ऑनरेबल मिनिस्टरान थंय घालपाक आमकां दिवचें म्हणून. I also request honourable minister to speed up the renovation work of Betim ferry ramp. Honourable मिनिस्टरान already हें रेनोवेशन करपाचें भरपूर इनिशिएटीव घेतलेली आसा, एक बजेटूय जाल्लेलो आसा आनी ती म्हाका दिसता फायल फायनान्स डिपार्टमेंटा कडेन गेल्या आनी जर ही बेगींतल्या बेगीन जातले जाल्यार म्हाका दिसता टॉयलेट ब्लॉक्सूय आनी उरलेले कितें आसा रेनोवेशन आयटम्स ते हितून कंप्लीट जातले. सो हांव रिक्वेस्ट करता हें बेगींतल्या बेगीन जावनी म्हणून. स्पीकर सर, आनी एक हांव एक इशू आसा फेरीबोटीन सदांच तो सगळ्या अख्ख्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते फेस जाता आसतले जंय जंय फेरी आसा थंय. जेन्ना जेन्ना फेरी तेकता रापार येवन तेन्ना भितरले लोक आनी भायले लोक आसतात ते ते दोनी वांगडाच जे फेरीबोटीन आसा ते लोक त्याच टायमार भायर सरूंक सोदता आनी भितर येवंक कोण रावल्ले आसा ते येवन थंय आख्खे जॅम करता आनी ते जाल्ल्या कारणान ते भितरले व्हेकल्स टू व्हिलर्स जे आसा ते थंयच कितले टायम पर्यंत शिरकून रावता. एक हांगा जर कोणूय मनीस दवरलो आनी जर जो फ्रिली फ्लो म्हणजे फेरीबोट पावली काय पयलीं भितरल्या लोकांक देवोंक आनी मागीर भायल्या लोकांक भितर घेत जाल्यार म्हाका दिसता हितून एक बरो सवलियत सगळ्यांक जातली आनी हो जो इशू आसा हो सगळेच सगळेच फेरी आसा त्यो तांकां त्रास जाता. Demand number 87, department of archaeology. Speaker sir, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक रेस मगस फोर्ट, एक सुंदरसो फोर्ट येता and this fort is right on the bank of river Mandovi. तेज्या सायडीन एक थ्री किंग्स चर्चूय आसा आनी हो वाठार इतलो सुंदर आसा की हांगा हजरांनी लोक ट्युरिस्ट एवरी इयर हांगा ह्या फोर्ट पळोवपाक येता. This also contributes to the income of the archaeology department. Speaker sir, ह्या आमच्या फोर्टान रेस मगस फोर्टान आर्ट गॅलरी आसा, म्युझियम आसा आनी आनीक आमकां हांगा कितें एडिशनल आमकां कितें तरी फेसिलिटी करपाची गरज आसा. When this fort was opened after renovation in 2012, I was on the committee which was headed by Shrimati Dipti Salgaonkar. आनी स्पीकर सर, जेन्ना हो नवो फोर्ट ओपन जालो, we had many ideas of opening a cafe, exhibition hall, allow photo shoots inside, cultural programs by the local artist on the weekends. हे खुबशे आमी तेन्ना प्रोग्राम चॉक आवट केलेले, पूण म्हाका दिसता हे फुडले फुडें कांय आनीक जावंक थंय फुडें कांय डेवलपमेंट आनीक जावंक ना. जर हें सगळें आमी थंय करूंक पावले जाल्यार म्हाका दिसता थंय इनकम जनरेट जातलो. कित्याक स्पीकर सर, जेन्ना फोर्ट आसता तो फोर्टाचो जो एक्सपेन्स आसता तो सांबाळपाक लागून तो भरपूर आसता, आनी जर हितून हो इनकम जर जनरेट जालो जाल्यार म्हाका दिसता डिपार्टमेंटाकूय बरें पडटलें की हेजें जे एक्सपेन्स आसा तेजेर मेंटेनन्स आसा तो हितूंतल्यान कंट्रिब्यूट जातलो. स्पीकर सर, हांगा परतूनय जेन्ना हांगा जर ट्युरिस्ट वाडले जाल्यार हांगा आमच्या लोकल लोकांचे गाडे आसा, च्यायेचीं दुकानां आसा, कोण आर्सलां विकता थंय. जर हें जालें जाल्यार आमचे लोकल कोण आमचे लोक आसा तांकांय म्हाका दिसता भरपूर फायदो जातलो. So I request honourable minister to look into this matter. Demand number 89, department of empowerment of persons with disabilities. All the government offices, malls, cinema theatres, auditorium, आमचे बीच आसा, city markets specially abled friendly करपाची गरज आसा. हांगा स्पीकर सर चडश्या जाग्यांनी कांय तांकां फेसिलिटी ना. रॅम्प म्हणजे जर कोण व्हीलचॅरार आयलो जाल्यार रॅम्पान रॅम्प ना तांकां भितर येवन फिरपाक. ह्यो गरज आसा. थोडेश्या हितूनी ऑनरेबल मिनिस्टरान इनिशिएटीव घेतलेले फाटल्या दिसांनी मिरामर बिचार. In fact I was present for that function. खंय तांकां त्यो व्हीलचॅर व्हरून आनी तांकां ते फ्लोटींग व्हीलचॅर्सूय केल्ल्यो. It was a very good initiative and everyone has appreciated that. ह्यो ह्या उरलेल्या हितूनय आमच्या इन्फ्रास्ट्रक्चरान करपाची गरज आसा. तशेंच स्पीकर सर, जेन्ना आमच्या स्टुडंटांनी, आमच्या दिव्यांग भाव भयणांनी जेन्ना स्पेशल ऑलिम्पिक्स जर्मनीचे जाल्ले बर्लीन हितून पार्टिसिपेट केल्ले आनी तेंच्यांनी जेन्ना मॅडल जिखून ते आमच्या गोंयच्या एअरपोर्टार पावले तेन्ना खरेंच एक गर्वाची गोश्ट आशिल्ली आमकां की ऑनरेबल मिनिस्टर तेंच्या वांगडा आशिल्ले आनी गुरुप्रसाद पावसकर ते वांगडा आशिल्ले आनी अक्षरशः honourable minister was celebrating, dancing with them. तांकां ते भुरग्यांक सामकें म्हणजे सगळ्या लोकांच्या दोळ्यान दुकां येवपा सारकें आशिल्लें. आमच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सींतले थंय गोल्ड मॅडलिस्ट आशिल्लीं, पूण त्या टायमार जें खरेंच एक कॉन्ट्रिब्युशन आसलें ऑनरेबल मिनिस्टर तेन्ना थंय आपूण न्हू म्हणजे स्वता उबो रावन हें सगळें आपूण हें करपाक, एक्सपिरियन्स करपाक, ही खरीच एक गर्वाची गोश्ट. I really appreciate honourable minister for doing this. तशेंच पर्पल फेस्ट तुमी पळयलां आसतलें, it was a successful event in our state for divyangs. This never happened in the history. हेजे पयलीं असो आमी इव्हेंट केन्नाच पळोवंक नाशिल्लो. This has brought smiles to thousands of divyangs all over India. फक्त गोंयानूच न्ही तर देशभरान हो हेजो भरपूर लोकांनी एक एप्रिशिएट केला. ऑनरेबल हांवें गेल्या फावटी मेन्शन केला, ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरानूय आमच्या ह्या इव्हेंटाक एप्रिशिएट केला. All specially abled people, all specially abled people, child children आमी म्हणटा तशें are waiting for this purple fest. आमचो नेक्स्ट जेन्ना इव्हेंट जातलो पळय तो, the eyes of the nations are on the next purple fest event. I wish honourable minister all the best. I am sure the next purple fest event will be bigger than this and it will be successful. आनी म्हाका दिसता ह्या फावटी फक्त आमच्या देशाचेच न्ही पूण इंटरनॅशनल जी नजर आसा ती आमी हितून पूल करतली. Thank you. Thank you speaker. Shri Alex Sequeira. ना. श्री उल्हास तुयेकर. स्पीकर सर, आयच्या डिमांड्सांक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करता. स्पीकर सर, आमी पळयता सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आतां खुबशे आमदारांनी उलयले की आमचे डी एस एस जे पयशे हे टायम टू टायम मेळपाक लागल्या. त्याच प्रमाणे म्हजे मंत्र्याक एक सजेशन आहा की जे जाणटे लोक आसा हे जे आंतरुणाचेर आसता ते बँकेन वचपाक शकना, अशा लोकांक बँक म्हणटा की तांकां बँकेन घेवन येवपा पडटा, म्हणून अशा लोकांक खुबशे अशे रिक्षान घाल कितें खंय तरी कोणा तरी जमोवन अशें व्हरचें पडटा. ह्या खातीर तांकां इजी हे पयशे तांकां मेळपा जाय. ह्या खातीर कितें तरी एक तुमी सोल्युशन काडचें पडटलें, कारण आमच्या मतदारसंघाचे खुबशे लोक आसा जे आंतरुणाचेर आहा आनी ते वचपाक शकना बँकेन. अशा लोकां खातीर कितें तुमी सोल्युशन काडून तांकां थाकाय दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की एक बरी एक स्कीम देवदर्शन यात्रा केली आनी हांवें एक अनस्टार क्वेश्चन घातलेलो आनी तितून विचारलेलें हे फावटी तुमी कितल्या लोकांक धाडटले काय म्हणून. म्हाका आन्सर दिला की फक्त आमी 7 ट्रिपी जवळ जवळ 7,000 लोकांकूच धाडटले म्हणून. आयज आमी पळयता की प्रत्येक मंत्र्यान प्रत्येक आमदारान प्रत्येकान सांगलां की आमच्या लोकांक अजून खुबश्या लोकांक वचपाची गरज आसा. एक बरी स्कीम, पूण तुमी जर 7,000 7 टिपी जर वयतल्यो जाल्यार हें तुमी जावपा ना, कारण तुमी एटलिस्ट ह्यो म्हाका दिसता एक 40 ट्रिपी प्रत्येक मतदारसंघान एक ट्रीप जाल्यार 40 ट्रिपी वचपा जाय. ह्या खातीर तुमी बजेटान वाड करपाची गरज आसा. आनी बरी एक स्कीम केला की एक जाणटो मनीस सुद्दां आपण केन्नाच गोंया भायर वचना, जावं साईबाबा जावं बाकीचे जी मंदिरां आहा फेमस तितून तेन्ना केन्ना वचपाक शकना, अशे गरीब लोक थंय वचून येयले आनी तांकां खूब तांकां एक आनंद दिसला. आनी आयज थोडे जे लोक वचना ते आज आमकां परतून परतून विचारता केन्ना स्कीम जातली म्हणून. सो मंत्र्यान लागीं मागता की तेणी ही चवथ जाल्या नंतर परतून ही स्कीम जाता ती बेगीन सुरू करची म्हणून. स्पिकर सर, आमी पळयता की त्याच प्रमाणे खुबशीं आमच्या गोंयांत अशी बरीं मंदिरां आहा, चर्च आहा, जावं आमच्या मंत्र्यान बरे फोर्ट्स आहा ते हें करपाक बरें तेंचे सांबाळपाक सुद्दां हातीन घेतले कडेन आहा. जाल्यार गोवा दर्शन अशी एक स्कीम सुद्दां तुमी काडली जाल्यार आमी पळयता की आमचें काणकोणचें मल्लिकार्जून मंदीर जावं मंगेशी नागेशी अशी देवळां जी थोड्या लोकांनी आजून पासून पळोवना, गोंयचे जे जाणटे मनीस आहा, त्या खातीर जर तुमी ही जर गोवा दर्शन म्हणून सुद्दां एक स्कीम केली जाल्यार खुबशे लोक जे सावथाचे नॉर्थाक, नॉर्थाचे सावथाक येवन आमची अशी बरी मंदिरां चर्च अशी पळोवपाक शकता. स्पिकर सर, आमी पळयता की आमच्या मंत्र्यान एक बरें पर्पल फेस्टिवल घडोवन हाडलें आनी तें इतलें बरें सुंदर आसलें, आमकां तें पळोवपाची एक संदी मेळ्ळी. आनी जे आमचे दिव्यांग जे जे भुरगे आसा ते जेंच्यांनी एक आपली कला दाखयली ती खरीच वाखण्या सारकी आसलेली. आनी हे परतून फेस्टिवल जावपाची खूब गरज आसा. हांव मागता की मंत्र्या कडेन जशें तुमी नॉर्थ गोवा केलें तशें सावथ गोवानूय हें जावचें, कारण सावथ गोवाच्या लोकांक बी हें पळोवपाक मेळपा खातीर खूब गरज आसा. आयज आमी पळयता की आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटा मार्फत जे फोर्ट्स मेनटेन करता आनी ह्या खातीर जर तुमी ते तेंच्या सैम भोंवती जर बरें ब्युटिफिकेशन केलें जावं जाल्यार आमच्या लोकांक ट्युरिस्टांक ते पळोवपाक लोक येतले आनी तितून आमचें रेवेन्यू जनरेशन जातलें आनी आमच्या गोंयकारांक खंय तरी आपल्याक आपल्या पांयाचेर उबे रावपाक एक धंदो करपाक एक संदी मेळटली. ह्या खातीर तुमी ते मेनटेनन्स करता आसतना बाकीचे सरावंडींग जर तुमी बरें मेनटेनन्स केलें जाल्यार ते एक बरें एक तांकां लोकांक पळोवपाक मेळटलें. आयज आमी पळयता की आर्कोलॉजी आर्काय डिपार्टमेंटा मार्फत जे डिजिटलायजेशन डॉक्युमेंट करपाचें काम सुरू जालां, एक बरी गोश्ट केल्ली कडेन मंत्र्यान, कारण हे डॉक्युमेंट लोकांक मेळपाक खूब त्रास जाले, आयज ते इजिली अवेलेबल जावपाची गरज आसा. ह्या खातीर मंत्र्यान जाता तितले बेगीन हें काम करून घेवपाची गरज आसा. दुसरें आमी पळयता की स्पेशल चिल्ड्रन जे हालींच बर्लीन हांगा स्वता मिनिस्टर वचून तेंच्या बरोबर गेल्लो आनी त्या आमच्या स्पेशल भुरग्यांनी जवळ जवळ 19 मॅडलां ही आमच्या गोंया खातीर हाडल्या. त्या खातीर हांव त्या मिनिस्टरांचें अभिनंदन करता आनी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर स्पोर्ट्स आनी आमच्या सी एमानूय म्हटलां की तांकां आमी प्रायज दितले म्हणून, ती तांकां जाता तितले बेगीन हें दिवचें आनी ह्या अशा गेमींक प्रोत्साहन दिवपा खातीर तांकां आतां आमच्या मंत्र्यान सांगलां की एम एल एन बाब दिगंबरान म्हटलां की पयलीं तुमी तांकां एसिस्टंट करपा जाय, कितें हेल्प करपा जाय, मागीर जर मेळटकूच तुमी बक्षीस दितात, पूण जर पयलीं जर तांकां वयतना जर तुमी कितें हेल्प केलो जाल्यार तांकां आनी एक उमेद जातली. हे आयज आमी पळयता स्पिकर सर, आमचे मंत्र्यान एक डिपार्टमेंट बरें सांबाळटा आनी बरें काम करता. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचें सुद्दां बरें काम जाल्ले कडेन आसा. अशेंच काम धडाडीचें काम तेणी करचें अशें मागता आनी डिमांडांक सपोर्ट करता. Yes, Shri Cruz Silva. Speaker sir, I rise to oppose the demand and support cut motion. Demand number 45, Department of Archives. So, Archive Department is a very important department. Historical point of view plus आमकां एक्सेस मेळटा आमचे land record, birth, death, marriage record आनी दुसरे गव्हर्मेंट रिकॉर्ड. आनी एक कोण रिसर्च करता तांकां थिंगा डॉक्युमेंट मेळटा, एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तेजो सोर्स घेवन तांकां रिसर्चूय करपाक. सो आर्कायव्स जायते पोन्नेले डॉक्युमेंट आहात, डॉक्युमेंट पेजेस क्रोजांनी आहाय, पूण फाटीं कांय वर्सां म्हाका दिसना आनी एडिशनल कितें जालां म्हूण थिंगा. पूण स्पिकर सर, जायते ओल्ड डॉक्युमेंट्स आहाय दुसऱ्या डिपार्टमेंटान, प्लस प्रायवेट सोर्सूय आहाय, ते डॉक्युमेंट्स आहाय ते स्टेट तेंची बरी ना आनी ते घडये पिड्यार जावपाक शकता. एग्जाम्पल दिलें जाल्यार document with South Goa Comunidade, so तेंकां डॉक्युमेंट आहा आनी हें कोमुनिदाद बंद आहा कितलीं वर्सां, तेंकां इम्पोर्टंट डॉक्युमेंट. सो हे डॉक्युमेंट घेवन हे तुमी प्रिजर्व करचे म्हूण मागता. तेजे भाशेन दुसरेय डिपार्टमेंट आहा, तुमी मागचे तेंच्या लागीं ओल्ड रिकॉर्ड्स आहा, तेंच्या लागीं कितें पोजेशन आहा ती तुमचे डिपार्टमेंट घेवची आनी ते प्रिजर्व आनी डिजिटलायज करचे म्हणून. स्पीकर सर म्हणजे एक LQ number 38 कितें डिस्क्लोज करता की some of the original manuscripts in its custody are damage due to ageing, climatic condition and use of iron gallic ink which makes paper acidic and brittle in condition. So जायत्यो पेजी बुकांच्यो जायत्यो मिसींग आहाय. आनी चोवपाक death and birth records आहा 1914 to 1970. हे फकत एक तालुका न्हू, हे आख्ख्या गोंयांत जायत्यो पेजीस मिसींग आहाय. तेच्या birth non Catholic 1865 to 1913, तेजे भाशेन बॅप्टिजम 1865 to 1913. Sir हें डिजिटलायजेशन जावपाक चड गरजेचें आहा. तुज्या लागीं जितके डॉक्युमेंट्स आहा ते हे प्रायोरिटी दिवन हे डिजिटलायज करचें म्हणून. सो एक्सेस आमी जेन्ना पब्लिकाक दिता तेजे भाशेन रिसर्च गव्हर्मेंटा ऑथॉरिटी दिता ती स्ट्रीमलायन जावपाक जाय. जनरल पब्लिकाक जायते पावटी रावपाक पडटा, जायते वरां रावपाक पडटा, जायते दिसूय रावपाक पडटात. सो हें डिजिटलायजेशन जावपाक जाय with search ability based on keyboards has to be provide so actual access to fragile document is avoided. So the method आयज तुमी ते विजिटर्स कोण रिकॉर्ड चोवपाक येता तेजो कॉम्प्लिकेटेड आहा. आतां तेचो सर्च करपाक येता ते पर्सन जायते जाण येतात आनी घडघडीकूय येतात, ते रिकॉर्ड आसना आनी ते कित्याक येता ते एक पावटी तें इंटेन्शनूय खबर आसना, ते फ्रॉड करपाक येता काय कितें तें. तेका लागून sir speaker sir the system is to request access should be computerise including payment and also should be made should be available online. So right from application to booking the slot can be done online and payment also can be made online. This will reduce lot of attempts to commit frauds. Speaker sir, मिनिस्टरा बरें एक नदरेक हाडपा सोदिता कितें जे आमचे कोण रिसर्च करता ते रिसर्च करपाक ते एक्सेस करपाक डॉक्युमेंट तांकां फी लागना. पूण फाटींच जे जुलय 2023 जे फोटो कॉपी डिजिटल कॉपी घेता जाल्यार जे इंडियन रिसर्चर्स आहा तांकां 250 केला आनी फॉरेन रिसर्चर 450 केला. सो म्हगे एक रिक्वेस्ट आहलो जे इंडियन रिसर्च करता तांकां ही फी उणी करची ऑर लेस करची म्हणून. स्पीकर सर एक आनी एक रिक्वेस्ट आहलो job oriented certificate or diploma course in archaeology skill करची ऑनलायन. मिन्स हांव सेंट्रल लायब्ररीन एक स्टार्ट केलो certificate course in library should be undertaken by archives. So speaker sir म्हगे एक एलक्यू एक म्हाका रिप्लाय मेळ्ळा की एग्जिस्टींग जें बिल्डींग आहा आर्कायव्साचें तें मोडून तेच प्लेसीर न्यू बांदता म्हणून आनी तें एक प्रायवेट प्रेमायसीस आहा area 2302 square meters with a rent of 13,69,690 thing shift करताय म्हणून. सो म्हगे एक दोन क्वेश्चन आहलीं जे बिल्डींग आतां बांदता तें ताजो प्रोसेस कंप्लीट जालो जाल्यार कन्स्ट्रक्शन कितें फॉर्मेलिटीज आहाय ते कंप्लीट जालो जाल्यार आनी दुसरें कितें आतां दुसरे कडेन शिफ्ट करता जाल्यार तेची सेफ्टी. स्पीकर सर जरी तर प्रोजेक्टाचो कन्स्ट्रक्शन फायल्स वो कितें उरलो जाल्यार डिले जावपाक इमिजिएटली तो स्टार्ट जायना जाल्यार पयल्यो ह्यो फॉर्मेलिटी पयल्यो सगळ्यो कंप्लीट करच्यो आनी तेजे भाशेन शिफ्ट करता थिंग ती फेसिलिटीज बऱ्यो आसपाक जाय कित्याक रिकॉर्ड सांबाळून दवरपाक जाय. स्पीकर सर तुमचे हे डिपार्टमेंट ऑलमोस्ट 35 स्टाफ आहा बट ह्या डिपार्टमेंटान चडशे आहा ते डॉक्युमेंट्स आहा ते रिकॉर्ड्स आहा ते पोर्चुगीज आहा पूण हिंगा कितले हांव कितली जावं पोर्चुगीज लँग्वेज जाणाय ते तेजे भाशेन सर आमचे थिंगा रिकॉर्ड आहा रिगार्डींग पोर्चुगीज आनी मराठा तेंचे मदीं रिलेशन तें चडशे मोदी स्क्रिप्ट आहा. सो ती लँग्वेजींकूय म्हाका दिसना थिंगा कितले जाण आसाय जाल्यार. स्पीकर सर मिनिस्टरा बरें एक आनी एक हाडूंक सोदता की एक जर्नल येतालो डिपार्टमेंटाचो तो आतां जायत वर्स जालीं येना. लास्ट इश्यू येयल्लो आतां जर्नलाचो 220 तें जाल्यार तेजे मदीं 9 वर्स गॅपान येयल्लो. सो हांव मागता ऑफिस तुमच्या ऑफिसरां लागीं एक्सपर्ट्स आहात फिल्ड ऑफ आर्कियोलॉजी आनी आर्कायव्स तेमी एक सिरियसली हो जर्नल परतो स्टार्ट करचो म्हणून. स्पीकर सर आयज आमी एक स्टार क्वेश्चन आहलें 6A. सो तेजेर आन्सर मेळ्ळो कितें तुगे कांय 3 स्टाफ कितें ते लँड ग्रॅबिंग केसां आहाय म्हूण आनी SIT investigation करता. सो इन्क्वायरी जावची म्हणटा. तेजे भाशेन म्हाका थिंग एक आनी एक एनेक्शर म्हूण म्हाका प्रोवायड रिप्लाय दिली, एनेक्शर दिली म्हूण, पूण एक्चुअली म्हाका तो मेळो ना. सो आयज तर आयज म्हणजे तें आयज क्वेश्चन घेयलो जाल्यार म्हणजे तें तुमकां एनेक्शर आसूं ना आयज. Because of demand number 57 social welfare. Social वेलफेरान सगळ्यांक प्रॉब्लम आहाय ती म्हाकाय आहाय, पूण हांव फकत एक सांगता आनी एक रिक्वेस्ट करता आनी हो रिक्वेस्ट एक सिनियर सिटीजन तेंचे वरवीं येयला. सो तांची एक all Goa senior citizen federation आहा आनी तेंचे I card आसता. सो आयज तें I card खंयचे बसींचे ट्रॅवलिंग करता तेंचें कन्सेशनूय मेळना, कित्याक सर्कुलर येयला KTCचो, कित्याक तें रेकोगनायज जायना ना. सो हांव मागता ते तेंचें card all Goa senior citizen federation तें कन्सिडर करचें म्हणून. Speaker sir, demand number 77 river navigation. So हे उलयता त्या डिमांडा उलयता आसतना हांव फकत रिक्वेस्ट करता हे फेरी बोट्स कितें आहा त्यो मॉडर्नायज जावच्यो आनी एनवायरमेंट फ्रेंडली जावच्यो म्हणून. Demand number 87 department of archaeology. So हें डिपार्टमेंट आहा तुगे बायफर्केट जाल्लो आहा आनी फूल फकत म्हाका दिसता 12 स्टाफ आहा. प्रोबेबली हें म्हाका सगळ्यांनी धाकटें डिपार्टमेंट आख्खें गोवोरमेंटान. स्पीकर सर, आनीक जायते मॉन्युमेंट एक प्रोटेक्टीव सायट ते दिस्टाचेर हाडपाक गरज आहा. आनी आयज कितलीं वर्स तेम जाला आमी फकत 51 मॉन्युमेंट्स घेयनाय आनी एडिशन फाटल्या वर्सान कांय जालें ना. So with added budget and by adding more power man power, please add more site in this list and help to protect the heritage. Speaker sir, आयज एक क्वेश्चन नंबर LQ number 10 आहलो ऑनरेबल मेंबर एलेक्स रेजिनाल्डाचो, तेजेर मेन्शन केलो की 11 project will take undertaken by department for restoration. तितले 8 कंप्लीट जाले, 3 ऑनगोईंग आहाय. म्हाका दिसता स्पीकर सर हे डिपार्टमेंटान ते खंयचे प्रोजेक्ट कितें करपा ते एक सायकल करची इम्पोर्टंट आहा ते पयलीं घेवचे आनी तेजे भाशेन हेजे ते एनेक्शराचे ते कंप्लिशन केन्ना तें कांय दिलें ना. सो तेंय मेन्शन करपाक कित्याक केन्ना जा त्या टायमार जाता कांय जालें ना तें कळपाक. स्पीकर सर, आनी एक म्हणजे LQ आहले on conducting structural audit of heritage site आनी डिपार्टमेंटान तो रिप्लाय दिलो government is intending structural audit but no steps are taken. So म्हाका कितें रिस्टोरेशन जाता तें ऑडिटा प्रमाणे जावचें, खंयचें ऑडिट कितें दाखयता खंयचें पयलीं घेवपाक ते भाशेन हें रिस्टोरेशन जावचें म्हणून. स्पीकर सर, हेरिटेज पॉलिसी ही आतां तुजी चालू आहा हेरिटेज पॉलिसी करपाची आनी हे पॉलिसीचेर आमी जायते प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आमी डिस्कशन केलां. सो हांव ते पॉयंट आयको घेयना, पूण हांव फकत एक एपील करता that experts representing various type of heritage experts should be included in forming the policy. Speaker sir, I sincerely hope that this department is provided with enough manpower resources to carry all important tasks of preserving our heritage. Demand number 89, Department of Empowerment of Persons with Disability. So government and a new department start करपाक a very good initiative आनी तुगे लिडरशिपान म्हाका दिसता आनीक न्यू इनिशिएटीव घेवन न्यू न्यू स्किम्स ह्या पर्सन विथ डिसेबिलिटीक तांकां मेळटले म्हूण हांव एक विस्वास दवरता. Because with this I oppose the demand and support the cut motion. Shri Preman Shet. Speaker sir, I rise to speak on the demands, support the demands and oppose the cut motions. Speaker sir, social welfare डिपार्टमेंटाचेर उलयता आसतना स्पीकर सर, ह्या समाज कल्याण खातें जें आमच्या गोंयान बरे तरेन जें काम करीत आसा आनी लोकांची जी आशा आसा ह्या डिपार्टमेंटा कडसून ह्यो खुबश्यो आशा आतां वाडलेल्यो आसा. स्पीकर सर, आमकां ऑनरेबल मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय हेंच्या कडसून ज्यो लोकांच्यो अपेक्षा वाडलेल्यो आसा. स्पीकर सर, आयज जी दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना ही जी प्रलंबीत आसलेले सगळे अर्ज तांच्यांनी तेंच्या प्रयत्नान निकालाक लायले आनी नवीन अर्ज सुद्दां आतां ताबडतोब 3 म्हयन्या पयलीं मंजूर जाता. ही एक सगळ्या आमच्या गोंयकारां खातीर एक वरदान आसा. आमच्या गोंयांतले लोक हे हे जे डिपार्टमेंट जें आसा हे आपलें जिवनदायिनी अशें समजतात. स्पीकर सर, आयज आनी आमच्या सरकाराचें हांव अभिनंदन करता, आभार मानता माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच ह्या खात्याचे मंत्री जे आमच्या गोरगरीब लोकांच्यो भावना जाणून घेवन ह्या खात्यान जे काम करता आज तांकां प्रेज करी सारकें दिसता. स्पीकर सर, जे तेंच्यांनी ह्या खात्यान जे सुदारणा केल्ल्यो आसा त्यो खरोखरच गोरगरिबांक पावता अशा तरेच्यो सुदारणा केल्ल्यो आसा. हेतून म्हाका चड उलयन दिसना स्पीकर सर. ज्यो सुदारणा तेंच्यांनी दयानंद सामाजीक सुरक्षता योजनेन केल्ल्यो आहा ह्यो खरोखरच तोखणाय करी सारक्यो आसा. तशेंच ज्यो सुदारणा आमच्या अटल आसरा ह्या स्किमीन गेल्या वर्सा केल्यो आनी त्यामुळे जे आमचे गोरगरीब OBC SC ST ह्या समाजाच्या लोकांक जी घर बांदपाक किंवा सुदारपाक जे पयशे मेळटा हे पयशे आयज बरे तरेन मेळटा, कारण गेल्या वर्सा ज्यो सुदारणा केल्यो ताका लागून खुबशे प्रलंबीत अर्ज सुटावे जाले. म्हाका सांगपाक हांगासर खूब खुशी भोगता स्पीकर सर, आमच्या मतदारसंघातले 192 मंजूर अर्ज त्यांच्या प्रयत्नान आमकां मेळ्ळे. हांव तेंचे आभार मानपाक सोदतां स्पीकर सर. आमच्या मये मतदारसंघातले हे 192 प्रलंबीत अर्ज काही कारणास्तव उरलेले आनी गेल्या वर्सा आमच्या फुडारपणान आमी तांकां रिक्वेस्ट केली, ऑनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट केली आनी हे मये मतदारसंघातले अर्ज निकालाक काडले. हांव चडान चड आभारी आसा स्पीकर सर. तशेंच एक्स ग्रेशिया जे वन टायम 5,000 लोकांक दिवपाक जाय आसले हे दिवपाक लागून आमच्या सरकारान जे प्रयत्न केल्ले तांच्या फुडारपणान ताका लागून तेंचे आभार मानता. काही गोश्टी आसा स्पीकर सर, काही लोकांचे अर्ज प्रलंबीत आसा. म्हाका खात्री आसा स्पीकर सर तेंच्या फुडारपणान एक्स ग्रेशियाचे 5,000 रुपया लोकांक दिवपाक लागून तेंच्यांनी एनावन्समेंट केल्लें हें अंदू मेळपाक जाय. तशेंच आमचे जे भाव भयणी ज्यो कोविडान पावन जाल्यो, मरण पावले, अशा लोकांक तेंच्या फॅमिली मेंबरांक जे 2 लाख रुपया सरकारान जे मंजूर केल्ले हे बी काही लोकांचे अर्ज पेंडींग आसा स्पीकर सर. हे बी हांगासर सरकार मंजूर करतले हे बी आमकां खात्री आसा स्पीकर सर. तशेंच एक ट्रेडिशनल बिजनेसमॅन जे मोटरसायकलवालो आसा, रेनर आसा, खाजेकार आसा, अशा भावांक आमचे जे 50 वर्साच्या वयर आसा, वय मर्यादा तेंची 50 वर्सां आहली आनी 58 वर्सां किंवा 60 वर्साच्या भितरले अशा आमच्या भावांक 1-1 हजार रुपया दिवपाची एक तरतूद ह्या खात्यान केल्ली, पण ती स्पीकर सर परत चालू करची अशी हांव माननीय मंत्र्याक विनंती करता स्पीकर सर. तशेंच आनी एक सुचना करूंक सोदता, एखादी आमची बिगर गोमंतिक भयण आमच्या गोंयकारा कडेन लग्न जाली, रजिस्टर्ड मॅरेज जाली रजिस्ट्रेशन करून आनी थोड्या वेळा तेंपान तेजो घोव समजा मेलो जाल्यार त्या भगिनीक आमच्या ही DSSY scheme मेळना. ती दुर्दैवान आमच्या गोंयांतली जाली आनी ताका 15 वर्साचें रेजिडन्स ना म्हणून काय ही स्कीम मेळपाक जायना ताका, असो विशय जावंक जायना स्पीकर सर. म्हूण हांव विनंती करपाक सोदता सभाघराक की एखादी जर भगिनी आमची एंटी गोवन आमच्या गोंयकारा वांगडा जर लग्न जाली आनी दुर्दैवान अशी घटना घडली जाल्यार तिका ती एप्लिकेबल करची अशी हांव हांगासर विनंती करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, सर्वे जना सुखिनो भवंतु अशा हेतून म्हणजे सगळे जाण हॅपी आसचे, सगळ्यांक बरें आरोग्य मेळचें आनी सगळे प्रॉस्पर जावचे अशा हेतून आमचें हें सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट काम करता आनी आमकां योग्य अशे मंत्री ह्या खात्याक न्याय दीत आसा. हांव तेजें अभिनंदन करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, आर्किओलॉजीचेर उलयता आसतना आमी आमच्या मये मतदारसंघातल्या नार्वे गांवान आमचें प्रसिद्ध आसलेलें छत्रपती शिवाजी महाराजान बांदिल्लें देवूळ गेल्या 6 म्हयन्या पयलीं इनॉग्रेट केलें आनी ह्या डिपार्टमेंटान ह्या देवळाक रिनोवेट करपाक लागून जवळ जवळ 6 6.5 कोटी खर्च केला speaker sir. 5.27 lakhs, 5 crore 27 lakhs rupees renovation, तेच्या नंतर 65.5 लाख रुपया, 65,50,000 रुपया खर्च केला फक्त इलेक्ट्रिकल वर्क आनी 49 लाख रुपया तेजे कन्सल्टन्सी फी जाल्ल्यो. इतले दिवन सुद्दां आमच्या ह्या देवळाक जो सिपेज जाली फाटल्या दिसांनी ही एक खेदाची गोश्ट आसा स्पीकर सर. हांव माननीय मंत्र्यांक सांगपाक सोदतां हें जें काम जें कितें जाल्लें आसा हें रेक्टिफिकेशन जें करपाक जाय हें ह्याच कॉन्ट्रॅक्टरांक कडसून वेवस्थीत रित्या कायमचें सुटावो जाता अशें काम करून घेवपाक जाय. स्पीकर सर, हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता हें जें काम परत दुसरी निविदा म्हणजे दुसरें टेंडर न काडटा सगळें जें कितें पेंडींग काम आसा, जें कितें खंयसर लिकेजीस सुरू जाल्ले आसा, सिपेजीस सुरू जाल्ले आसा, जें कितें इलेक्ट्रिकल वर्क अनरिपेर्ड आसा, हें सगळें काम स्पीकर सर ह्याच कॉन्ट्रॅक्टरांक कडसून करून घेवचें अशें हांव विनंती करता. स्पीकर सर, आर्किवासाचेर गेल्या वर्सा पासून आमी उलयता स्पीकर सर की हें डिपार्टमेंट म्हणटालें तें डिजिटलायज जावपाक जाय. आजून सरकारान हेजेर लक्ष घातलें ना आनी हेजी फळां आमकां भोगीत आहा स्पीकर सर. म्हूण हांव एक विनंती करपाक सोदता स्पीकर सर की आर्काव्स हें डिपार्टमेंट बेगींतल्या बेगीन डिजिटलायज जावपाक लागून स्पीकर सर मंत्र्यान हेजेर लक्ष दिवचें. आर&डीचेर उलयता आसतना स्पीकर सर म्हाका सांगपाक खुशी भोगता की आमच्या मये मतदारसंघांतल्या सोडण रायबंदर ह्या जो बिजिएस्ट रूट आहा ह्या बिजिएस्ट रुटाचेर 5 फेरयो चलता सदीत आनी ह्यो 5 फेरयो जेन्ना चलता तेन्नाच हो जो ट्रान्जीट आहा ते बरे भशेन चलता. हांव ह्या डिपार्टमेंटाचे आभार मानता की जेन्ना आमी चार्ज घेतलो आनी स्पीकर सर मान्य मंत्र्यान आमकां सपोर्ट केल्लो आसा की ह्या ज्या रुटाचेर सदींच ह्यो 5 फेरयो म्हणटा त्यो कंटिन्यू चालू उरपाक जायो. एखाद्या गोश्टी बारीक सारीक जर मेंटेनन्स येयलें जाल्यार ताबडतोब तेंचो स्टाफ आमकां त्या 5 फेरी कॉम्पन्सेट करपाक लागून हेल्पूय करीत आसा. पण आयज ह्याच रुटाचेर 2 रोरो फेऱ्यो जावच्यो अशें आमी सरकारा कडेन निवेदन दिल्लें आनी विनंती केल्ली आनी हेजेर सरकारान मान्य मंत्र्याच्या फुडारपणान ज्यो रोरो फेऱ्यो घेवपाचो जो विशय केल्लो आसा तो आतां टेंडरूय जावपाचें आसा. थोड्याच दिसांनी टेंडरूय फ्लोट जातले. तर स्पीकर सर ह्यो रोरो फेरयो आमच्या ह्या चोडण भागांतल्या ह्या रुटाचेर घालपाक लागून 2 फेरयो आमकां मंजूर केल्ल्या बद्दल हांव स्पीकर सर मान्य मंत्र्यांचे आभार मानता. स्पीकर सर जी सजेशनां दिवपाक सोदता आर&डी डिपार्टमेंटान जे एम्प्लॉईज आहा तेंचेर फ्रिक्वेंट चॅक जावप हें खूब गरजेचें आसा. स्पीकर सर ह्या वेळाचेर आमचे जे जे एम्प्लॉईज आहा ते मिसचिवस एक्टिविटी खूब करीत आसता आनी हें जावपाक जाय, हें फ्रिक्वेंट चॅक जावपाक जाय आनी तेंचेर पनिशमेंटूय जावपाक जाय. स्पीकर सर, स्पीकर सर आमी मान्य मंत्र्यांक घेवन आमचे सारमानस तोकार हो फेरी पॉयंट जो आसा ह्या पॉयंटाचें आमी इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तो जो पॉयंट आसा त्या पॉयंटाचेर एका सायडीकसून म्हणजे तोंगा सायडीकसून एक बारीकशी रिवलेट आहा जे फांटो आसा तो बारीक आसल्या कारणान थंयसर फेरी पोंदा दसता. म्हणजेच 2 मिनटां घेता. हाय टायड आसता तेन्ना स्पीकर सर कांयच प्रॉब्लम नासता, पण लो टायडीचेर हे रिवोलेट बारीक आसल्या कारणान ती फेरी थंय स्टॉप करची पडटा. म्हूण हांव मान्य मंत्र्यांक विनंती करूंक सोदता की ह्या रिवोलेट जे आसा हो व्हाळ जो आसा त्या व्हाळाचें कंप्लीट डिसिल्टींग करून घेवपाक जाय आनी तें बेगींतल्या बेगीन जर केलें जाल्यार आमकां ज्या जाग्यार ते फेरी लागता हे प्रॉब्लम सॉल्व जावंक शकता. स्पीकर सर आयज हांव डिमांडाक सपोर्ट करता सर आनी कट मोशनाक ओपोज करता. Thank you speaker sir. Shri Rudra Fernandes. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. पयले सुवातेर हांव thank you म्हणटा आमच्या ऑनरेबल सी एमाक, तसोच आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर जो खूब वावरता आनी ताका चड उमेद लोकांक हेल्प करपाक, तो एवर रेडी असो गरिबांक जावं जाणट्यांक हेल्प करपाक, ताका लागून हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता. आनीक हांव आर्कायवाचेर डिमांड नंबर 45 उलोवंक सोदता. स्पीकर सर, आमच्या गोंयान खुबशीं आदीं एजिटेशनां जाल्लीं आहा आनीक ऑनलायन आमचे गोवा लिबरेशनाचे खुबशे फोटो जावं डॉक्युमेंट पळोवपाक मेवता. मात ओपिनियन पोलाचे डॉक्युमेंट खुबशे उणें आहा, जे फरे आसूंक जाय आसले तशें लोकांक मेळोंक ना पळोवपाक आनी चड गरज आहा हे डॉक्युमेंट सोदपाक. आनी हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन हे डॉक्युमेंट कशें तरी सोदचे, कित्याक खुबश्या लोकां कडेन पासून आमचे आदीं जे घरांनी लोकां कडेन आसतले आनी एक ऑनलायन ग्रूप करून अशें तर तेणी अशें तर त्या ग्रुपाचेर घातले जाल्यार अशे डॉक्युमेंट आमकां खुबशे मेळोंक शकता. कित्याक ओपिनियन पोल जावन आसा ह्या हावजाचो मेन बुन्याद. कित्याक त्या टायमार जे व्हडले व्हडले आमचे लिडर त्या टायमार तो झगडोंक ना जाल्यार आयज आमी हिंगासर ह्या हावजान आसपाचे नासले. आमी म्हाका दिसता गोंयान हिंगासर 2 ते 4 एम एल ए आसपाचे आनी ती एसेंब्ली आसपाची महाराष्ट्राक आनी आमकां आयचो हो दीस आमकां पळोवंक मेळपाचो नासलो. ताका लागून चड गरज आहा हे डॉक्युमेंट ह्या हावजान आमकां सांबाळपाची. तशेंच म्हाका उलोवंक जाय आर्कायव्हाचेर, आमच्या कशे डॉक्युमेंट सांबाळटले पळय तेजेर. एक गरज आहा एक वेअर हावस बांदपाची आनी हो वेअर हावस चड गरजेचो कित्याक आमचे जे हिंगासर आतां डॉक्युमेंट सांबाळटा हेजे प्रोसिजर तितलो सारको ना, कोमिदादींनी सारको ना, तसोच डिपार्टमेंटान सारको ना. ताका लागून एक वेअर हावजाची चड गरज आहा आनी वर्टिकल कॅबिनेट आसूंक जाय आनी अशें आसूंक जाय की तिंगा आमचे हें आसता रॅम्प्स टायप आनी तशेंच ताका फॉक लिफ्ट आसता जाय ते डॉक्युमेंट काडपाक. आनी वर्टिकल कॅबिनेट आसलेले फावट कितें जाता तुज्यान कंप्युटराचेर सारकें गमोवंक जाय खंयचो डॉक्युमेंटूय आहा पळय तो, खंयच्यो कोर्ट ऑर्डरी जावं प्रॉपर्टीचे डॉक्युमेंट हे चड आनी चड इम्पोर्टंट आहा. आनी तेज्याकीन चड गरज आहा थिंगा बरे मनीस एम्प्लॉय करपाक. कित्याक हे डॉक्युमेंट जर सांबाळटलो जाल्यार पयले सद्या त्या कॅबिनेटीन घालतले जाल्यार बरे शिकलेले स्किल्ड मनीस जावं बायलां चड गरजेची हे डॉक्युमेंट सारके मेंड करून ते सांबाळपाक. तशेंच कोमिदादीचे डॉक्युमेंट खुबश्या कोमिदादी थोडे कोमिदादी कोणी बरी घरां आसता, बरे बरे व्हडले व्हडले रूम आसता, थोडे कोमिदादी भाड्याच्या घरांनी रावता आनी तांकां रूम सारके करूंक मेळना लिटिगेशनाक लागून. ताका लागून तांकां गरज आहा ह्या गोवोरमेंटान आमच्या तांकां हेल्प करपाक. तशेंच आमचे स्कॅनिंग मिशिनां, मोबायल स्कॅनिंग तर आयले तेंचे डॉक्युमेंट तांकां स्कॅन करून सांबाळपाक तांकां हेल्प करूंक जावो. तसोच आमचे सोशल वेलफेराचेर उलयतना म्हाका आमच्या मिनिस्टराक चड आनी चड thank you म्हणूंक जाय. कित्याक बऱ्यांतली बरी तेणी ट्रिपी केल्यो गोंयान, आमच्यो बालंकांनी ट्रिपी केल्यो, तशेंच तिरुपती वचपाक ट्रिपी केल्यो. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक तिरुपतीची बऱ्यांतली बरी एक ट्रीप जाली आनी ही ट्रीप इतल्या बरी जाली की तेणें अशें एक बुगी केलो फकत एका वाड्याच्या लोकांक. आनी हेतून कितें जातालें सगळे आमचे वाड्याचे लोक एकठांय उत्ताले आनी सगळे उमेदीर आसले. कित्याक लोक खुबशे हांवें पळयले ते इसपार हांव बाराबर गेला तेन्ना लोक सारके आशेलेले अशे ट्रिपीक वचपाक आनी खूब पयशांच्या कारणाक लागून. तशेंच सांगात मेन इम्पोर्टंट म्हणल्यार तांकां सांगात नासलो. कित्याक कोणी वचोंक सोदता तेज्या बाराबर तर वचपी ना जाल्यार पयशे आसून पासून लोक थिंगा वचोंक पावना. आनी इतले बरे ऑर्गनायज केले की थिंगासर आमच्या देवीचें दर्शन पासून फास्ट तेणें फेसिलिटी दवरलेल्यो कित्याक लोकांक रावपाक मेळोंक ना. तशेंच बऱ्यांतलें बरें जेवण, कित्याक सगळीं बायलां म्हणटालीं की बरें जेवण बेस्ट ऑर्गनायज केलां आनी बऱ्यांतलें बरें जेवण दिलां म्हणून. ताका लागून हांव ताका thank you म्हणटा. तशेंच गायडूय दवरलेले आनी हे गायड वा सगळे बरे भाशेन आमच्या लोकांक सांबाळटाले. तशेंच म्हाका एक सांगपाचें आहा मिनिस्टराक की जी आमची ओल्ड एज जी आमची बायलां आसता आनी ओल्ड एज होम आसता तांकां एक अशीच एक ट्रीप करची एटलिस्ट 2 म्हयन्यान तरी एक पाट अशी बिचीचेर तांकां एक स्पेशल बसी तांकां करून डॉक्टर फेसिलिटी, तांकां टॉयलेट फेसिलिटी, तांकां हार्टाची मिशिनांय थिंगा ते बसीन आसूंक जाय आनी तांकां बिचीचेर आनी तशेंच तांकां आमचे सिटी दाखोवंक जाय. कित्याक खुबशे जाण अशें आमच्या ओल्ड एजांनी पळोवंक ना, आमचे ने ब्रीज बांदले ते दाखोवपाचे आहा अशें तांकां तो दाखयलें जाल्यार तेंचें लायफूय हॅप्पी उरतलें आनी तेंच्या लायफान हॅप्पीनस आसतलें. तशेंच तांकां गार्डनींग आसूंक जाय. कित्याक केन्नाय बेकारी उरली जाल्यार बसोनूच उरता, ताका लागून तांकां गार्डनींग करपाची गरज आहा. कित्याक थोडीं फुलां रोयतलीं जावं थोडी भाजी रोयतली आनी तांकां मागीर रातची सोपणां पासून त्या झाडांचीच पडटली जावं फुलांची पडटली आनी अशें करून तेंची मायंड बिजी उरता. आनी हांव जाणा मिनिस्टराक ह्या हितून चड इंट्रस्ट आहा आनी तो 100% हें सगळें करतलो. तशेंच हे स्किमीचेर अटल आश्रा स्कीम ही जी आहा ही स्कीम कितें आसता खूब बऱ्यांतली बरी स्कीम. मात जेन्ना आमचे खुबशे लोक भाटकाराच्या प्रॉपर्टीन रावता आनी तांकां कितें आसता तांकां एनओसी एक एक पाट मेळना, ताका लागून ही फेसिलिटी मातशी इजी करची. कित्याक काय आमच्या एस टी कम्युनिटीच्या लोकांक व्हडली स्कीम आहा, मात थ्रू सोशल वेलफेअर पासून ही स्कीम मेवली जाल्यार चड बऱ्याक पडटलें. तशीच डीएसएस स्कीम ही जी आतां मिनिस्टरान आमच्या 100% ही पास केलेली आहा. कित्याक अशें कोणाकूच तेणें पळोवंक ना की कोणाक फाटीं दवरूंक ना, तेका लागून हांव तेका thank you म्हणटा. तशेंच रिवर नॅविगेशनाचेर उलयतना म्हाका एक सांगपाचें आहा की हे फेरी बोटी ज्यो खूब आदल्यो वो ओल्ड मॉडल जावन आसा तेका फेसिलिटी दिवंक जाय. तेका एक कॅमरा बसोवंक जाय, बऱ्यांतले बरे टॉयलेट आसूंक जाय, तशेंच तांकां स्मूथ रॅम्पय बरें आसूंक जाय आनी हे फेसिलिटी तांकां चडान चड गरज आतां आमी अपग्रेड करपाक. तशेंच गरज आहा एक पेंजीम टू कालांगूत बागा जावं मिरामार टू कालांगूत बागा अशें फेरी धरूंक जाय. कित्याक पीक सिजनाकूच धरपाच्यो, कित्याक पीक सिजनाक कितें जाता ट्रॅफीक जॅम जाता, ट्युरिस्ट येता आनी तूं केन्नाय पळयतलो की पर्वरी सान सालिगांव वयतलो जाल्यार गाडयो पॅक जाल्ले आसा सारके कालांगूत पासून तुका वचोंकूच मेळना, आख्खो दीस पासून गाडयो उत्ता. तेका लागून गरज आहा व्हडले रॅम्प, व्हडले रॅम्प आनी व्हडले तर फेरी बोटी तर घातल्यो जाल्यार सिजन टायमार लोकांक खूब बऱ्याक पडटलें. तशेंच आमचे डिजेबिलिटी तेजेर म्हाका उलोवपाचें आहा की डिजेबिलिटी जी आहा, डिजेबल लोक आहा तेंचो गोवोरमेंटान एक वॉट्सएप ग्रूप करपाचो आनी त्या ग्रुपाचेर कितें जाता ग्रूप केलें म्हणटकूच तांकां आमच्या गोवोरमेंटाक आनी मिनिस्टराक गमतलें कोण फोरोच दुयेंत आहा, फोरोच तेजे प्रॉब्लम कितें ते वॉट्सएप ग्रुपार अशें उलोवप जातलें आनी मिनिस्टराक गमतलें ताका हेल्प करपाक. अशें अशें करून आमच्या लोकांक जाता ते भशेन हेल्प करूंक जावो. तशेंच तांकां प्रायोरिटीचेर गोवोरमेंट जॉब मेळोंक जाय. कोणाचे हात तर बरें आहा जाल्यार तसलीच एक तांकां जॉब मेळोंक जाय. कोण ड्रॉइंग करूंक शकता, थोडी मागीर स्टिचींग, तशेंच खुबशे स्किमी आहा तांकां घरांनी पासून हाडून रॉ मटेरियल दिवन तांकां घरांनी तांकां फेसिलिटी दिवंक जाय कितें जोडपाक. तशेंच 82 थोडे 80% वयर डिजेबल आसता, थोडे कुड्डे आसता, तांकां गोवोरमेंटान म्हाज्या हिसपान तांकां एटलिस्ट म्हाज्या हिसपान तांकां एक 20-20 हजार तरी दिवंक जाय म्हयन्याक. कित्याक तांकां एक मनीस जो आसता सांगाताक, कित्याक तेंच्यान एकले जियोंक जायना लायफान, कित्याक एक मनीस तांकां बाराबर जावच पडटा लायफान. आनी हे तर तांकां पयशे दिले जाल्यार हो कोण मनीस ताका पळय सांबाळटा ताकाय बऱ्याक पडटलें आनी तो हे पयशांक लागून तरी ताका हेल्प करतलो एवरीडे. नाजाल्यार तेजें लायफ सारकें मिजरेबल जातलें आनी तो तर एक 10 वर्सां लायफ काडपाचो आहा जाल्यार म्हाका दिसता एक 2 वर्सां काडटलो. ताका लागून हे गोवोरमेंटान सिरियसली घेवन हे गोवोरमेंटान हेका हेल्प करचो. Thank you speaker sir. Yes, thank you. Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak to support the cut motions moved by me and oppose the demands. Speaker sir, आयचे डिमांडाचेर उलोवचे पयलीं I want to draw the attention of a house to a breaking news जी आमकां दनपरां आयली. ब्रेकींग न्यूज अशी आशिल्ली की तो फादर बॉलमॅक्साक एंटिसिपेटरी बेल मेळ्ळी सोशल वेलफेराचे. स्पीकर सर, एक म्हणल्यार एक welcome news कित्याक Goa was on the edge. एक परिस्थिती अशी जाल्ली ड्युरींग the weekend की which was an acid test to the unity of Goans, की सगळे धर्माचे लोक आपली तकली थंड दवरून फुडें वचूंक जाय आनी एकवटान वचूंक जाय. ही टेस्ट आमी पास जाल्ले आहा आनी for which I think we have to congratulate the people of Goa of all communities and also the government for playing its role proactively. कित्याक गव्हर्मेंटान बेल ओपोज केली ना होम डिपार्टमेंटान. सो होम मिनिस्टराकूय म्हाका दिसता परबीं दिवपाची गरज आहा. आनीक अशीच असोच एकवट जावन बायगॉन्स बी बायगॉन्स म्हणून जग फुडें आनी गोंय फुडें वचपाक जाय. स्पीकर सर, आतां demand number 57 social welfare आनी आयचे जे डिमांड्स आहात हे डिमांड्सांक म्हाका चड हांव डिमांड तुजे कडेन चड कांय करना, हांव फकत तुका पॉयंट आवट करूंक सोदतां की तुजें इंटेंशन बरें आसलें जाल्यार पसून बजेटरी प्रोविजन खंय केलां आनी खंय तुजें युटिलायजेशन जायना. म्हळ्यार परफॉर्मन्स बजेटाचेर स्पेसिफीक इशूज, कित्याक सगळ्यांनी एकूच खबऱ्यो त्यो उलयल्या आसतल्यो, सो म्हाका तें रिपीट करपाचें ना. आनी तूं तसो एक लोडेड मिनिस्टर न्ही, तुका काम करपाक खूब पडटा, पूण तुका तशें बेनिफीट जावपाचो, पर्सनल बेनिफीट जावपाचो तूं मंत्री, तशें तुका पोर्टफोलियोज नात. म्हणटकीर स्पीकर सर, पयलें म्हणल्यार आतां एक टर्मिनॉलॉजी चेंज जाल्या, सेन्सिटिविटी सोसायटीची बदलल्या, especially with regard to differently abled people. तुवें हें केलें, पर्पल फेस्ट केलें आनी पर्पल फेस्ट करून तूं प्रायम मिनिस्टराच्या मन की बातान पावलो. स्पीकर सर, 3 दिसांक तुवें 6.5 कोटी रुपया मोडले. तुजो तूं हें दाखयता की एकदां पयल्यांदा गोंयांत करता, पयशे मोडून पुजा आपूण एक स्टेप फुडें मारता म्हणून. पूण हें करतना स्पीकर सर, खूब सेंट्रल स्किम्स ऑर खूब स्किमी ज्याचेर बजेटरी एलोकेशन जालां पुणून तें तूं वापरूंक शकना. तें कित्याक शकना हें तुवें तुजे भितर इंट्रोस्पेक्शन करपाची गरज आसा. पूण हाजे पयलीं ही सेन्सिटिविटी वाडल्या म्हणटकर स्पीकर सर, परफॉर्मन्स बजेटान एक उतर येता आनी चड करून ती तुमचे कडच्यान उतर येता, welfare of handicapped and residential school for mentally retarded children. आतां हँडिकॅप्ड म्हणटे उतर गेलें स्पीकर सर, आतां तुवें डिफरंटली एबल्ड म्हणपा जाय. सो टर्मिनॉलॉजी चेंज जाल्या. तशें तुवें मेंटली रिटार्डेड म्हणूंक मेळना, you will have to say intellectually disability हें उतर तुवें वापरुचें पडटलें. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता तुजे डिपार्टमेंटान आनी चड करून तुवें हें you have to expunge these words from your performance budget because they are not suiting for a person who has done, who is innovating in your department with the Purple Fest. You are showing your commitment to this community, and therefore you can't be using this wrong terminology and laying a document like this on the table of the house. Speaker sir, आता provision पोया आनी expenditure incurred पोया. Speaker sir, welfare of handicapped, आतां हें तुमी सांगलां तेंच, हांव तेंच उतर वापरता. Grant of assistance to an institution for projects concerning detection, intervention and prevention of disabilities and rehabilitation of differently abled persons. म्हळ्यार कितें? Grant to NGOs for prevention of disability. Speaker sir, 2022-23 budgetary provision एदे स्किमीक नील आशिल्लें, हाजेर तुवें expenditure incur nil. Speaker sir, financial assistance to persons with severe disability, 2022-23 budgetary provision हे स्किमीक नील आनी expenditure incur till March nil. Employment to handicap persons, 2022-23 budgetary provision nil, expenditure incurred nil. Speaker sir, residential school for mentally retarded children, first of all तुवें तांकां इनजस्टीस केली हें नांव वापरून, आनी तुवें बजेटरी प्रोविजन केलें नील आनी एक्सपेंडिचर इनकर केलो नील. सो तुवें फंडूय दिना आनी तांकां नॉमेनक्लेचरूय रॉंग वापरता. स्पीकर सर, म्हाका दिसता की हे सगळे स्किमींक क्वॉलिफाय जावपा खातीर तुवें इनकम लिमीट जो आहा तो 1.5 लाखा वयल्यान 5 लाखार व्हरूंक जाय. कित्याक खंयचीच फॅमिली आज गोंयांत जर सर्वायव जातली, गोंयच्या आयच्या इन्फ्लेशनान 12,500 रुपया पर मंथ एक फॅमिली सर्वायव जावंक शकना. So anybody who is coming under this all these facilities, म्हाका दिसता तुका लेस रिस्पॉन्स येता कित्याक तुगेलें हें कितें तें इनकम लिमीट तुवें कमी दवरला. सो 1.5 लाखाच्यान म्हाका दिसता तो 5 लाख वचपाची गरज आहा. आतां आनी एक तुका हांव स्कीम सांगता, pre matric scholarship for SC students. Budgetary provision for this central share was 15 lakhs in 22-23. Out of this, expenditure incurred nil. Income criteria for this scheme is 2,50,000. Speaker sir, तूं म्हणटा की स्टेट शेअर आसा 10 लाख आनी 48 बेनिफिशरीज आहा. आतां येदें व्हडलें पर्पल फेस्ट करपी मनीस तूं, 48ूच बेनिफिशरी कशें आसपाक शकता स्पीकर सर? सो म्हाका दिसता बेनिफिशरी कमी आहा कित्याक they are not fulfilling the criteria or perhaps people are not aware of this scheme. So either of the two, हें कितें चुकता तें तुवें चॅक करपाक जाय. कितें चुकता हें चुकता म्हूण तुजें हांव सांगना, तें तूं चॅक कर. Post matric scholarship for SC students. Speaker sir, 22-23 budgetary provision central शेअराचें आसा 18 लाख, एक्सपेंडिचर इनकर केला तुवें 0. कित्या खातीर हें स्पीकर सर? कित्याक? Why do you not create awareness? State share आसा 12 लाख आनी तातूंत तुवें फक्त 5,51,851 रुपीज 63 बेनिफिशरींक म्हणलां. सो इतले कमी भुरगे ही स्कीम कित्याक घेतात? Speaker sir, pre matric scholarship for children of those engaged in unclean occupation, म्हळ्यार सफाई कर्मचारी. स्पीकर सर, हे मॅन्युअल स्कॅवेंजींग जे करतात, म्हाका दिसता हांकां आनीक स्किमीक बजेटरी प्रोविजन तुमी केलां 2 लाख रुपया आनी पयशे म्हणल्यार तुवें फक्त 66,000 रुपीज. सो कितें हें speaker sir? Kanyadaan for schedule caste students, year 22-23 budgetary provision 10 lakh, expenditure incur 6,25,000, फक्त 25 स्टुडंटांक. Total income of parent should not exceed 1.5 lakh रुपया. म्हाका दिसता हाजेर इशू जाता. सो हांव मागता स्पीकर सर, इनकम क्रायटेरिया तुमी वाडयात, की Goa is a place which is the highest per capita income with strong social indicators. Speaker sir, आमी बिमारू स्टेट न्ही, so we have to increase the income criteria to 5 lakh rupees. Speaker sir, extension of ST schemes for SCs, schedule ट्रायबाची scheme schedule कास्टाक extension करपाक हें आहा. हातून एक स्कीम आहा merit based award to student belonging to SC community, मागीर अटल आसरा योजना, मागीर मुंडकाराचें घर, हे सगळ्यांक बजेटरी प्रोविजन केलें तुवें 22-23 55 लॅक्स. इन एक्सपेंडिचर इनकर केला तुवें 24,84,000, 121 बेनिफिशरी फक्त. Speaker sir, grants to voluntary organisations for running hostels for SC students, 22-23 budgetary provision आहा 5 लाख रुपया, expenditure incurred nil. Scheme can be extended for SC students who want to stay as guests. Speaker sir, book bank for OBC students. Scheme is a proponent of post-matric scholarship, centrally sponsored scheme to establish book bank in professional colleges. 22-23 budgetary provision हाका केलें 2 लाख रुपया, expenditure incurred nil. Post-matric scholarship for OBC, EBC, DNTS. Speaker sir, fund for this scheme has been reduced from 10 कोटी रुपया to 100 कोटी रुपया. Speaker sir, pre-matric scholarship for OBC. Fortunately, OBC funds are not left unutilized. During the year 22-23, amount of 44 lakhs has been provided in the budget as central share. 24 lakhs of the state has been entirely transferred to state nodal agency. आता हे state nodal agency पैसे मोडले काय ते घेऊन बसले ते मातशें चेक कर. Speaker sir, meritorious scholarship stipend for SC and OBC students. OBC students who obtain 50% marks and above are eligible to avail the benefit under this scheme. Speaker sir, during the year 22-23, budgetary provision for this scheme was 2 crore. Out of this, expenditure incurred was nil. ह्या वर्सा तुवें 50 लाखूच allocate केल्या. Speaker sir, welfare of Dhangar community, merit based award. Objective of this scheme is to motivate students by giving merit-based award based on performance and to provide financial incentive to students scoring over 50% marks who are economically weak. In the year 22-23, budgetary provision was 10 crores. Out of this, expenditure incurred has only been 97.58 lakhs. Speaker sir, एदी व्हडली discrepancy कित्याक जाता? Check करा तुमी. Speaker sir, scheme for people with disabilities. Amounts given under the benefits have not been revised in years. Benefit amount must double and the income limit must increase from 1.5 to 5 lakhs. परतें हांव हें डिमांड करता. स्पीकर सर, एक एक्सेसिबल इंडिया कॅम्पेन म्हूण आहा आनी हे एक्सेसिबल इंडियन तुवें 9 कोटी रुपया बजेट दवरलां, तातूंत 1 कोटी 13 लाखूच फकत मोडल्या. खूब बिल्डिंगो आहा स्पीकर सर, मडगांवान आहा civil criminal court, Madgaon municipality, these are not accessible. हांगा वचपाक लिफ्ट ना स्पीकर सर, आनी आदल्यो बिल्डिंग्यो. स्पीकर सर, तुका खबर आसतलें की प्रकाश कामत हो डी आर ड्रॅग जे हें करतात, ताणें म्हाका एक मॅसेज धाडिल्ली, एक नवें स्टेटमेंट आयला तुमचो की 28 वेळ्यो 28 beaches in Goa are accessible म्हणून. तो म्हणटा हें ना, this is a लाय म्हणटा, 28 बिचीज are not accessible, तर हें तें ना म्हणून. स्पीकर सर, म्हाका दिसता गव्हर्मेंटा कडेन लिस्ट ऑफ बिल्डिंग्स आहा which are not disable friendly. So अशें आसतना तूं ते पयशे मोडना कित्याक? 9 कोटी आसून तुवें फक्त 1 कोटी 13 लाख कित्याक मोडले? वर्क ऑर्डर्स दिल्ल्यो for years it is not been executed. We will sit now, we have to, म्हणजे आमकां हे फंड्स कमी आसात आनी आजून पर्यंत आमी 22 केल्या. The information which is given म्हाका दिसता की ते पयलींचे up to the year end, आनी आतां ह्या हातून भितर आमी केल्ले आसात. Over 5 crores we have spend now. 22 buildings have been finished, 46 another identified, and we are going on track. So we are trying to get some other agency and do this work. चड करून पळय पुर्तुगेज ओल्ड बिल्डिंगो बी आहा, आतां मडगांव म्युनिसिपालिटी फॉर एग्जाम्पल, हाका तुवें आवट ऑफ बॉक्स चिंतचें पडटलें, कित्याक थंय तुका लिफ्ट व्हरपाक तशें इजी ना, आनी त्यो बिल्डिंगेनी लोक येतातूच, कित्याक सगळे Madgaon Fatorda part of Curtorim comes under municipality, house tax हें तें फारीक करचें पडटा. Speaker sir, pilgrimage scheme for senior citizens, हांगा you have reduced from 15 crore to 10 crore. कित्या खातीर speaker sir? On the contrary सगळे आमदार तुका welcome करतात, बरें जालें हें जालां, so it should have been increase. आतां कशें आहा, हांव जें पॉयंट आवट करता, this is based on your performance budget till March 2023. ताजे मार्च ते आतां मेरेन जर तुवें मोडलां जाल्यार तें part I am not aware of it because I cannot, I have not put questions in that regard. Speaker sir, national action plan for senior citizen हें कितें आहा, project is of 5 years. It is a centrally sponsored project. It is design to provide a life of dignity and respect for senior citizen. Speaker sir, 22-23 budgetary provision केल्लें 22 लाख, expenditure incur केला till March nil. Speaker sir, prevention of alcoholism and drug abuse. Speaker sir, budgetary provision केल्लें 168.13 lakhs, expenditure incur केला नील. स्पीकर सर, मुख्यमंत्री आमचो खुबदां सांगता की बारां बंद करून लायब्ररी स्टार्ट करा म्हूण. म्हळ्यार कितें, सोऱ्याचो जो व्यसन लागला खूब जाणांक तें सोडचें आनी come towards becoming more sober. असल्या हातून when you want to prevent alcoholism and drug abuse, I think you should not leave अशें नील एक्सपेंडिचर म्हणटा तें बरें दिसना. ना जाल्यार स्पीकर सर, अल्कोहोलिक्स एनॉनिमस म्हणून ग्रूप आहा. These groups actually help people to leave alcohol, to म्हळ्यार रिकवर फ्रॉम अल्कोहोल एडिक्शन. आनी ते कशें मॅनेज करतात, ते डोनेशनांनी मॅनेज करतात. जे आदले कोण तरी एफेक्ट जाल्लो तो बावडो बरो जाता आनी तो कितें तरी दिता आनी ताजेर ते सोशल वर्क करता. असल्या लोकांक तुवें फायनान्शियल सपोर्ट दिवं येता to spread awareness in the community and to encourage addicts to come for the meetings. ते एडिक्ट आहा तो फुडें येना, ते ही एक सोसायटी कशी, एक समाज कसो जाता आनी ते तांकां लागीं करतात. Speaker sir, scheme to provide ex gratia financial assistance to the families of victims of COVID-19. आतां संकल्प उलयतना तोय म्हणटालो की जे कोण मिस आवट जाल्या तांकांय भितर घेवपाक ट्राय कर. Speaker sir, interest subvention on housing loan. Speaker sir, 20 कोटी रुपया एलोकेट केल्ले गेल्या वर्सा, एक्सपेंडिचर इनकर केला नील, पुणून 19 crore 50 lakh rupees रिअप्रोप्रिएट केल्या. स्पीकर सर, ही कित्याक स्कीम हें करूं ना ताजेर तूं चॅक कर. Interest subvention on housing loan. Financial assistance to self help groups. Speaker sir, during the year 22-23 budgetary provision for scheme was 5 lakhs. Out of this an expenditure incurred was nil till March 23. Self help group financial assistance to persons engage in traditional occupations. Traditional occupation म्हळ्यार कोण, मोटरसायकल पायलट, पाडेली, वडेकार, वाशेकार, चणेकार, फायर वर्क आमचे फोगेर, फोगेरी, मागीर रेंदेर, हांकां 22-23 बजेटरी प्रोविजन केलें फक्त 10 लाख रुपया, expenditure incur nil. Speaker sir, implementation of manual scavenger act 22-23 budgetary provision केलें 3 लाख रुपया, एक्सपेंडिचर इनकर केलो नील. स्पीकर सर, नील कशें जावंक शकता? मॅन्युअल स्कॅवेंजर्स म्हणटा ते आज सिवेज लायन ही खंयी कामाक तांकां लायता. ही एक स्कीम म्हाका दिसता हातूंत तुवें डोमिसायल क्लॉज काड, कित्याक गोंयकार हें काम करपाक आसचें ना. ते कोण तरी येता तो भायलोच आसता, ताका आनी ताजेर आनी डोमिसायल घालनाका. हांव डोमिसायल मागपी मनीस आं, हांव गोंय गोंयकार गोंयकारपण म्हणपी मनीस, पूण हे स्किमीन तूं डोमिसायल मागनाका. हातूंत कोण येवन कामाक जर फुडें सरता ताका कर तूं, जावं दी. Housing scheme for OBC. Speaker sir, performance report 22-23 दाखयता की बजेट प्रोविजन स्किमीक केल्लें 100 लाख आनी एक्सपेंडिचर इनकर केला 98.80 लॅक्स. पुणून एक LAQ आमी घालो ताजेर ते कितें म्हणटात की amount spent is 7 crore 54 lakhs. हांगा एक्चुली परफॉर्मन्स बजेट दाखयता 98 लॅक्स, पूण LAQ सांगता 7.54 crores. हे स्किमीचेर हावजींग स्कीम फॉर OBC. तुका सगळे पॉयंट धाडटा मागीर तूं पळय. स्पीकर सर, करेक्ट फिगर कितें तें चॅक कर. परफॉर्मन्स बजेट 3 स्किमी दाखयता फॉर मायनॉरिटी कम्युनिटी. खंयच्यो स्किमी? एक म्हणटा ती merit cum means scholarship for students belonging to minority community. Objective, provide financial assistance to poor meritorious student belonging to minority community to help pursue professional and technical courses. दुसरें आहा post matric scholarship for students belonging to minority, आनी तिसरी आहा pre matric scholarship for students belonging to minority. Speaker sir, हे तिनूय स्किमींक बजेटरी प्रोविजन केल्लें नील आनी एक्सपेंडिचर इनकर केलो नील. सो मायनॉरिटी कम्युनिटी इतली गोंयांत आहा, how can you just say make a budgetary provision nil and spend nil? Speaker sir, मेस्त चारी म्हणटा तो एक इशू आहा. एक कन्फ्युजन जाल्लें आहा. एक आमी क्वेश्चन घाल्लो बाब कार्लूस फेरेरान, ताणें कितें म्हणलें, whether there is a demand from the Christian Mest community for reservation under OBC. तूं ताका उत्तर दिता स्पीकर सर येस म्हणून. पूण हांगा कितें आहा, आनी एक ऑर्डर जाल्या डायरेक्टरेट ऑफ सोशल वेलफेराची, उदय च्यारी वर्सीस हेन्झल फेर्नांडीस. हातूंत दिसता की म्हाका क्रिश्चियन मेस्त म्हणटे ऑलरेडी ओबीसी आहा. सो डिमांड आनी कसलो तातूंत? They are already OBC, they are eligible for reservation under OBC. So demand आसा म्हणून सांगप म्हणल्यार that means their status is still not decided. Speaker sir, Ambedkar भवनाचेर येता हांव. आंबेडकर जयंतीक एप्रील 2022 मुखेलमंत्र्यान एक डिक्लेअर केलें की आमी आंबेडकर भवन ह्या वर्सा स्टार्ट करतले म्हणून. आनी ताजे खातीर एक प्लॉट आयडेंटिफाय केलो हावजींग बोर्डाचो आनी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान तो प्लॉट घेवचो 7,43,00,000 अशें धरलें. स्पीकर सर, हाजे खातीर बजेटरी प्रोविजन करपाक जाय आशिल्लें, पूण तुमी बजेटरी प्रोविजन केलें बट 7,43,00,000 जमनीचे आनी एक 15 कोटी रुपया बिल्डींग बांदपाक, तें आंबेडकर भवन बांदपाक पडपाचें तुमकां. पूण तुमी प्रोविजन केलें फक्त 1,000 रुपयाचें, 1,000 रुपया. आनी मागीर तुमकां जुनान कळ्ळें की बजेटरी प्रोविजनूच करूंक ना म्हण आमी हाजेर. आनी ताजे खातीर कितें जालें आतां, तूं आतां हावजींग बोर्डा कडेन मागता आनी 2 म्हयने I am arranging the funds म्हण. So that means speaker sir, येदे व्हडले पेट प्रोजेक्ट्स ते पसून कोण जे जाणें आमची भारताची घटना बरयल्या ताजे हाजेर म्हाका दिसता सरकार खंय तरी घुस्पता आनी ताजेर तुवें चॅक करपाची गरज आहा. Speaker sir, reservation of post for OBC एक LAQ घालो 21 आमी, तातूंत तूं म्हणटा की 2,692 पोस्ट ओबीसी रिजर्वेशनान वेकंट आहा. हातूंत 172 vacant OBC post line helper, backlog of 218 post under Kadamba corporation, 35 technical assistant in PWD. Speaker sir, म्हाका दिसता रोस्टर पळोवपाचो गरज आहा, कित्याक तो रोस्टर रिप्लाय जो दिला तो ब्लर्ड आहा. Speaker sir, hostel for OBC boys and girls. Speaker sir, हें हॉस्टेल करपा खातीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियन तुमकां 3,60,00,000 रुपया एलोकेट केले. आनीक एप्लिकंट आशिल्लें गोवा युनिवर्सिटी, पूण गोवा युनिवर्सिटीन इंट्रस्ट व्हडलो दाखयलो ना. मागीर फायल सबमीट जाली गव्हर्मेंटाक एडिशनल फंड्साक. एज पर बजेट डॉक्युमेंट अशें म्हणटात की टोटल बजेटरी प्रोविजन 17 कोटी रुपया सेंट्रल शहराचे, 7 कोटी रुपया स्टेट शहराचे केले. आतां हे पयशे खंय गेले? 7 कोटी जर एलोकेट केले जाल्यार गोवा युनिवर्सिटी विलिंगनेस दाखयना कित्याक? सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता की एज्युकेशन मिनिस्टर, 2 मिनटां स्पीकर, एज्युकेशन मिनिस्टर आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आनी फायनान्स मिनिस्टरान हें हाजेर क्लॅरिटी हाडूंक जाय. एक कन्सल्टंट तुमी अवे घाला सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान फंड्स हाडपाक, ताजे कडेन तूं चॅक कर मरे, find a way how this is done. Speaker sir, आतां हांव येता डिपार्टमेंट ऑफ आर्किओलॉजी. आतां आमी एक्चुली हेरिटेज पॉलिसी, आर्किओलॉजी, तें जनरल डिस्कशन ऑन बजेट हाजेर खूब उलयलां. वन्स अगेन हांव फिगर्साचेरूच येता. स्पीकर सर, परफॉर्मन्स रिपोर्ट जर पळयलो जाल्यार अशें दिसता की साखळेचो फोर्ट आज 4थ्या वर्सान आहा and it is only completed 60%. कोरजुवेचो fort 2 वर्सां जालीं 40%च कंप्लीट जाला. शापोराचो फोर्ट स्टार्ट जाल्लो 2016 पयशे मोडिल्ले 5.77 क्रोड्स, कंप्लीट जावपाचो आसलो 2018. आतां 7 वर्सां जालीं 20% अजून उरलां, कंप्लीट काम जावंक ना अकॉर्डिंग टू your report. Shivraj अभिषेक दीस तुवें सेलिब्रेट केलो 6 जून बेतलान. इशू आहा बेतलान तो फोर्ट केन्ना रिस्टोर जातलो आनी म्हाका खबर आहा तूं इंट्रस्ट तातूंत घेता, but you have to work with your top engine, नाजाल्यार तें जावचें ना. स्पीकर सर, काबो the राम फोर्टाक ड्रिंकींग वॉटर ना, टॉयलेट फॅसिलिटी ना, पूण खूब लोक थंय वतात आनी ताजो प्रपोजल अजून पेंडींग आहा. स्पीकर सर, हें स्लो पेस ऑफ वर्क जें कित्याक जाता हाजेर म्हाका दिसता तुवें इंट्रस्ट घेवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, लास्ट बजेट स्पिचान चीफ मिनिस्टरान म्हणलें government proposes to frame a heritage policy. Speaker sir, आनीक I also propose to conduct a structural audit of all protected monuments for the preparation of restoration plans. Speaker sir, government जर हेरिटेज पॉलिसी करूंक सोदता जाल्यार एक एक्सटेन्सीव सर्वे हेरिटेज सायट आनी मॉन्युमेंटाची गरज आहा. Speaker sir, what is the status of this policy and the audit report हें तुवें आतां काडपाक जाय. आनी तो यदुवंशी रिपोर्ट म्हणून जो म्हणटा हांव तुका टावन प्लॅनिंगाचो, तो गरजेचो, ताजे कडेन कोऑर्डिनेट कर, तो ह्या दिसान कसोच येना. यदुवंशी रिपोर्ट हो आसा पळय न्ही, तो टीसीपीन केलो आनी तांचे कडेन ना तो सद्याक. When we ask for this, but when it is not adopted by the concern department. No, it is adopted, it is adopted, but it is but we don't find it when we write to them. I will give it to you, don't worry. ना, हांवें सगळ्यो कॉपी काडून दवरल्यात. जें उलयता तें बरोबर आहा म्हणून उलयता, नाल्यार उलोवपाक नाशिल्लो हांव. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आतां तुमी आयडेंटिफाय केल्या, रावा न्ही मातशें, प्रॉपर उलयता. म्हाका दिसता तांकांय बरें अशें जें कितें येता हें क्रिटिसिजम न्ही. पयलीं स्टार्ट केला मुखेलमंत्र्याक हें करून. स्पीकर सर, आतां प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंटाचें नोटिफिकेशन प्रोसेस सुरवात केला. कित्याचो? Betul fort, Nanoose fort, rock engravings at Maushi, stone circle at Badem, remains of Krantiveer Dipaji Rane at Sattari, Soliem temple, tank of Vajreshwar. केन्ना मेरेन हो प्रोसेस कंप्लीट जातलो? हो एक डेट फिक्स कर आनी काबार कर. स्पीकर सर, टेम्पल रिस्टोरेशन, विचुंद्र्या एक देवूळ आहा तुज्याच मतदारसंघात, नारायण देवाचें. हें this is from the 13th to 14th AD and it is in the during the Kadamba dynasty. It is lying in ruins. Speaker sir, so हांव मागता की हें फंड काड, हें देवूळ रिस्टोर करपाक तुज्या मतदारसंघात. तुवें म्हणल्यार चांदोर आपूण हेरिटेज विलेज म्हणून करतलो, फर्मागुडी फोर्ट बांदतलो. केन्ना काम सुरवात जातलें, केन्ना काम कंप्लीट जातलें? Speaker sir, under the Goa ancient monuments and archaeological site and remains 42 monuments आहा प्रोटेक्टेड, थोडे प्रायवेटली ओन्ड आहा. प्रोटेक्शन म्हळ्यार गव्हर्मेंट कितें दिता तें दिसा आमी सगळें उलयल्लें, हांव परतें रिपीट करना. फक्त म्हणटा की ट्युरिजम पोटेन्शियल जर आसा जाल्यार work with tourism to get it done. Speaker sir, आर्किओलॉजीन एक मर्मगांव फोर्टाचेर तुवें त्या दिसा म्हणलें की एक्सेस जो आहा going through survey number 13/6 हो एमपीटी कडेन आहा. स्पीकर सर, थंय सायडीन एक सेंट क्रिस्टफर्स एंग्लिकन चर्च म्हूण आहा, just behind the administration building of Marmugao port authority. It is the only Anglican church in Goa. Speaker sir, church falls in the rent that was granted to MPT in 2001 and it also recognises for qualification as an archaeological site. So म्हाका दिसता हाजेर कितें तरी तुवें करपाक जाय. स्पीकर सर, आतां येता डिपार्टमेंट ऑफ आर्कायव्स. आतां आर्कायव्स डिपार्टमेंटान गोल्स कितें आहा? Digitisation of 5,154 volumes of notarial records, conservation of 1,197 of extract birth, marriage आनी हें, rebinding of notarial records, indexing of registrar records, digital cataloguing of 9,500 library books आनी in house scanning of official gazette. Speaker sir, हे गोल्स तूं करतलो, म्हाका दिसता हाका पयशे खूब जाय पडटा. पूण हे this is our archives is the oldest archives in Asia. हांवें हो पोर्टफोलियो मनोहर पर्रीकरा कडेन मागिल्लो, तो चॅक करतालो कित्याक मागता काय म्हणून. म्हाका कसली कसली ह्यो काणयो सांगपाक लागलो. पयलीं म्हळ्यार लेबर घे, तातूंत लेबरान म्हळ्यार 400 कोटी आहा, हावजींग कितें तें लेबर हावजींग रिपेर्स आनी तें कितें तरी फंड आहा. हांवें म्हणलें नाका, म्हाका हेंच दी तूं. तेन्ना म्हजें सप्तकोटेश्वराचेर एक फोकस आशिल्लो आनी डिजिटायजेशन आयलें. दोनूय ते फोकस उरतात. म्हजे मागीर आयलो तो व्हडलीं भाशणां दिवन गेलो, कांयच एक कुस्कूट आयलें ना फुडें. सो स्पीकर सर, हांव मागता की तूं हें कर आनी ताजे खातीर तुका पुर्तुगेज ट्रान्सलेटर लागतले. कितलेय पुर्तुगेजाचेर कॉन्ट्रा आसूं तूं, पूण पुर्तुगेज ट्रान्सलेटर तुका गरज पडटलेच. आनी सेकंड, गोवा गॅझेटियर म्हणून जो पोर्टफोलियो आहा मुख्यमंत्र्या कडेन, तो पोर्टफोलियो सिमिलर ड्युटीज करता. सो तो काडून ताका दी, तोय भितर घाल तातूंत, नाजाल्यार हो तातूंत घाल आनी ताका दी तो, नाजाल्यार तें it will be duplication of work. Speaker sir, आतां रिवर नॅविगेशनान येता. रिवर नॅविगेशनान एप्रॉक्सिमेटली 21,000 ते 22,000 लोक फेरीबोट वापरतात. 37 फेरीबोट्स आहा, 31 चलतात, उरिल्ल्यो कितें जाल्या त्यो चॅक कर. स्पीकर सर, एक सोलर फेरी हाडली 3,97,00,000, म्हळ्यार ऑलमोस्ट 4 कोटी रुपया. नॉर्मल डिझल फेरी पडटा 90 लाखांक. आतां what is the status of this solar ferry? It is nice to hear this solar ferry, but has it become a white elephant? म्हाका आतां प्रुडंटान एक मार्चान रिपोर्ट केल्लो, प्रुडंट मिडियान. तांणी कितें म्हणलें की there is no trained technical staff to operate the ferry, there is no ramp for people to safely board and deboard, 20 to 30 rupees cost is deterrent for public. 2 मिनटां. आनीक demand was never for passengers. Demand कोणाचो आसता? 2 नाल्यार 4 व्हिलरांचो आसता. सो ताजे खातीर this ferry cannot cater to them. So हो प्रॉब्लेम जाला स्पीकर सर. म्हणटा म्हाका दिसता तुमी फिजिबिलिटी सारकी केली ना, आनी फिजिबिलिटी करतना तुमी कस्टमर प्रिफरन्स आनी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, इतले पयशे आमी मोडटात जाल्यार रिटर्न कसो येतलो हो चिंतपाची गरज आहा. स्पीकर सर, हें म्हाका दिसता रोरो फेरीन जावपा जायना. सो हाजे खातीर तूं थरो स्टडी कर. ही रोरो फेरी म्हण ती चलतली गोंयांत काय कितें हें तुवें पयलीं चिंतपाक जाय. तशेंच तुज्या हातून स्पीकर सर, हे डिपार्टमेंटान रिवर नॅविगेशनान एप्रेंटिसीप स्कीम आहा, तातूंत 6 लाख रुपया एलोकेट केल्या. कितले भुरगे एलोकेट आयल्या हे स्किमीन हें पळोवपाची गरज आहा. लास्ट म्हणटा तें department of empowerment of persons with disabilities. Speaker sir, very good initiative. म्हाका दिसता हो पयल्याच डिपार्टमेंट जाल्लो आहा. हांव तुका तुजें कौतूक करता. तुका म्हाका दिसता, म्हाका बरें दिसता की गव्हर्मेंटान हो इनिशिएटीव घेतला. हें एवरी ऑफीस सगळ्या तालुक्यांनी एक एक हाजें ऑफीस जावंक जाय. आनी म्हाका दिसता सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान जे कितें स्किमी येतात should be merged, should be taken over by this department. Because चड करून इवन तुगेलें पर्पल फेस्ट हें हातूनच येता. This is the department for empowerment of persons with disabilities. So म्हाका दिसता स्पीकर सर हें तुवें घेवंक जाय आनी एक डेडिकेटेड लोक ह्या डिपार्टमेंटा बरोबर दवरूंक जाय, so that there is no duplication of work. Speaker sir, हें सगळें जर तुवें केलें जाल्यार I have not kept any questions for you. I am not asking you any questions. I have only pointed out what is the flaw in the performance budget. आनी हें जें सगळें आहा तें हांव तुका धाडटा. म्हाका तुज्या हातून एकूय रिप्लाय ना. म्हाका I am not interested in the reply. I just want you to see that next time these things are not repeated. Thank you, Speaker sir. Yes. Shri Alex Lawrence. Speaker sir. Social welfare उलयता आसतना Speaker sir, I rise to support the demands. Social welfare उलयता आसतना I think social welfare, I think he should make it at least 5,000 बड्या तें DSS करपा जाय. कित्याक मिनिमम, कित्याक आज सगळें आज फुटबॉला देखून 1 लाख दिला. सो म्हाका सदां 5,000 दिवपाक कांय प्रॉब्लम ना. आमगे ऑपोजिशन लिडर एग्री जातलो. इतली जो तरी 1 लाख एक मनशा दिला, 5,000 दिवपाक कांय प्रॉब्लम ना. सो आं कोणाक दिलो तो जाणा, तो बोब मारिता आहा, बोबूय मारता आनी बोबूय मारता. स्पीकर सर, there are he widows आनी जाय जाणान रेज केला. विडोगे बॉर्न जालें जाल्यार ताका it should be हें कितें that immediately that तेंगे हें जालें जाल्यार the next from house wife to widow to DSS should be immediately given to them. So this should be a must. तांकां बॉर्न जावपा जायना because they depend on it. See, we are talking of so much expenses in the assembly as a legislator. Everybody is talking of so much expenses, but why these people should suffer because of this small thing? Think a bhari goes to yo jo small वस्तु है. See, the people, the government, the governance is for the common man. Are we not? Have we failed to concentrate on small things which matter? Small things done in a big way is always the necessity and the need of the hour when it comes to very important things for the small person. Maksada eh Gurjin, I want an assurance from him, that from the minister, that he is going to take up this and henceforth start a mechanism. I am not saying start tomorrow itself. And even DSS, when I said 5,000 rupees, there are people who really require. There are people who really require. Identify them and start for them. 5,000 is not a big amount. There are people who require, people who are surviving on it. तांगे घरान परिस्थिती हांव सदां म्हणटा, गरिबांक कित्याक देव हे भाशेन करता काय म्हूण, एक ग्रेस्तांक करता काय परिस्थिती कितें, तेंगे एक पाट स्पेशल चायल्ड आसता, तेंगे एक पाट आनी कितें आसता. So bad is the situation. Identify those people and start for them first. I want an assurance from the minister that you are going to start for them first. Don't start for everybody. I am not telling you. There are rich people who get it. I am making a statement. The most needy person should get more. Why he should suffer? तो बाड रावता, ताका ते टायमारूय मेळना. तूं कितलें एश्युरन्स दी, ताका टायमार मेळना. तूं म्हाका कितलो एश्युरन्स दी, तांकां टायमार मेळना. तांकां what mechanism you are going to do, see that they get in time. And they be told particularly. जाल्यार आमकां सांगाय, आम रोखडे मॅसेज धाडटाय, ग्रुपांचे मॅसेज घालताय, ग्रुपाचे नाकतें चलता, विडियो चलताय. हें घालें, हें गरजेचें, ह्यो सारक्यो गरजेच्यो ग्रुपांचेर कोणा मेळ न्ही, ताका बाड्यार कोण न्ही केन्ना वचपा, नाजाल्यार ते पासय मारताय बँक टू घरा, घरा टू बँक. सगळ्यांक मोबायल दिला, तांकां मॅसेज वयता की ज्या दिसाक वयता ते दुसरे मेळटा. आनीक आतां सद्याक एकूय म्हयन्याचें पेंडींग ना. हे काल काबार जालें त्या म्हयन्याच्या 2 दिसांनी वयता. स्पीकर सर, मिनिस्टरान बरो रिप्लाय दिला, बट एंड पॉयंटाचेर जायना. तो बरो रिप्लाय रिप्लाय आमी सांग, हांवें कितले फावट सांगलां, reply is not the answer. ग्रावंडार कितें, तो बँका कितें पासयो मारता तें गरजेचें. तें बँका पासयो मारना जाल्यार हांव एग्री जाता तुगेलें. तो बँका पासयो मारता जाल्यार हांव एग्री जायना. It is of no use. In start a mechanism now, you can improve. No problem, mistake जाताय, करेक्शन्स करपा जाय. Go further, go one step ahead. One above the rest न्ही, वन एमंग the best जावपा जाय. वन एमंग the rest म्हणल्यार कांय ना, ताका मेळना. सो स्पीकर सर, आतां it is आतां हेका I wanted to speak about हेका तुगेलें स्पेशल चिल्ड्रना लागून. You have given them, you have given them 2,500. ते मिनिमम तांकां मिनिमम ते मिनिमम एटलिस्ट 7,500 पडोंक जाय म्हयन्याक. They are people children with special needs. At least तांकां 7,000 मेळटाय म्हूण ताका माय पाय ताका तेजे कुयदाद घेतले. अशें करून कितले आहाय घरा कडेन. I know one family पाय हें आहा घरां पडलो आहा, माय आनी बरी ना, भुरगे स्पेशल आहाय. कितें करपा तांकां? Give them some money. Don't compromise on this. You will be remembered. We are doing wasteful expenditure for so many things. Nobody is questioning you for this thing. Nobody will ever question you, even if you give 5 rupees extra and 7,000 and 10,000. I challenge anybody to complain against you. Nobody will complain. Nobody will file a complaint also on you. Do it. What goes? Go one step ahead and see that you give it. Give them whatever, whatever is the best, or rather, it's not the best, but at least something which they will remember. आतां सोशल वेलफेराचेर जायत जाण भुरग्यांक सोशल वेलफेराचेर घालपाक जाय जाल्यार चोय एक you know a centre for them, a home for the special children, home for the you know needy. केसो भुरगीं जीं भुरगीं आवय बापायक कितें प्रॉब्लम जाता तांकां खंय शिफ्ट करतले, तांकां खंय घातले तुमी? एका ऑल सॉर्ट्स ऑफ आमगे ऑर्फनेजीस आहाय, तांकां तुमी कितले त्रास करताय. ते बाडे बोब मारताय की तेंगे हितू चॅकींग जाता, हितू तेंगे हें जाता. आमगे जायत इन्स्टिट्यूशन आहाय, आमगे फादरांक इन्स्टिट्यूशन आहाय, सिस्टरांक इन्स्टिट्यूशन आहाय. तुमी तांकां इतले त्रास करताय. They are fed up. Some of them have close. But who will look after this team? You have succeeded in your plan. What about the people who are suffering? Isn't it their right? And don't you feel as a legislator that I should talk for them, that they should get something? तांकां एक घर रावपाक, एक कितें करपाक तुका दिसना? Speaker sir, I am asking you, I am asking the honourable minister also. एक धाकलेशें घर कर कोणा करे आनी बट व्हेरी इम्पॉर्टंट ना तांकां ती बशी फेसिलिटी जावपाक. They should not be badly treated. Then special needs म्हणल्यार काय ना तांकां आनी आनी वन स्टेप मुखार वचूंक पडटा. Somebody who is trained has to be there. But do it. At least start one. Start one. कितू भुरगीं आहाय घरां पडलोली, तांकां कोण कुयदाद करना. कितू भुरगीं आवय बापाय मेलोली, do you know? कोण कुयदाद घेतात तेंचे? A special child is a special child for ever. तांकां पेरंट जायोच. पेरंट मेलो काय ना कितें करता तूं? Do something for them. You will be remembered. Take it upon you. We will all assist you. Who says we will not? Even I was looking up, I am looking at some doing something like this, but I don't know whether I will succeed. But my try is on. Do you do it before me? I will be happy. I will praise you for that. Do it. At least start it somewhere. Speaker sir, आतां हेरिटेज हेजेच कित्याचेर तुगेलें हेजें उलयता हांव, archaeology. Old palace hotel and viceroy palace at Mormugao fort आहा. आमी सदां हो इशू घेयला आनी हांवें मागलां इन्स्पेक्शन, देखून मागलेलें इन्स्पेक्शन PWDन रिफ्यूज केलें because it says it is given to the तें हेंको दिलां, हँड ओवर केलो आहा म्हूण पोर्टा कडेन. What are you doing for it? तूं तेजें will you allow it to deplete? Will you allow it to get spoiled? Will you not save it? Is it not your duty to save it? What about depleted state of heritage sites, heritage structures? What about the audit? You said you would have an audit. Everybody has spoken on it. You can't, it is not a government building. मोटरी सारको करपाक तें सांबाळूंक जाय. That is why that audit is required. That is why day to day maintenance is required. I saw one reply. Archaeology department is going. सानी मारूंक जाय म्हणटाय, लिंप करूंक जाय म्हणटाय, झाड मारूंक जाय म्हणटाय. What is this? Heritage structure ती दवरूंक जायना. ओल्ड गोवा स्ट्रक्चर, ओल्ड गोवाचे चर्चीचेर बसून आमी तेन्ना उल्लेख केलो. We had raise that issue that the structure is getting spoiled. What about saving the structure? What steps you are taking to see that? I want you to tell me you are going to take certain steps. I am waiting for a reply. Vijay said he doesn't want to reply. I want to reply. So just tell me what you are going to do. Kit kotlo tu? How you are going to protect these structures? How you are not allowing, how you won't allow it to be get duplicated, depleted. कितको पेडे जायना जावा तूं कित करतलो? स्पीकर सर, हें कित्याक हांव कित्याक हें उलयतां, कित्याक they have to be saved. तें कितें जाल्यार ताका ऑडीट करून कितें जाल्यार ताका करपा जाय. आतां speaking on empowerment with persons with disabilities, it's a good thing. Even that first I want to congratulate you because special चिल्ड्रनांक कोण कोणें कांय केलें ना. At least first time You had that fest. Do it. But better the performance next year. Whatever mistakes you made this time, because you cannot have a, you cannot say I made a mistake again. There are a lot of issues which took place. Don't be like any other function. It is a function which requires focus and attention. Special भुरग्यांक, special childrenक जे mistake जाले, note down. You send your, put your staff now only, department now only, ask them, get their feedback. What was the mistakes? Next time you do a better one. You will be remembered for it. Not, I am not telling you to, दुसरे function तू कांय सांगला ना सारकें कर म्हण, but hey function सारकें गरजेचें. कितें कोण better? Whatever inputs you want with, from us, we will be there. Call us. I'll give 24 hours a day even for you for that thing. Because I am quite attached to this type of work, at least for special children. Start something nice. You will be remembered and you will be, and it will be, it should be every year better the performance what was last time. So start it. Speaker sir, आता encouraging and facilities for ramps, ramps सगळ्या केला. I have seen lot of buildings having ramps, lot of building having special needs, items for special needs. Go ahead. Put even mechanical chairs. Put even, motor chairs, motorable chairs. मशिनां येयलें, ती घाल, दी. कोण तुका विचारपा ना आनी थिंग कोणें कितें हायल्या पासून तुका कांय म्हणपा ना. एरकुडें तुका सारकें सारकें हेंगोतलें. But I am not saying you are going to do something, because at least in this place I don't think anybody has the heart to do that. I don't think. Do it. Put things in order. Start it for something, at least you will follow. You do it for your people also, no problem. But do it so that it becomes a precedent for the other person to do it. I know you are not going to only concentrate on focus on your constituency, but you will go out. Take it upon you, and we see that we have something that will be better off. And last, Puttun, I already सांगेला, Puttun सांगता. ते मातशें ते वाडोय तेंका special children. तेंका कितले शुभेच दी आनी कितें दी तेंका, पूण शुभेच दी. हें तूं आज एनावन्स कर. सगळ्यान उलयला, everybody has spoken. I don't think anybody has कोण उरला. So I request you, see that that you do it. And anyway, you do it. And river navigation म्हणटा हांव एक फेरी आहा थिंगा, ते फेरी मातशें चोयाय, कित्याक थिंग लोकां ब्रिज नाका, तो ब्रिज नाका म्हूण सदां इश्यू जाता, बट फेरी चोयाय. आनी फेरी जर तर केले जाल्यार म्हाका दिसता फेरी जर तर आनी बरी गेले जाल्यार जावं कितें फेसिलिटी केलें, रॅम्प देखून बरो आहा थिंगा, वायट ना. ओन्ली थिंग लो टायडाचें मातशें प्रॉब्लम जाता. If you can put something there and make it a little better, we would be grateful. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support cut motion and oppose the demands. Speaker sir, पयलू जेन्ना आमी घेता तो म्हणजे social welfare department. Speaker sir, social वेलफेअरान एक स्कीम हाडलेली, ती म्हणजे गोंयचे दायज स्कीम. ही गोंयचे दायज स्कीम 2011 इंट्रोड्यूस जाल्ली, नोटिफायड जाल्ली, बट 2011 जावन आतां 12 वर्सां जालीं, 2023 जाले, बट आजून पर्यंत ती इम्प्लिमेंटेशन जाल्ली ना. स्पीकर सर, त्या टायमार हांगासलो आमचो कलीग दिगंबर कामत हो चीफ मिनिस्टर आसलो, बट म्हाका खबर ना की सक्सेसीव गव्हर्मेंट आतां तिसरो टर्म आसा, हो तिसऱ्या टर्मान बसून आजून बसून ही स्कीम कित्याक लागून नोटिफाय जाल्ली ना आनी ती कोल्ड स्टोरेजान घातलेली आसा. स्पीकर सर, ह्या स्किमीन 62 ट्रेडिशनल जे बिजनस आसा, आमचे ऑक्युपेशन्स आसा, ती आसा नोटिफाय केल्ली आसा आनी तितून ऑलमोस्ट 70,000 जे आमचे गोंयकार, नीज गोंयकार आसा, हेंची जी ऑक्युपेशन्स आसा ती डिफायन केल्ली आसा आनी तांकां बेनिफीट मिन्स डायरेक्ट तांकां बेनिफिट्स जातले. हांव स्पीकर सर सांगपाक सोदता तो म्हणजे जो टास्क फोर्स कमिटी त्या टायमार काडलेली, तेंच्यांनी डिटेल्ड सजेशन्स दिल्लेले आसा, रिकमेंडेशन्स दिल्लेले आसा आनी त्या हितून सांगलेले आसा. फॉर एग्जाम्पल तुमी धर पोदेराक कितें सबसिडीज मेळटली रॉ मटेरियलाक लागून, जावं सायकल घेता जाल्यार, जावं तेंचे जे बाकीचे इलेक्ट्रीक ओवन जाय तांकां, सो हेका लागून जावं ग्रूप इन्शुरन्स जाय, हेका सगळी सबसिडीज जावं पॉलिसीज ते फॉर्म केल्ली. आनी टोटल कमिटीन जे फिगर्स, थोडे तुमकां फिगर्स सांगता, रापोणकाराक अरावंड 15,000 रापोणकार आसा म्हूण सांगलेले, 2,000 फुलाकार आसा म्हूण सांगलेली, तशीच 15,000 मोलेकार आसा म्हूण सांगलेले, 20,000 शेतकार आसा म्हूण सांगलेले, 1,000 कुंभार आसा म्हूण सांगलेले, तशे बाकीचे खुबशे ऑक्युपेशन जे गोंयचे चणेकार जावं आमचे खाजेकार, अशे कितलेशे ऑक्युपेशन्स हितून आसा, जे मुर्तीकार आसा, अशे ऑक्युपेशन्स आसा. मात ही स्कीम डिपार्टमेंट फेल जाल्लो आसा इम्प्लिमेंट करपाक लागून. कितलो मिन्स परत परत गेले ते फावटूय आमी मेन्शन केल्ले, सांगलेले, पण स्टील आजून पर्यंत ही स्कीम इम्प्लिमेंट जाल्ली ना. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की ही स्कीम बेग्यानच्या बेगान तुमी इम्प्लिमेंट करचे, जे करून आमचे जे गोंयकार, नीज गोंयकार आसा तेंचे आयज धंदे बंद पडटात. तुमी पळयता आसल कितलेशे आमचे अशे लोकल धंदेकार, ट्रेडिशनल धंदेकार आसा ते बंद पडटा, हेंकां लाभ मेळटलो. स्पीकर सर, आमच्या जी DDSY जी स्कीम आसा, DDS ज्यो स्कीम आसा त्यो खुबश्यो स्किमी पेंडींग आसा आनी सान आंद्रे मतदारसंघानूय खुबश्यो स्किमी पेंडींग आसा, ह्यो बेग्यानच्या बेग्यान चालीक लावच्यो. तश्योच अटल आसरा स्कीम जावं देवदर्शन, ह्योय स्किमी खुबश्यो आमच्यो पेंडींग उरल्या. हांव नको डिले कित्याक जाल्यार मदींच बंद केल्या तेंच्यांनी. अटल आसरा स्लो वयता, स्लो प्रोसेस आसा, सो हो बेग्यानच्या बेग्यान चालीक लावचो ही आमची मागणी आसा. स्पीकर सर, दुसरें डिपार्टमेंट आमी घेता, आतां खूब जाणांनी एप्रिशिएट केला तें म्हणजे department of empowerment of persons with disability. खरेंच एप्रिशिएट करपा सारकें आसा, कारण हें जें डिपार्टमेंट आसा खूब गरजेचें आसा. सो स्पीकर सर, हितून हांव म्हाजे थोडे डिमांड्स आसा ते मांडटा, ते म्हणजे डिफरंटली एबल्ड आसा जावं फिजिकली डिजेबल्ड आसा, हेंकां लागून जे चिल्ड्रन्स भुरगे आसा तेंची जी पेरंट्स आसा, सो फॉर एग्जाम्पल खुबशे डिफरंट डिफरंट आमचे डिफरंटली एबल्ड भुरगे आसा तेंची पेरंट्सांक खरें म्हटल्यार वर्किंग आज रिलॅक्सेशन दिवपाक जाय, मात तें दिल्लें ना. केरला गव्हर्मेंटान 16 वरां रिलॅक्सेशन दिल्लें आसा. हांव मागता की ह्या जो डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी आमचे जे वर्किंग ते कोण काम करता तेंची पेरंट्स काम करता, कित्याक तेंकां पळोवपाक मेळटलें, हेल्प करपाक मेळटलें, तेंचे भुरग्यांचेर लक्ष दिवपाक मेळटलें आनी 16 वरांचें जे रिलॅक्सेशन दिवचें. आनी केरला गव्हर्मेंटाचें म्हटल्यार म्हयन्याक 16 वरांचें केरला गव्हर्मेंटान ऑलरेडी नोटिफायड केल्लो आसा, सो तें तुमी चॅक करपाक शकता. स्पीकर सर, तशेंच आमचे जे हे आमचो स्पेशल फिजिकली डिजेबल्ड हे आसा तेंकां इन्फ्रास्ट्रक्चर, खुबशें इन्फ्रास्ट्रक्चर आजून पर्यंत त्या लेवलाचेर जाल्लें ना, जावं फेसिलिटीज जी प्रोवायड करपाक जाय, पॉलिसीज फॉर्म करपाक जाय, एनवायरमेंट तेंकां तो क्रिएट करपाक जाय, हो फुडें जावपाक जाय आनी ह्या डिपार्टमेंटा माध्यमांतसून हें फुडलें जातलें अशें म्हाका दिसता. आनी ही डिपार्टमेंटान खात्री घेवपाक जाय की तेंकां खंयूय अशें त्रास जाता नाल्यार थंय फेसिलिटी प्रोवायड करतले. तशेंच तेंचे जे पेरंट्स आसा तेंकां चड पयस ट्रान्सफर मारपाचें ना, कित्याक कितें जाता पयस ट्रान्सफर मारल्या कारणान तेंकां मागीर तेंकां लक्ष दिवपाक मेळना, डिले जाता, पयस पडटा. स्पीकर सर, हांव तुमकां सांगपाक सोदता की state commission for persons with disability हेंच्यांनी एक ऑर्डर काडली आनी त्या ऑर्डरीन 10,000ची फायन मारलेली आसा BDOक, आमच्या तिसवाडीच्या जावं कुर्का पंचायतीचे सेक्रेटरीक. हें कित्याक लागून केल्लें आसा तें म्हणजे जे बाकीच्या कलिग्सांनी सांगलेलें आसा की तेंकां सारको रॅम्प आसा पळय तो रॅम्प प्रोवायड करिना आनी under right of person with disability act 2016 हितून तेंकां हो प्रोवायड करपाक जाय. मात हो खुबशे कडेन खुबशे पंचायतींनी आजून पर्यंत प्रोवायड केल्लो ना. म्हाजो डिमांड आसा, ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आमी LAQ घातलेलो 70+ पंचायत आसा तितून आजून पर्यंत हो रॅम्प प्रोवायड केल्लो ना. सगळे पंचायतीन मिनिस्टरान दखल घेवची आनी बेग्यानच्या बेग्यान हे रॅम्प प्रोवायड करून दिवचे तेंकां. तशेंच मुन्सिपालिटी जावं गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा हितूनय जे गव्हर्मेंटाचे डिफरंट एसोसिएशन्स आसा हितूनय तेंकां प्रोवायड करून दिवचें, ही आमची मागणी आसा. Speaker sir, UDID cards हे जे आसा युनीक डिजेबिलिटी आयडेंटिटी कार्ड, ह्यो हे कार्ड स्पीकर सर आमी जी LAQ reply sorry आमचो जो एक्शन टेकन रिपोर्ट आसा, एक्शन टेकन रिपोर्टान स्पीकर सर सांगलेलें आसा की ओन्ली 7,572 कार्ड्स इश्यू केल्ले आसा म्हणून, तितून आवट ऑफ 18,000 हे डिले जाल्लो आसा. स्पीकर सर, हो बेग्यानच्या बेग्यान कंप्लीट करून घेवचो ही आमची मागणी आसा. स्पीकर सर, जे तिसरे आमचे डिपार्टमेंट आसा ते आर्कायव्स आसा. स्पीकर सर, आर्कायव डिपार्टमेंट खूब गरजेचें आसा, कित्याक आर्कायव डिपार्टमेंटान आमचे जे पयलींची जी सगळी डॉक्युमेंटेशन आसा ती त्या डिपार्टमेंटान आसता. आनी तुमकां सांगपाक सोदता की खूब लजेची गजाल दिसता ती म्हणजे जी आर्कायव डिपार्टमेंटाची बिल्डींग आसा आयज तेजी कंडिशन सारकी वर्स जाल्ली आसा. थंय वचोन पळयल्यार तुमकां कळटलें जावं मिनिस्टरांक कळटलें. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की थंय लक्ष दिवचें, ती आर्कायव्स बिल्डिंगाचेर लक्ष दिवचें कितें जाल्या ती. आनी फुडें जें फुडलें एक प्रोपोजल आसा तें म्हणजे आर्कायव बिल्डींग नवी बांदपाची आसा, ओल्ड गोवा खंय तरी बांदता म्हणटा. आनी तेजेर आमचो डिमांड आसा तो म्हणजे जे आर्किटेक्ट आसा, आतां खंयचो आर्किटेक्ट घेतला तो एक्सपिरियन्स आसा, तेका मिन्स फुडली जे करताले ते करूंक शकता काय कितें, तेका लागून कितें आसा जे हिस्टोरियन आसा तेंची एडवायस घेवपाक जाय, आर्किटेक्ट्स आसा तेंची एसोसिएशन आसा तेंचे एडवायस घेवपाक जाय. कित्याक जे आमचे आर्कायव्स आसा ते one of the Asia's oldest archives म्हणटा आमी, आनी ओल्डस्ट आर्कायव्स आसा तेका त्या पद्दतीन काम करचें पडटलें. आनी म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेजेर लक्ष दिवपाची खूब गरज आसा, कित्याक हेजेर समज आमी आयज लक्ष दिना नाल्यार फुडें जी आमी न्यू बिल्डींग बांदूंक सोदता तेन्ना सगळे जे आमचे आर्किटेक्ट्स आसा, आर्किविस्ट आसा हेंकां इनवॉल्व करपाक जाय आनी हांगासले सगळे आमचे आमदार आसा तेंकांय इनवॉल्व करपाक जाय, कित्याक हो खूब इम्पॉर्टंट रिसोर्स आनी खूब इम्पॉर्टंट डेटा आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमचो आर्कायव्स डिपार्टमेंट आसा तेका सद्याक आर्किविस्ट सद्याक ना, एकूय आर्किविस्ट ना. हो बेगानच्या बेगीन आर्किविस्ट रिक्रूट करचो ही आमची मागणी आसा स्पीकर सर. तशेंच मोदी लिपी जे डॉक्युमेंट्स ट्रान्सलेशन करता म्हूण सांगलेलें तें आजून पर्यंत जाल्लें ना, हें खबर ना कित्याक लागून जावंक ना तें, ते गेले ते फावटी सांगलेलें की करता म्हणून. तशेंच ट्रेनींग वर्कशॉप घेता म्हूण सांगलेलें तेवूय आजून पर्यंत जावंक ना, कित्याक जावंक ना तें मिनिस्टरान आमकां सांगचें. हांव मागता की आमचो मिनिस्टरान एक आर्कायव्स डिपार्टमेंटान आमकां एक ऑर्गनायज करपाक, सगळ्या आमदारांक बीन आपोवपाचें त्या डिपार्टमेंटान आनी ती परिस्थिती कितें आसा ती सांगपाची. स्पीकर सर, जे फुडले आमचे डिपार्टमेंट आसा तें खूब गरजेचें आनी खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट, तें म्हणजे आर्कोलॉजी. आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट स्पीकर सर खूब आमचे जे एंटिक्स आसा जावं जे ट्रेडिशनल आमचे पयलूचे कितें कितें दायज आसा हे राखून दवरपाची आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाची हें आसा. पूण स्पीकर सर तुमकां सांगपाक सोदता under the architects and art treasure act 1972 हे सेंटरा जो एक्ट आसा तितून सेक्शन 14, सेक्शन 15 आनी सेक्शन 16 आसा तें इम्प्लिमेंट जे करपाक जाय आसलें तें सरकारान केल्लें ना. आनी तितून कितें आसा स्पीकर सर, तितून आसा की 100 वर्सां पयलूचे जे एंटिक्स आसा आमचे जे एंटिक्स आसा ते रेजिस्टर करपाक जाय आनी तेका एक रेजिस्टरिंग ऑफिसर आसता आनी तो रेजिस्टरींग ऑफिसरूय आजून पर्यंत सरकारान अपॉयंट केल्लो ना, डिपार्टमेंटान अपॉयंट केल्लो ना. हो बेगानच्या बेगान करचो ही आमची मागणी आसा. तशेंच जे गोंयचे एंटिक्स आसा, आयज कितें जाल्लें आसा स्पीकर सर, आयज खुबशे गोंयचे एंटिक्स आसा ते स्मगल जाता आनी हेजी जी हें आसा दखल जी डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय ती आजून पर्यंत घेतलेली ना. कितलेशे एंटिक्स आयज खूब कडेन तुमी पळयता आसतले, न्यूजूय येता, जावं भायले भायर ते स्मगल जाता. सो हें इम्प्लिमेंटेशन हें खूब गरजेचें आसा. हें समज आमी इम्प्लिमेंट करिना नाल्यार फुडें आमचे एंटिक्स कांय उरपाचें ना. जे आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट बेश्टें नांवा पुरती आसपाक जायना, तें काम करपाक जाय आनी हें सगळें प्रिजर्व करपाक जाय. हांव तुमकां एक एग्जाम्पल दिता. 24 जानेवारी 2012 एक इन्सिडंट जालो तो म्हणजे आमचे museum of Christian art old Goa आसा थंय अशीच चोरी जाली. सेक्युरिटी गार्डाक मारलो आनी चोरी जो रोजरी आसा, रोजरी विथ चेन आसा तेका डायमंड आसलो, ती चोरी जाली. सो अशें समज इन्सिडंट जायत रावले जाल्यार फुडली जी आमची प्रिजर्व आमी करपाक सोदता ते फुडें उरची ना. स्पीकर सर, आनी एक तुमकां सांगपाक सोदता, लास्ट टायमूय हांवें सांगलेलें तें म्हणजे 2001 वर्सा एक कमिटी फॉर्म केल्ली आनी तेजो एक रिपोर्ट येयल्लो. ती कमिटी म्हणजे preservation and maintenance of cultural heritage in the state of Goa led by doctor Nandkumar Kamat. आनी हेज्या बाबतीन म्हाका मिनिस्टरान सांगलेलें की तो आयज सांगतलो म्हणून. म्हाका निश्चितपणे कळपाक जाय की फुडें तेजो प्रोसेस कितें जालो, कितें रिपोर्टाचें रिपोर्ट खंय आसा आनी फुडली जी सजेशन तेंच्यांनी दिल्ली, कित्याक खुबशी बरी सजेशन आनी रिकमेंडेशन दिल्ली आमच्या आर्कोलॉजी बाबतीन, ती आतां फुडें कितें जातली हेज्या बाबतीन आमकां मिनिस्टरा कडल्यान जाप जाय. स्पीकर सर, गेले ते फावटी आमी सांगलेलें तें म्हणजे इनलिगल कन्स्ट्रक्शन आनी जी बस्ती जाल्ली आसा, स्लम जाल्लो आसा, जो आर्कोलॉजी सायट आसा जी शापूर बस्ती जाल्ली आसा, शापुराचे जे आमचे जामा मस्जिद आमचे मस्जिद आसा ते फाटल्यानच्यान सायडीकच्यान ही हें जाल्ली आसा आनी थंय ऑलरेडी LAQ बांदलेलो आसा, तितून ऑलरेडी नोटीस गेल्ली आसा. 2020च्यान टील डेट तांकां 24 नोटीस गेल्ल्यो आसात, पण कंप्लेन्स जाल्ल्यो आसा, बट आजून पर्यंत तेजेर कांयच एक्शन जावंक ना. आनी डिपार्टमेंटान हांव डिमांड करता डिपार्टमेंटा कडेन की तुमी डायरेक्शन दिवपाचें की सगळे डिपार्टमेंट जे रेवेन्यू डिपार्टमेंट आसा, PWD department आसा, कलेक्टर आसा, पंचायत आसा, हेंकां की इनिशिएट डेमोलिशन घेवपाची, स्ट्रीक एक्शन घेवची म्हणून आनी पेनलायज करचें, कित्याक as per ancient monuments and archaeology states and remain act 1958 and ancient monuments and archaeology act 2010 हेजेर एक्शन घेवपाक जाय आनी तांकां पेनलायज करपाक जाय. मात ती एक्शन आजून पर्यंत जाल्ली ना. हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन की ती एक्शन बेगानच्या बेगीन घेवची म्हणून. स्पीकर सर, हांव आतां आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघान येता, कित्याक आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघ खूब निग्लेक्ट जाल्ले आसा आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटा थ्रू. कित्याक हांव तुमकां सांगपाक सोदता की कितलेशे आमचे दायज आसा, कितलेशे आर्कोलॉजी प्लेसीस आसा त्यो आजून पर्यंत पळयल्ल्यो ना. हांव थोड्यो खुबश्यो प्लेसीस आसा तुमकां सांगता, कित्याक हेजेर लक्ष दिवपाची खूब मिनिस्टरान हेजेर लक्ष दिवपाची खूब गरज आसा. Speaker sir, Shirgaon rock caves हे 7th century, तुमी चिंतूंक शकता सर, 7th सेंच्युरीची केव एक आसा आनी ती केव आजून पर्यंत डिपार्टमेंटान लक्षूच दिवंक ना, ती तशीच उडयल्ली आसा. सो हेजेर डिपार्टमेंटान लक्ष दिवचें. तशेंच शिरगांव एशियन टँक आसा, म्हटल्यार सातेरी देव मिन्स सातेरीची थंय टँक आसा आनी ती कदंबकालीन आसा, जी कदंब पिरियडाच्या टायमार थंय आसा आनी तिवूय आजून पर्यंत तेजेर कांयच लक्ष दिल्लें ना. तशेंच शिरगांवाची मरीन शेल्स, मरीन शेल्स जे आतां तुमी पळयता आसतले, बिचार आमी वयता तेन्ना खुबदां आमकां मेळटाले, आयज ते खूब कमी कमी जायत आसा आनी ते एक्सपोर्ट जाता. हे आयज हेवूय आमचे एन्शंट दायज आसा, तेवूय आमकां खंय ना खंय राखून दवरपाक जाय, कित्याक ते 8500 म्हटल्यार हिस्टॉरिकल सांगता की 8500 वर्सांचे पयलूचे म्हणून. सो हेजेर डिपार्टमेंटान लक्ष दिवंक जाय की हे कशें आमी राखून दिवपाक शकता. सी सायड केव स्पीकर सर, आनी एक सी सायड केव आसा, जेजू जेजू नेजारेट हें चॅपल आसा तेज्या पोनाकच्यान सकयल्ल्यान एक केव आसा, ही केवूय पळोवपाक जाय आनी तेजेरूय डिपार्टमेंटान लक्ष दिवपाक जाय. स्पीकर सर, हांव तुमकां सांगपाक सोदता की जे एन्शंट प्लेसीस ऑफ गोवा कदंब आसा, खुबशे आमच्यो प्लेसीस कदंबकालीन आसा आनी एक पॅलसूय आसा, गोवा वेला एक पॅलस आसा, ती पॅलस बसून आजून पसून एएसआय सायट म्हणून डिक्लेअर केल्ली ना. हांव नको कित्याक लागून केल्ली ना, ही मागता की डिपार्टमेंटान येवन लक्ष घेवचें हेज्या बाबतीन. तशेंच मोवला हो जो आमचो विलेज आसा थंय हिलॉकाच्या वयर एक सोंदेकर म्हणून पॅलस आसा, सोंदेकराची. आतां तो किंग सोंदेकर इतलो ओल्ड पॅलस आसा आनी थंय डिफरंट म्हटल्यार एक वेल आसा, पोन्नी वेल आसा डीप सारकी, तें बसून आजून पर्यंत नोटिफाय केल्लें ना. म्हाका एक एलक्यू रिप्लाय आयला, तितून तेंच्यांनी सांगलां की आमी वयर कदंबाचे जे डायनेस्टी आसा तेजेर रिसर्च चालू आसा म्हणून, केन्ना चालू जातली, कितें जातलें, फुडें कितें जातलें तेजेर कांयच आयडिया कांयच ना. Speaker sir, ancient pathway from Movla hillock to old Goa Brahmapuri at Ela village. Honourable minister MLA. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of the Procedure and the Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, ancient pathway आसा एक, ती मोवला जे हिलॉक आसा तेजे वयल्यान तील ओल्ड गोवा, पयलू ब्रह्मपुरी ओल्ड गोवा आसलें थंय थंय परत एक पाथवे आसा, तेजी बसून आजून पर्यंत कांयच रिसर्च केल्ली ना. तशेंच मंचल समुद्र बांद, मंचल समुद्र बांद म्हणून भाटये ह्या गांवान आमच्या आसलो आनी तो एम्पायर ऑफ विजयानगर म्हटल्यार तेजी ते डायनेस्टीच्या टायमार हो बांद बांदलेलो, तेजी आजून पर्यंत रिसर्च केल्ली ना, जावं तो फुडें जो आर्कोलॉजीन स्टेप्स घेवपाक जाय ते केल्ले ना. तशेंच कुलमराचें तोयें हें रॉयल लेक म्हणटा आमी तेका, कदंबाचो कदंबा किंग्साच्या टायमार तो गोवा वेले आसा, सो हेजे बाबतीनूय आजून पर्यंत कांय जाल्लें ना. तशेंच the Rajbid, majestic of Rajbid, जी प्राचीन काळाची राजबीद आमी म्हणटाले, around 8 kilometre starting from Zuari river to old Goa ही राजबीद आसली आनी हिका मिन्स त्या टायमार ट्रेड बीन करपाक हें करताले. आयज थंय इनलिगल एन्क्रोचमेंट जाल्लें आसा, खूब तरे कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा, सो हेज्या बाबतीन डिपार्टमेंटान एक्शन घेवपाक जाय आनी थंय ती राजबीद आमकां प्रिजर्व करपाक जाय, प्रोटेक्ट करपाक जाय. स्पीकर सर, आमच्या पिलार एक म्युजियम आसा, the museum of major seminary of Pilar, हेंचें जें म्युजियम आसा हें त्या म्युजियमान खुबशे आमचे एंटिक्स आसा आनी थंय खुबशे प्रिजर्व केल्ले आसा. हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन की ह्या आमच्या म्युजियमाक डिपार्टमेंटाच्या थ्रू फंड्स एलोकेट करपाचे आनी तांकां जाय ते मिन्स जाय ते दिवचे. तशेंच स्पीकर सर, आतां पयर आमी सांगलें की सेंट एनाची चर्च जे तवशाचे फेस्त, फामाद फेस्त, ती वन ऑफ the एशियाची सामकी one of the oldest church आसा आनी ही चर्चीचेर प्रिजर्वेशन करपाक जावं प्रोटेक्ट करपाक लागून डिपार्टमेंटान लक्ष दिवचें, कित्याक अशें जावपाक जायना की ती फाल्यां पयर लास्ट टायम तेंचे रिपेर वर्क जालें, लोकल्सांनी पयशे काडून ते रिपेर केला, हे डिपार्टमेंटान तेजेर त्या बाबतीन लक्ष घेवपाक जाय, कित्याक एशियाची एक सामकी हिस्टॉरीक सायट ती आनी खूब बरी स्ट्रक्चर आसा तो आनी त्या स्ट्रक्चर स्टडी करपाक खुबशे जाण येता आजून बसून. स्पीकर सर, जो आगासायम फोर्ट आसा, आतां खूब जाणांक खबर पासून आसची ना आगासायम फोर्ट आसलो म्हणून, तो त्या टायमार पुर्तुगीज टायमार वयलो हो फोर्ट आनी त्या टायमार जो आदिल शाहचेर एटॅक करपाक लागून हो फोर्ट यूज करतालो, होवूय प्रिजर्व करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आनी खुबशे जे प्राचीन आमचे जे प्रिजर्व करपाक जाय थ्रू डिपार्टमेंट तें जाल्लें ना. आनी हांव मागता आमचो मिनिस्टरा कडेन की तेणें हेज्या फुडें आतां की पयलू खूब जाणांनी निग्लेक्ट केल्लें आसा, हेज्या फुडें तरी मिनिस्टरान येवन पळोवचें. हांव तुमकां सांगपाक सोदता की आमचो जो हेरिटेज आसा तो म्हणजे गोवापुरी, हो the heritage of Govapuri by father Cosme Cosme हेणेन बरयल्लो आसा. हांव मुद्दम मिनिस्टराक दिता, हांव टेबल करता की तो मिन्स तेज्या थ्रू गेलो नाल्यार तुका कितें कळटलें कितें कितें आसा तें, खूब कितें कितें आसा. हांव मागता की जो गोवापुरी आसा म्हटल्यार स्टार्टींग जो तुमकां सांगता ओल्डस्ट सिटी ऑफ गोवा, जो कॅपिटल ऑफ गोवा म्हणटा पळय आमी, ओल्डस्ट कॅपिटल, आनी तेजे नंतर बाकीची कॅपिटल्स जाल्ली, तो मिन्स 765 AD till 1300 AD ह्या पर्यंत ते कॅपिटल आसलें. म्हटल्यार तेजेर आजून पासून दुर्लक्ष केल्लें आसा. आतां पणजेच्या कितलें लागीं आसा पूण आजून पर्यंत दुर्लक्ष केल्लें आसा. सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की गोवापुरी हो प्रिजर्व करपाक लागून एक कल्चरल जो आमकां एक कमिटी फॉर्म करपाक जाय, एक टास्क फोर्स कमिटी फॉर्म करपाक जाय आनी ती committee means Govapuri cultural and natural heritage conservation and promotion अशी एक टास्क फोर्स कमिटी करची आनी तितून जे आमचे सस्टेनेबल मिन्स मायक्रो लेवलाचेर कितें आमकां ट्युरिजम करपाक जाय, आमकां ट्युरिजम फॅसिलिटी करपाक जाय, स्टार्टींग फ्रॉम गोवा वेल्या जावं आगासायम आसा, पिलार आसा, आमचे कुर्का आसा, बांबोलीम आसा, हो फूल एरिया घेवन आमी एक बरी हांगा हेरिटेज पॉलिसी करपाक शकता आनी हेरिटेज ट्युरिजमूय करपाक शकता. सो हेका लागून हांव मागता की मिनिस्टरा कडेन तुमी लक्ष दिवचें आनी ही जी मिन्स आमची सायट आसा ही फुडें आमी प्रोमोट करपाक शकता. स्पीकर सर, तशेंच म्हाका थोडी एलएक्यूज येयल्ली तितून सांगपाक सोदता की whether the department is aware of various cave structures, तितून तेंच्यांनी सांगलां की अवेर आसा म्हणून, बट ते आजून पर्यंत तेंच्यांनी फुडें मागीर तेका म्हाका डिटेल दिल्ली ना. सो ही फुडें हांव चिंत्ता की रिसर्च जातली हेज्या बाबतींत, कित्याक कदंबा प्लॅटोचेर खुबशे अशे केव्ज आसा. स्पीकर सर, तशेंच कुर्का विलेजीन आमची स्प्रींग आसा, थंय हांगा दिल्लें आसा की विलेज पंचायतीन तांकां लेटर केल्लें म्हणून, ते लेटर केल्या नंतर पासून आजून पर्यंत तेजें इन्स्पेक्शन जालां काय कितें, कित्याक डेट दिल्ली आसा की आमी इन्स्पेक्शन कंडक्ट करतले, बट इन्स्पेक्शन जालां काय कितें हेजो आन्सर जाय आमकां. आनी तशेंच आनीक थोड्यो सायट्स आसा रिस्टोरेशन ऑफ प्रोटेक्शन, थोड्यो आमच्यो एंटनी वाडो गोवा वेल्या हांगाय एक केव्ड स्टोन्स आसा, तेजें इन्स्पेक्शन 28 जुलय 2023 केला काय कितें हेजो आन्सर जाय. Last speaker sir, last department हांव घेता 2 मिनटां. स्पीकर सर, रिवर नॅविगेशन, हें रिवर नॅविगेशन जे डिपार्टमेंट आसा आमचें, त्या डिपार्टमेंटान फेरीज ज्यो प्रोवायड करपाक जाय, तितून आमी जेन्ना वाचता तेन्ना पळयलें की फेरीज ह्या वर्सा आमी प्रायवेटायज करतले. म्हाका जाणून घेवपाक जाय की खंयच्या रुटाक डिपार्टमेंट प्रायवेटायज करपाक सोदता फेरीज, कित्याक फेरीज प्रायवेटायज केली नाल्यार जे आमचे लोकल जे आसा तांकां फाल्यां एक्सपेन्सीस कितली जातली, म्हारग जातली काय कितें, सवाय जातली काय कितें, मिन्स कितें आसा फुडें हेजो आमकां आन्सर जाय. खंयची कंपनी आसा आनी इस्टिमेट कितलो आसा प्रायवेटायज करता जाल्यार होय आमकां आन्सर जाय. स्पीकर सर, सोलार जावं हायब्रीड जी इलेक्ट्रीक बोट येयल्ली ताका 3.97 करोड मोडलेले, आयज ती बोट खंय आसा आतां तेजी कांयच मिन्स फुडें कितें आसा मीन्स कांयच ना, कोण तेजो चलोवपी कोण आसा कितें आसा हेजें आमकां डिपार्टमेंटान सांगपाक जाय. स्पीकर सर, हांव सांगपाक सोदता आमचें जें आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी खूब खूब काम करपाची गरज आसा, कित्याक समज आयज समज काम करिना फुडें आमची हेरिटेज प्रोटेक्ट करपाक जाय, कल्चर आमचो प्रोटेक्ट करपाक कांय दवरपाचें ना. Thank you speaker. Honourable member Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support today's demands listed in the order. Speaker sir, speaking on social welfare, चडशे मेंबरांनी मॅक्सिमम उलयल्लें आहा. हांव I will just like to highlight on certain issues which are faced by our ladies and specially the senior citizens. Senior सिटीजना खातीर जी अंडर सोशल वेलफेअर स्कीम केली स्पीकर सर, ती त्या टायमार जी स्कीम केल्ली, it started with 500 rupees and has stopped at 2000. आनी एवरी सेकेंड इयर ही स्कीम रिव्यू करता म्हणून आमकां तेन्नाच्या मुखेलमंत्र्यान मनोहर पर्रीकरान सांगलेलें, I will review it every second year, government needs to review it, check what is the inflation, कितले वाडल्या, म्हारगाय कितकी जाल्या आनी तेजे प्रमाणे ते पयशे वाडोवप. हांव मानता सरकारान 1500 2000 केले, पूण हांव मागता मिनिस्टरा कडेन येता ते फायनान्शियल इयराक, येता ते फायनान्शियल इयराक तूं परतून रिव्यू कर, पळय तूं कितली म्हारग जाल्या आतां वस्तू. आनी स्पेशली आमचे एल्डर्स जे आहा, जाणटे जे आहा, जे आपल्या ओन ताकदीचेर रावता, पांयांचेर, म्हणजे तेंची भुरगीं सेपरेट रावता, घराच्या सायडीक न्हय घर बांदला तितून रावता, घोव बायलां एक कडेन रावता, तेंकां हे पयशे येता आनी हे पयशे तेंकां पावता काय? थोडे ह्याच पयशाचेर जगता. आनी हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक, you review this. Speaker sir, खूब तेंपान हे पयशे टायमार येयल्ले आहा, whether it is for special children, डिजेबिलिटीचेर लोक रावता, ती भुरगीं रावता, जाणटी रावता, ऑर एल्डर्स. मोदेका 3-3 म्हयने, 4-4 म्हयने पयशे येनासले. I am not giving you the onus, म्हणजे सरकाराचे फायनान्सान पयशे नासले, ट्रेजरीन पयशे नासले, इलेक्शन, कोड ऑफ कंडक्ट, मागीर government not in place for 2-2 months. But whether government is in place or no, whether there is code of conduct or no, हे पयशे जे आहा speaker sir, this is budgeted money. वर्साचे 12 म्हयन्याचे बजेट पास जाता एसेंब्लीन, ते इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. सो हे पयशे येवपा खातीर ट्रेजरीन जे पयशे आहा ते ऑटोमॅटिकली डिसबर्स जावपाक जाय. हे 3-3 म्हयने लोकांनी रावंक पडना, 4-4 म्हयन्यांनी हे स्पेशली एल्डर्सान रावंक पडना. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की ह्या फ्युचरान की अशें जावंक जायना की एकलो कोण जाणटो जाणटी आमची बायल ती रावता पयशांक, केन्ना येतले आपल्या एकावंटान, आपल्याचे पयशे आजुनूय येवंक ना, सरकार घालपाचो आहा. बाबा सुभाष फळदेसाय ऑनरेबल मिनिस्टर केन्ना घालतलो पयशे, तांकां खबर ना. सुभाष फळदेसाय ऑनरेबल मिनिस्टर पयशे घालिना, तेचे डिपार्टमेंट घालता थ्रू फायनान्स, पयशे येत जाल्यारूच घालतलो. हांव मागता तुमच्या कडेन की तुमी सीएमा कडेन उलोया, हे पयशे टायम टू टायम दिवपाचे, हेका डिले जावंक जायना. स्पीकर सर, सोशल वेलफेरान उलयतना मिनिस्टराचे म्हाका खऱ्यांनीच हांव ह्या हो डिपार्टमेंटान व्हडलेशें कांय ना, बट काम करपा खातीर पॅशन जाय, मोग जाय, लव. आनी मिनिस्टरान हें दाखयल्लें आहा ह्या सभागृहान. इतले वर्सां आमी खुबशे मिनिस्टर पळयले सोशल वेलफेराचे, हो डिपार्टमेंटूच निग्लेक्टेड आसलो. ह्या डिपार्टमेंटान कामूच केन्ना कोणें करूंक ना. हो एक डिपार्टमेंट सायडीचो, एक मिनिस्टरा कडेन 2-3 डिपार्टमेंटांनी हो एक सायडीचो आसा कसो सायडीक. हे डिपार्टमेंटान कोणें काम करूंक ना. हांवें 12 वर्सां पळयल्लें आहा सभागृहान आनी खऱ्यांनीच मिनिस्टरान ह्या डिपार्टमेंटान काम केलां. Whether it is for the elders, पयशे आतां फर्स्ट टायम गेली आतां 2 म्हयने जाले सगल्यांच्या एकावंटान पयशे येयले, सगल्यांनी खूब म्हाका मॅसेजी येता त्यो, येनाय जाल्यार येता, येयले जाल्यार येता. खऱ्यांनीच मिनिस्टराक I congratulate you for this. Also you have under social welfare सगळे पयले एका कडेन आसले, आतां department of empowerment of persons with disabilities हें तुवें सेपरेट डिपार्टमेंट केलें. आनी फर्स्ट टायम आमचो विजय सरदेसाय जो सदांच ओपोज करता, तुका इनडायरेक्टली आयज फर्स्ट डिपार्टमेंटाक तेणें सपोर्ट केला. हे खातीर हांव तुका कॉंग्रेच्युलेट करता, कित्याक तुवें काम केलां म्हणून तेणें सपोर्ट केला. सपोर्ट फॉर what, तुका खाली सांगलें तेणें हे वस्तू कर म्हणून. Support for even the purple fest जें डिपार्टमेंटान केलें under the leadership of chief minister Pramod Sawant आनी तुमी केलें. एका आमचे इंडियेचे persons with disability or differently abled म्हणटा आमी, ती म्हाका दिसता अरावंड 2000 सुमार आख्खे इंडियेचे अशे men and women and kids came. Disabled or specially abled from Goa around 3,500 participated for 3 days. It was not that easy, Speaker sir, to have a purple fest of that magnitude in the state of Goa. Arrange for accommodation, तेंका breakfast, lunch, dinner, तेंका ट्रान्सपोर्टेशन, तेंका व्हरोन फंक्शन करप, तेंका स्टेजीर हाडप, तेंका प्रिपरेशन करप, तेंका बिचार हाडली. म्हणजे म्हाका दिसता जें काम सुभाष बाबान केला, ऑनरेबल सी एमान केला, तेजे डिपार्टमेंटान केला. खऱ्यांनीच डिपार्टमेंटाचे हिंगासर तेंचे डायरेक्टर, तेंचे बाकीचे सगळे का हे डिपार्टमेंटाचे हेड आनी बाकीचे तेणी बरें काम केलां. तेंकां आमी आयज ह्या सभागृहान देव बरें करूं म्हणोकूच जाय. कित्याक पयशे कितलेय मोडले, 6.25 कोटी मोडले म्हणटा, पूण 3 दिसांक तांकां हाडप, तांकां सगळें एरेंजमेंट करप आनी हें फंक्शन सक्सेसफूल करप, तितून prime minister of the country tweeting of this lovely project, lovely work done by the government of Goa for special children, for special disabled people of the state of Goa, हें खरेंच वाखाणणीचें आहा. आनी प्रायम मिनिस्टरान बसून सांगलां दुसरे स्टेटींक तुमी असलें काम करपाची गरज आहा म्हणून. This is what people of India are looking at. Speaker sir, हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता की सगळे डिपार्टमेंटाक तुवें बरोवपाची गरज आहा. आनी एकदां every year you have to write, because ते differently abled people with disabilities, children कोणूय आसूं, तांकां अजुनूय फॅसिलिटीज जावंक ना, दिवंक ना. Whether it is a toilet in their particular department for them, in children's park तांकां स्पेशल स्लायड्स आसूं वो कितें आसूं, तांकां स्पेशल एरेंजमेंट करपाची गरज आसा. सगळे मुनिसिपेलिटींक तुवें बरोवपाची गरज आसा. Whether it is libraries, whether it is schools, all the different departments in the office, हिंगासर तूं लेटर बरय आनी तांकां सांग हे children with disabilities, differently abled हेंच्या खातीर हे सगलो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो हायकोर्टान आनी सुप्रीम कोर्टान सांगला हो जावपाक जाय म्हणून सगळे डिपार्टमेंटांनी. म्हाका दिसता हिंगासर सगळे मिनिस्टर आहा पूण तेंच्या डिपार्टमेंटांनी ना, तेंच्यांनी हें चेंज करपाची गरज आहा, तेंच्या खातीर हें करपाची गरज आहा. These are we are duty bound. Speaker sir, I would also like to bring to the notice of the honourable minister Ket under social welfare, सोंपयता हांव 5 मिनटांनी, सोशल वेलफेअर आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंट. एका मिनटान करूं स्पीकर सर, एका मिनटान की मिनिस्टरान एड्युकेशन डिपार्टमेंटान स्पेशली हें कॉर्डिनेशन आसपाची गरज आसा. आतां संजय स्कूल म्हणटा आमी, संजय स्कुलान जी भुरगीं येता ती आतां शिकल्या उपरांत तांकां जी जी एल्डर्स जाता, म्हणजे वाडटा एजीन, तेंच्या खातीर तूं स्पेशल कितें तरी कर गोंयान. तेंच्या खातीर एक वोकेशनल ट्रेनींग इन्स्टिट्यूट कर. वोकेशनल ट्रेनींग इन्स्टिट्यूट तूं जर तर करीत तांकां जाल्यार 100%, because they are very talented persons, child with disability जे आहा ते टॅलंटेड आहा, ती फुलां करूंक शकता, क्रोशे करूंक शकता, stitching work, tailoring, there are so many handicrafts, different types of handicraft, artist, paintings. म्हाका उगडास आसा आमी ते डिपार्टमेंटान हितून संजय स्कुलान वचपी आनी थिंगासर अशे अशे आर्टिस्ट आहले भुरगीं, ती बरे बरे पेंटिंगां वता. तेंच्या खातीर एक वोकेशनल ट्रेनींग इन्स्टिट्यूट कर आनी तेंकां एक बरी आमचे हितून कला एकाडेमीन एक जागो दी तेंकां, एक सायडीक एक तेंकां बरें घालून एक आर्ट गॅलरी कशी कर आनी तेंकां दी की हे persons with disabilities, special children खातीर ही गॅलरी आहा, डेडिकेटेड आहा आनी तेणी हाडून आपलो प्रोडक्ट थिंगा विकपाक जाता. And they can get some additional income to for their family. खूब जाण उलयल्ले आहा स्पीकर सर, म्हाका दिसता आमी जर तर हें तांकां करून दीत जाल्यार they will always thank us for that, because गव्हर्मेंटान हें आमकां एक बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर करून दिलो where my son or daughter is talented and he or she can sell her product at this place. Speaker sir, autistic child जे आहा पेरंट्सान म्हाका दिसता हे आमी तेंच्या खातीर कितें तरी टायम फॉर गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज दिवपाक जाय. हें केरला गव्हर्मेंटान केलां, पूण हांव मागता तुज्या कडेन not 16 hours, you give them 20 hours, because special child requires time from the parent. I know this. हांव खूब फावटी विजीट करता तांकां आनी मादर एंड फादर दोगांयची गरज आसता. आनी पाय जेन्ना कामाक वयता वो माय जेन्ना कामाक वयता, पायन घरा रावचो पडटा वो मायन घरा रावची पडटा. ते कोणा कडेन सांबळना, नेबर सोयरे आनी कोण हाडलो आनी ताका सांगलें राव आनी हे भुरग्याक पळय, जायना तें स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान एक डिसिजन घेवपाची गरज आहा. You speak to the chief minister, come out with some circular that any of the teachers आसूं, any of the government servant who is working and their son or daughter is has got autistic problem, disability or differently abled, तेंच्या खातीर तेणी घरा वचपाक जाता, डॉक्टरा कडेन व्हर हो तेंकां एक्स्ट्रा टायम दी, 20 आवर्स दी तेंकां. स्पीकर सर, 20 आवर्स दिवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, आनीक हांव मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता की सगळे जाण आर्किओलॉजीचेर उलयले आनी आर्किओलॉजीचो असो सब्जेक्ट आहा की मिनिस्टरान जो तर हेतून एक एक चेंज घडोवन हाडूंक शकता तूं. आनी how ministry of culture got money, but you have to make special files करचे पडटले, कन्सल्टंट काडचे पडटले, तुका फायल करून तूं दिल्ली दिवचें पडटलें. आमी हाडल्या मिनिस्ट्री ऑफ कल्चराचे पयशे हाडले आमी for lower fort of Fort Aguada 25 crores, 25 कोटी हाडले. आनी हो फोर्ट, ही आदली जेल जी आहा which is part of the fort is restored. Ministry of Culture, New Delhi. If you can coordinate and make project reports of certain forts in the within the state of Goa, because we are talking from now 1961, तेन्नासून आयज पासून आमी उलयता, we are going to preserve our forts, our archaeology, archaeological sites. आयज पासून जायना आमच्या कडेन. स्पीकर सर, आमचो होच फोर्ट तूं येवन पयशी in Chapora, it's not in good shape. काम स्टार्ट केला तेजेर, but that is of the ramp, that is for the walkway to go up. But what about the fortress wall of the fort? It is crumbling, it is falling down. फातोर बिचार पावले ते, वचोन पळया तुमी. म्हाका दिसता तुमी जो तर मिनिस्ट्री ऑफ कल्चराक बरयत जाल्यार थिंगासून तूं पयशे हाडूंक शकता. प्रत्येक एक एक फोर्टाचो एक एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट कर. The number of forts you can generate money yourself. Speaker sir, there is no need of any money to your department. आर्किओलॉजीन तुका बजेट प्रोविजन करपाची गरज ना, फायनान्सासून पयशे दिवपाची गरज, तुज्या एकावंटानूच तूं पयशे जनरेट करूंक शकता. इतले पयशे आहा हिंगा, because you go international. मिनिस्टरान वचपाची गरज आहा. आमी जेन्ना गार्बेज प्लांट बांदलेलो, आमी 3 कंट्रीक गेले आनी पयले कशें चलता पळय ती टॅक्नोलॉजी. तुमी वचोन पळया, you see the archaeological sites international and you see what is the model they have done over there, how they are collecting money and how much. एक एंट्री भितर सरपाक म्हाका दिसता लिडर ऑपोजिशन पासून जातलो $100, $200 they are charging single entry to go inside, and here we are charging 50 rupees, 100 rupees. कित्याक आमी तो स्ट्रक्चरूच सारको करूंक ना, आमी तो किल्लोच सारको करूंक ना. किल्ल्यान कितले वस्तू आहल्यो त्यो सोकला पडलेल्यो आहा, even those cannons are falling down. म्हाका दिसता if you bring money from ministry of culture, you can restore it and put to use, right use, and you can charge 500 to 1000 rupees. Speaker sir, म्हाका दिसता जे जे फोर्ट सारके जाल्ले आहा तेका तुमी सारके चार्ज करा. म्हाका दिसता हिंगासर जे चार्जीस आहा at Reis Magos is not correct. You are charging some very small money, there is no proper infrastructure inside. म्हाका दिसता जे कॉफी शॉप घालूंक जाय आनी कितें रेस्टॉरंट घालूंक जाय तें घाला न्हू. Who is stopping you from doing all this? Let the people come there. कोण क्रिटिसायज करता तेंकां तिकाच करूं न्ही, but we need to do what we have to do, we have to do. You cannot say that no no this is not allowed, how we can put up this things. I think speaker sir, minister needs to work on things where he will be able to deliver. Thank you speaker sir. Honourable Leader of Opposition. Speaker sir, I rise to speak in support of the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, social welfare उलयतना I think most of the MLAs, सगळ्यांनी they have expressed their views. There are a few highlights that I would like to point out to the Honorable Minister. The budgetary provision, first of all, Speaker sir, of yours is below the revised estimates. आनीक जे परफॉर्मन्स बजेट आहा जे आमकां दिलां, few things I would like to highlight from there. First, because J pre matric scholarship to SC students, a provision was made, a provision केल्लें 15 लाखाचें, आनी post matric scholarship to SC students हेजें प्रोविजन केल्लें 18 लाखाचें. Now, after making these provisions, because it is seen that for the year 22-23, both the schemes of this department could not be utilized. Speaker sir, what are the reasons for this? Whether no students were available or whether SC and ST जे भुरगीं आहाय they are not aware of this. The honourable minister needs to tell us about this. Speaker sir, J pre matric scholarship एक जे सफाई कर्मचारी म्हूण 2 लाख प्रोविजन आहलें, हितूंतल्यान only 66,000 has been used. Kanyadan he ji scheme आहा हेका जे 25,000 मेळटाय for under this scheme is deposited as an FD and they are given after 12th. For this the provision was 10 lakhs. Out of this, Speaker sir, you have utilized only 6,25,000. Speaker sir, J extension of ST scheme to SC Mohalle, extension, provision was 55 lakhs. You have utilized only 24.84 lakhs. So why are these schemes not utilized? I think you need to express your views on the same, Speaker sir. Speaker sir, speaking about the social welfare schemes in general for general category, SC, ST, EWS and the OBC. Now, I believe, and every time I highlight it, सदांच हांव highlight करता की there सदांच delay जाता. And the minister also gives the reason that financially, with the minute the finance gives him the green signal, हे पयशे पावताय म्हणून. पूण हे पयशाचे स्पीकर सर कितलेशे आमगेले गोरीब भाव भयण हेंगेलो घराबो आज ह्या पयशाचेर चलता स्पीकर सर. आनी you have to make sure that at least there is 1 month additional quota in advance this, Speaker sir. This is something that is very serious. कित्याक जायते गोरीब आमगेले हे elderly जे आहाय, they bring their pharmacy needs, their medical needs, and they all come to all of us. All the MLAs here they come, Speaker sir. मागीर आमकां मंत्रीक फोन मारूं पडटा, डायरेक्टराक फोन मारूं पडटा. Speaker sir, this somehow has to stop. Now, I had filed a reply and I a question, and my reply LAQ 12A on 18 July 2023. This was on all the schemes and the pending amount to the beneficiaries of social welfare schemes. And Speaker sir, to my surprise, a staggering 35 crores is pending in your department. Now, Speaker sir, there are 34,321 applications pending, and some are pending from 2016, not during your tenure. But Speaker sir, in the answer of these applications, you have 3,072 DSS applications. They say that due to it is pending due to non-availability of bank-related details from 2016 onwards. I fail to understand that why is the government not acting? 8 years, 8 वर्सां जाली, this government is not acting. There are 4,547 post-matric and pre-matric scholarship applications pending in the department from 2018. I believe you have written to them on 7th of June in the reply it states. But why is this delay for so many years, Speaker sir? Speaker sir, J 16 applications. Now these 16 applications are pending of intercaste marriage of SC. 2,027 applications are pending of Atal Asra Yojana. And this is a good scheme, and the Honorable Minister, I believe, has tried to implement it all over the state. But when there are so many applications pending, Speaker sir, 2,027 applications pending. Now, Speaker sir, there are 8 applications which are pending for grants of persons with severe disabilities from 2022. So I believe that I'm not blaming the minister. I believe the minister is quite capable enough. But right through from the day I was an MLA, whenever we have demanded that these finance enka priority medpak jai. It is only when this finance he gets, he could perform, Speaker sir. Speaker sir, now this is an interesting part. Jay, in my reply, it also says there are 80 applications are pending for ex-Gratia COVID victims from 2021. And 24,471 applications are pending of COVID relief to marginalized or unorganized sector. Now, Speaker sir, In one of these reasons, it is stated that the reason given for non-availability is because of the Director of Health Services report. Now, whether these people, because सगळ्या आमदारा बरे येते आसता ते 5,000 तांकां मेळटले काय, this is a huge amount, almost 21 crores if you calculate the amount of applications that are pending, Speaker sir. Speaker sir, I request the Honorable Minister, while speaking on social welfare, that where the department is lagging, because you will have all the MLAs supporting you. No one wants these dues pending to their voters or to je innocent आमगेले गोंयकार आहाय. He has to receive maximum finance. So I also request the Honorable Chief Minister, this is a very serious issue because people are dependent on these schemes. And right from the time where I agree to the sentiments of the people, ki there should be a evaluation done again. Check where जे 2,000 रुपया पावताय काय, 2,500 persons with disability या भुरग्यांक या फॅमिली पावता काय, हेजेर तुवें एक म्हाका दिसता एक assurance आमकां हावजान दिवपाक जाय. Maybe the next financial year you implement it, but this is a very serious issue, Speaker sir. Speaker sir, speaking about archives आनी archaeology, now your budget, Speaker sir, is 14.62% above the revised estimate. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आहा की this archive of us was formed in 1595. It is one of the oldest archives, and it was established by Diogo de Couto, a historian. And now, what is the role? Several MLAs I was listening have spoken about several sites in the archive department. Now, the role, because of this department, is because of its records and its job, J preservation of this Goa's documentary. All this has to be preserved. And the cultural heritage आमगेली आहा, it is for what? It is for the posterity, for all our future generations. Speaker sir, there is a lot of records still with this agency, lying, Speaker sir, with several sub-registrar's office, जे मडगांवचे आनी केपेंचे, still it is lying there. And those some buildings are in dilapidated conditions, Speaker sir. I believe that you need to acquire all these documents immediately, and the same documentaries are required to be preserved. Otherwise, if you don't preserve it, Speaker sir, it is going to be lost forever. Speaker sir, I request the Honorable Minister, and he is aware, or I could suggest that you have to establish a public record office also in South Goa. पणजेच्या गांवांत जेन्ना स्पीकर सर वो काणकोणचे सांगेचे जे लोक आहाय तांकां सगळ्यांक पणजे येवपा पडटा. And it is because they have to travel to Panjim for their old baptism certificates or something relating to inventory files. This, because I believe that the Honorable Minister should look at whether he could establish a public record office also in South Goa. Jay, you have said that you have started the commencement of digitization. What and exactly how many records have you digitized? How many is left? I believe the Honorable Minister should tell the House. Speaker sir, आज जेन्ना SIT चो एक मोठो बोवाळ जाला, and because of this SIT, these are practical things that I am bringing to the मंत्री नोदरे मुखार हांव हाडटा. जे म्हाका दिसता, as per your rule, you are allowed only 10 people in the whole day to go into your department. Now with this SIT people getting in, with the amount of things happening in the state, somehow that is injustice to these people going there. I think you need to look at streamlining at this particular process, Speaker sir. Heritage policy जे म्हाका दिसता तूं उलयला, and we had a calling attention also. You have promised us that in the next 1 year you would come out with a heritage policy. Speaker sir, I believe, and I said during the calling attention as well, that this policy should be integrated with the heritage of heritage with tourism. Both of you, Speaker sir, have to work together. Speaker sir, I believe there are also failures of the archive department, because we have failed to protect and promote our archives. We have failed to protect their document. Scientifically, we have failed to preserve these. There are still a lot of scope that you have in this. We have failed to maintain and digitalize all these documents. So I believe that it is your responsibility to preserve these documents in a secured manner. Now Speaker sir, we also need to ensure J staff थिंगा आहाय, the staff that are they should be, Speaker sir, they should have some integrity and commitment, because these are old documents. There are several cases where pages have been torn, and this is something that is known to all. So I believe, Speaker sir, the Honorable Minister needs to look at this very seriously. Jenna land grabbing ache issue high. After all these manipulations, the government, Speaker sir, needs to be more vigilant. Je advanced technology ha, I hope you will use this and store these documents, and you will tell us, because this is not about us, it is about all our future generations, Speaker sir. Now, time and over again, this is one more aspect, and the Honorable Minister knows it, and I would ask him to clarify, because I think this is the fourth time, and I am given an assurance by the Chief Minister, and the Honorable Minister is aware about these places of historical importance. We need, Speaker sir, a new law to notify these places, and the Honorable Chief Minister said that the Honorable J. Amche Mantri hai, it will come under archaeology, it won't come under Goa Gazetteer. Speaker sir, J. historic and monuments connected to the first revolt, Chieftain Revolt, Goa Revolution Movement and Goa Liberation Movement. We were there, ami doge ahle, J. Chieftaina functionak. And at that function, all the organizers, everyone, they expressed their views. Eje ek refurbishment javpak jai. Maka asha ha, kidyak he also holds it very close to his heart, that place and the people there. So I believe I request the Honorable Minister to give me an assurance je refurbishment javpak jai about this Chieftain Memorial Park e zatle manon. Now also je menace jata, je maka dista ek anti-social elements, they are seen at Azad Maidan, at Lohia Maidan, at Martyrs Memorial in Asolna, all these places, at Patra Devi, these are places of historical importance. You all need to do something. You see beggars around there, you see people playing cards, you see people just, you know, some people are just without shirts, half naked, just moving around these places, because we have to protect. And we have to respect the sentiments of our freedom fighter. I believe that the Honorable Minister should also let us know what steps he is going to take, because of this, to protect these places. Now, je heritage building hai, heritage site hai, I believe you, I have taken a lot of things, je fort hai, Betul Chegaon, there's many other forts, you have taken initiatives. I believe there are several other forts. All these, maka dista ek document javpak jai, whether, I don't know whether you have a document, whether all these forts that are needed to be preserved, a study needs to be done. And whether you're going to look at this with a serious thing, maka dista hai, tuyen mananiya mantrin intun laksh ghalpak jai. Je illegal constructions are there at a lot of heritage sites. You also need to look at this very seriously with respect to Old Goa. Je heritage it is pending in the panchayat for so many months, so many years now, Speaker sir. Case is, ek disa, it is taken 1 month, given 2 months, 3 months, 4 months. We need to protect these sites, Speaker sir. I believe that the Honorable Minister needs to also look into this and he needs to take further steps. Je inga uloyle, je amche bab Michael Loboy uloyla, ki a lot of sites should be given, restaurants and whatever. But Speaker sir, we should not sell alcohol at these sites. I believe, especially at Aguada Jail, we were at a function, Honorable Chief Minister was also there, and the President of the Freedom Fighters Association. He expressed his views that it is not in Goa's interest that alcohol is sold. Je sale jata soryacho. Ye bond javpak jai, Speaker sir. These are places that are all our generations of the past. They fought for all this, and we cannot sell alcohol in these places, Speaker sir. Je ek mananiya mantri kaden, I require an assurance today about the Chandor Heritage Village. What is the next step? When will you notify it? And when will we go together for an inspection? I believe you have to appoint a consultant. When will these things happen? I request you that this should be taken at a war footing, Speaker sir. Speaker sir, speaking about empowerment of person with disability, I believe I could see, technically I could see the sentiments that the Honorable Minister shares. with these persons with disability, because जेन्ना तो बर्लिनाच्या गांवांत गेलो, when he came back and the way he celebrated with them, it shows that he has passion. There is no doubt about it for these persons with disabilities. But Speaker sir, we need to know that these people face discrimination right from their early childhood. And we need to build awareness. Now this awareness, Speaker sir, we need to tell or create awareness that this differently able child has a lot of inborn abilities. आणि जे एड्युकेटर्स आहे, जे आमगेले टीचर आहे, जे इन्स्टिट्यूशन आहे, I believe with the early child care development or with the now NEP, implementation of the NEP, there has to be coordination. There cannot be discrimination, Speaker sir, about this हे जे स्पेशल चायल्ड आमगेले आहे. आनी एक स्पेशल ओरिएंटेशन जावपाक जाय टिचरांक. I believe they are unaware and they some of them cannot understand the problems of this child, Speaker sir. Now, I congratulate the Honorable Minister for the Purple Fest, but Speaker sir, the basic problem, I think even the Prime Minister has congratulated him. Let him be the first, or let Goa be the first state to resolve these issues, because he believes, Speaker sir, that the government has completely failed to show any sensitive approach towards these persons with disabilities. I'll tell you now, Speaker sir. Now, there is no mechanism in the state in place to identify जे आमगेले graduate भुरगे आहाय, diploma भुरगे आहाय, they are provide them with jobs. Now, I have a reply. In this, Speaker sir, जायते graduate भुरगे आहाय with autism. आणि I believe that the government needs to be a little sympathetic towards them by relaxing certain rules. आता LAQ 133 dated 1st August that I had put, in that म्हाका जबाब मेळ्ळा की 109 जाणांक, 109 persons with disabilities are employed in various government departments. Now, 9 of them are on temporary basis, 9 जाणां. And they have qualifications, because if you see, some are BCom, BCA, BA. And what is shocking, Speaker says, one that is a Bachelor of Engineer is working as an LDC. I believe we can definitely, because the government can utilize these people, keeping in mind, and take their service because in better positions. I think the Honorable Minister needs to look into this very seriously. We spoke about their rights. So, Right to of Persons with Disabilities or Act of 2016, which was notified on 4th September 2017. Speaker sir, I think this is not implemented effectively. And I think the Honorable Minister shares the passion. All of us are with these children. Let us together look at, Speaker sir, of Goa being the first state to implement the effectiveness of this Right to Persons with Disability Act, Speaker sir. Now, I have a reply. And in this reply, in the same 1A, dated 1st August 23, you have stated that 31 buildings of yours are identified under phase 1 and 46 buildings, 45 buildings under phase 2 to comply with Persons with Disability Act by making them accessible. Now, just making them accessible doesn't resolve the issues, because जे आज म्हाका दिसता 1A, the same question, subsection C, number of buildings or schools, street, public transports, I had put a question on all these things. And Speaker sir, म्हाका एक answer मेळा की from the tourism department. Now it states 24 beaches are in Goa physically challenge friendly. Yeah, answer मेळा from the tourism department. I fail to understand, Speaker sir. And it also states, the other day I was asking the Honorable Transport Minister, it says that only 16 bus stands in Goa, Speaker sir, stand in these talukas are disabled friendly. Why this step motherly treatment? Speaker sir, 63 basha, je amge KTC bus hai, only 63 KTC buses are accessible for persons with disability. I asked the Honorable Minister that why is this? He said he's ordered almost 100 more buses. How many of them have this? He failed to give me an answer. Why are we not making these provisions, Speaker sir? Speaker sir, we need, I want to ask the Honorable Minister, what is the definition of a physically challenged person? What is the definition of a person with disability? And what is the definition of accessibility? I think we need to have a clear thinking in our head. Soglank ek understanding aspak jai. It is just not providing some ramp doesn't make that the facility is friendly for persons with disability. Speaker sir, just creating magadista a ramp with just and no grab bars, no proper gradient, is that physical safe zata, Speaker sarik zata? I believe it happened here in the Legislative Assembly, where it was highlighted by one of the news channels, where one child was lifted from the wheelchair and brought here. We are here making rules, Speaker sir, and then only a ramp was made. Speaker sir, is there any washroom, is there any toilet here that is physical in this particular Legislative Assembly? I would like to ask the Honorable Minister. I think, Speaker sir, these facilities of toilet, washroom for persons with disability is a must. Speaker sir, je gadgets aspak jai. How many gadgets do we have for visual impaired and hearing impaired citizens? Do we have staff, ek staff aspak jai, who can, Speaker sir, can facilitate the deaf and dumb by sign language? This is compulsory as per the act. Do we have this in this place, or do we have this anywhere? Do we see this? Do we have proper parking? Parking una? Je tactile guide master for visually impaired. How many do we have? Speaker sir, je wheelchair assistance aspak jai at the parking site, do we have it? So Speaker sir, I believe that the need of the hour is making each and everything accessible for persons with disability. You can take this step, the state will bless you. You will be remembered. Speaker sir, I believe that these persons with disabilities, right from the hospitals, cinema halls, government offices, holy places, shopping markets, restaurants, all of these demand this for these children, Speaker sir, because they are special children. Speaker sir, according to me, we are way behind in creating this accessibility to persons with disabilities. Now, the Honorable Sports Minister is also here, and I had asked him, he said before Chaturthi he would release this payment to these children, because there were no equipments and no sports facilities also provided. But he has agreed that he would look into it. I think we need to promote these people and give these people whatever they need, Speaker sir. Now, Speaker sir, I had written a letter when I was MLA, I think in the next month, to the Honorable Chief Minister to build a care center for person with autism, ha, care center bandpak. I believe you need to look at this, utilize these funds. He replied back to me. This is something that is a need of the hour. I believe that the minister, as a minister, you need to give an assurance that these type of care centers will be built on priority. The government must take steps, because to ensure that all these government buildings, public places, public transport is made accessible to persons with disabilities. Speaker sir, speaking on the last demand, river navigation, I believe that staff strength, how many number of posts are vacant? You need to possibly tell us. I believe that with regard to your ferry boats, there are, I think, 32 ferry boats in your fleet, and there are 17 routes. Now, how much of revenue is collected from the department? And je officer je building, it is in completely dilapidated condition. Has a structural audit been done of these buildings, Speaker sir? Now, the River Navigation Department or the R&D Department, what is its role? Is its role, Speaker sir, it is limited? Is it limited only to ferry services? The Honorable Minister needs to tell us. Because I understand, Speaker sir, and I want to know whether the R&D plays any other important role apart from these ferry services. Speaker sir, the 7 rivers, Mandovi, Zuari, Sal, Terekol, Shapora, Mapsa and Kumbharjua, they have been designated as national waterways. And after this, the control and the management has automatically gone to the Inland Waterways Authority of India. Now, Speaker sir, I expect clarity from the Honorable Minister that what is his role apart from the ferry boats with the R&D department. Speaker sir, I believe that you, along with the tourism minister, you should look at taking J cruise high, river cruise high, you should explore this in the state. Secondly, Speaker sir, J amgelo yo river high, we have to protect them for posterity. It appears, Speaker sir, to me that the government is not serious with these rivers. Speaker sir, this government was not serious with Madai. And the same way, Speaker sir, they have also compromised with these 6 rivers. I'm not personally telling him. But Speaker sir, Goan should remember that on 10th July 2015, it was this BJP government that approved the proposal of the center to declare 6 rivers as national waterways. Let us hope now that this, Speaker sir, it is gone out of our hand. Let us hope that this coal transportation to these jetties are not constructed in the near future. And thus, Speaker sir, in my reply LAQ 134, it says that you have around 545 staff and there are only 14 vacant posts. That means you have quite the staff strength and you are operating with 32 ferry boats. So, whether you need to do, Speaker sir, je ye ferry boat hai, they are models of 1986, 1988, 1991. Whether these ferry boats are safe, the Honorable Minister needs to tell us. Speaker sir, je ye maka dista bab Vireshanu ye kadle. Solar electric hybrid high speed ferry boat, 3 crores 97 lakhs was spent on this, Speaker sir. And the work order was issued in 2021. After 2021, and the payment was also given to the supplier. And now, as per my reply 160, I was surprised that this boat was kept floating at Panjim until April 23, and the reason was that there was no proper manpower. And from April, from 27 March, from 21 till April 23, it was just kept the line. Now, Speaker sir, the reply also states on this 27 March that the government did not do any study pertaining to the feasibility, logistics and revenue generation before placement of the order and finalization of this solar electric high-speed ferry boat. Now, I have a reply from the Honorable Minister, 160. He says on 27 March that the government has procured 3 ro-ro ferry boats at 24 crores. Now, Speaker sir, I hope, I know he will do his study, but I hope the government has done this study about this proposal. Do you have this trained manpower to operate these ro-ro ferry boats? I need an assurance from the Honorable Minister as I end that you have to review the entire operation of your department and introduce innovative ideas into river navigation. And je I social welfare I think it is the duty of the Honorable Finance Minister also to provide what is required to this department. It cannot be because of paucity of funds, because sir, that this department and these people do not receive what they have to receive. So I respect, I expect an answer from the Honorable Minister on how he is going to go about all this. Thank you, Speaker. Honorable Minister. Speaker sir, I rise here to reply the cut motions placed on the various demands before this House. The first demand I would like to take up is empowerment of person with physical, a person with disabilities. Speaker sir, पयली सुवातेर आयज जे सभागृहान भितर चर्चा जाल्ली आसा चारय सगळ्या डिमांडाचेर, it is very healthy discussions that has taken place without accusation or without any fiery word or without any harsh statements. So I considered all these suggestions are very, very much needed for the improvement, because I believe all these departments were not taken very seriously in the beginning because there was no discussion was taking place on these departments. You know, and for the first time, person with disability, empowerment of person with disability, when we speak about this department, आमी हो डिपार्टमेंट घेवपाक माननीय मुख्यमंत्र्यांनी अनाउन्समेंट केलो ते ह्याच खातीर की ह्या डिपार्टमेंटा कडेन बरे तरेन लक्ष वचपाक जाय आनी हो जो सेक्टर आसा, हो जो सेगमेंट आसा, the much needed attention is required and we need to really see how we can empower the person with disability in various sectors like empowerment in their social life, empowerment in their education, empowerment in their health, or empowerment in their placements. ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाक ह्या पर्सन विथ फिजिकल डिसेबिलिटी जावं पर्सन विथ डिसेबिलिटीज हांकां परत एटेन्शन दिवपाक जाय. म्हणूनच हांव समजता की ते purple fest was a reason, and then after we came to know and the sensitization eyes whatever has happened, and all those our members, honorable members in the house, realize the importance of this issue and they have come out with various suggestions. And I take all the suggestions in a very positive manner. आमी पळयतात की person with disabilities म्हणटा तेन्ना it is not just payment of some amount, monthly amount. आमी पयले फावटी हे डिपार्टमेंट घेतले तेन्ना आमी पळयलें आसा की पयलीं केन्नाय खंयचे for years together the payments were not happening timely. Now if you see, आमी जे 6 म्हयन्या पसून जे पेमेंट बॅलन्स उरताले, 4-5 म्हयने पेमेंट बॅलन्स उरताले, पेंडींग उरताले, ते आतां तुमी पयले जर जाय जाल्यार म्हयन्या म्हयन्याक रेगुलरली पेमेंट येतात. आनीक आमकां खुशी आसा की एखादे वेळ हातून भितर एनहान्समेंट करपाक जाय जर जाय जाल्यार we will take into consideration or we will see the other states in the in all over India how they do in this. म्हाका दिसता की we are at a better, पूण हांव केन्नाय म्हणना की आमी बाकीच्या पळयल्यात ताजे परस आमी काम करपाक चड जाय आनी त्या खातीरच हांव म्हणटा की पयले फावटी हे सगळें सेन्सिटायजेशन जाल्लें आसा and we will see that आमचे जे कितें तुमी म्हणटात की 9 कोटी आयले आनी तातूंत भितर आमचे जो इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक जाय आशिल्लो, एक्सेसिबिलिटी करपाक जाय आशिल्ली, whether it is in public offices or in the private offices or in the transport or in the education or buildings, हें सगळें करता आसतना आमी घेतिल्लें आसा. आनीक म्हाका दिसता की आमी जे पयलीं कॉन्ट्रॅक्ट दिल्ले कोणाकय, the contractors have not taken up it very seriously, and for last 1 year I am reviewing it and we have taken other steps also, other mode also, how to execute them. And I think in a year's time, out of 9 crores, we could see to that ह्याच काळान भितर 22 बिल्डिंगो आमच्यो आयज एक्सेसिबल जाल्ले आसात. आनी आमी पळयल्या की एखादे वेळ हांव म्हणना की तुमी जे बिचीस एक्सेसिबल जाल्ले आसात ते तितके बिचीस एक्सेसिबल जाले ना, but I really I am really taking keen interest in developing all these things. त्या खातीर हांव पयले सुवातेर ह्या डिपार्टमेंटाचे जे जे कोणी आमकां सजेशन केल्ले आसात ती इनकम क्रायटेरिया फ्रॉम हय 24,000 इनकम हांव ते हाजे बरोबर घेता, कारण this department is in the formation stage and we do not have a department, separate department as of today. So allocation of budget is also required to be done and we need to really आमचे जे ऑफिस आसा ते सेटअप करपाक जाय. त्या खातीर आमी माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन फायल धाडले आसा and it will come with their suggestions. आतां ही कट मोशन सांगा हांव घेता आसतना सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचेरच उलयतां. Social welfare department आयज आमच्यो वेरियस स्किम्स आसात, विजय बाबांनी खूब बरी सजेशन केल्लें आसा. For last few years some of the schemes which were framed were not really implemented किंवा तांचे कडेन जे बजेटरी एलोकेशन आशिल्लें were not utilise. So finally allocation for this year was zero and nil and implementation nil. अश्यो खुबश्यो स्किमी आसात त्यो गेल्ल्यो आसात, पूण ज्यो स्किमी रियली आमी काम करून घेतिल्ल्यो आसात, ज्यो समाजा भितर जाय आसात त्यो स्किमी आमी बऱ्यो केल्ल्यो आसात. फॉर एग्जाम्पल अटल आसरा योजना ही आयज आमी मोठ्या प्रमाणान घेतात. तुवें एप्लाय केले नंतर 3 म्हयन्या भितर अटल आसरा योजनेचे बेनिफीट तुमचे कडेन पावता. तुमी आयज पयले जर जायत 1,39,000 सुमार आमचे DSS आसात, तातूंत भितर विधवा महिला आसात, तातूंत भितर आमचे सिनियर सिटीजन आसात, तातूंत भितर आमचे पर्सन विथ डिजेबिलिटीज आसा. पर्सन विथ डिजेबिलिटीक 2,000, 2,500 आनी 3,500 हे तांच्या पर्सन डिजेबिलिटीच्या अनुसार तांकां मेळटात. आमी जे विडोज आसात, all those widows which are below 60 years they get 2,500. आनी आमच्या खुबश्या मेंबरांनी म्हणलेलें आसा की तातूंत भितर तुमी समानता हाडपाक जाय. आनी युनिफॉर्मिटी हाडपाक जाय, हाच्या खातीर आमी काम करतले. कट मोशन्स आसात ती अशी आसात. Failure of the government to effectively implement social welfare schemes. The Directorate of Social Welfare providing different types of 65 schemes to other backward classes, scheduled castes, minorities, persons with disabilities, etc. Failure of government to provide timely assistance to beneficiaries of social welfare schemes. Directorate of Social Welfare providing financial assistance time to time, and they are very regular. Failure of government to provide timely benefit under the social welfare schemes to other backward classes. Post-matric scholarship for OBC student. The number of beneficiaries for the last 5 years is 12,533 and expenditure incurred to the tune of 2,906.76 lakhs. Pre-matric scholarship for OBC student. This number of beneficiaries for last 5 years is 16,544 and expenditure incurred to the tune of rupees 617.88 lakhs for last 5 years. Atal Asra Yojana, the number of beneficiaries for last 5 years is 807 and expenditure incurred to the tune of 1081.55 lakhs for last 5 years. Welfare of Dhangar schemes. Under this scheme, 8 schemes are formulated for Dhangar communities, including Atal Asra Yojana. The number of beneficiaries for last 5 years is 578 and expenditure incurred to the tune of rupees 1024.76 lakhs for last 5 years. Failure of the government to provide, dusri cut motion asa, failure of the government to provide timely benefit under social welfare schemes to tribal community. Directorate of Social Welfare under DSS rupees 2,000 per month providing 1,300 or 13,160 number of beneficiaries to tribal community amounting to rupees 31.50 crores per annum. Failure of the government to provide timely benefit under social welfare schemes to scheduled caste community. Post-matric scholarship for SC student. The number of beneficiaries for last 5 years is 537 and expenditure incurred to the tune of 87.18 lakhs. Pre-matric scholarship for SC student. Speaker sir, I'm just getting palpitations. I think the sugar is low or something. Just take a seat. उदक पी, उदक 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 पी, उदक पी, उदक पी. पी रे, पयर पी रे. You sit man. उदक पी रे, पयर पी रे. You sit man.